स्वागत. सा लॉरेन्स फिरगस बोंदे मंगळू. आमच्या फिरगस कुटुंबात एक चारित्रिक दीस त्रिदोडो संभ्रम. आमची फिरगस स्थापन शतमानोत्सव नवीकृत नव्या इगर्जीचे उक्तावनाचो दीस आणि आमची ही फिरगस आमच्या देशीची अधिकृत पूर्ण शेत म्हणून प्रकट करसो दीस. आणि ह्या बागी दिसा फिरगस याजक भौमानाधिक बाप अँड्रोलिओसोस, फिरगजीचे याजक फादर विल्यम डिसोजा आणि प्रिन्सिपल फादर पीटर गोन्साल्वेस आमच्या तर्फे तुमकां समेस्ता मोगासो मनासो स्वागत. आयच्या दिसा आमचे हे संभ्रमांत मीस भेटोवंक प्रधान यादक जावन आसात मामलोर देशीचे बिस्प भौमानाधिक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना, मंगलोर देशीचे बिशप एमेरिटस भौमानाधिक दोतोर एलोयसियस पॉल डिसोजा, उडपी देशीचे बिसायब भौमानाधिक दोतोर जेराल्ड आयजक लोबो, मैंगलोर देशीचे विकार जेराल्ड मॉन्सिंजर मैक्सिम एल नोरोना, सिटी विकारिटीचे सिटी फ्रेम थैंक्स वेरी रेवरेंड जेम्स डिसोजा हांकां समेस्तांक पयल्यान पयले मनाधिक बाप अँड्रोलिओसोस मोगान मनान स्वागत म्हणटा. मोगान आमी ताळयो पेटया आनी स्वागत म्हणया. आयल्या हर एकल्यांक स्वागत म्हणटा आसतना प्रत्येक तरान हांगासर आसात हर एकल्या पाद्र्यापांक मनाचो मोगाचो स्वागत. त्रिदोडो संभ्रम आरंभ करया. Dear devotees, join us in blessing of the church, consecrating the altar as we pledge to build a community strong and alive in Christ. We now have the ceremonial starting with the band.
विनंती करता विकार बापा सांगितली हांगासरची सेरेमनी कंडक्ट करच्या मोगाच्या गवळी बापानो याजाक बापानो धार्मीक भाव भयणीनो म्हज्या मोगाळ फिरगजगारानो आनी तशेंच सालवऱ्यांच्या सर भक्तीगणो आज येदोळच तुमकां सांगले ती दोडो संभ्रम आमची फिरगज स्थापन जावन 100 वर्सां जाल्ले असो शेतमहोत्सव आमची नविकृत जाल्ली इगर्ज उक्तावन संभ्रम आनी आमचे हे सालवऱ्यांचे पुणशेत येदोळ मुसो लोकांनी तोंडपाशी सामान आसलें ते आमचे मंगळू दीस त्या गोळी बापान ते अधिकृत रितीन दीसचे पुणशेत म्हूण घोशण करचो दीस आनी हे पुणशेत म्हूण घोशण करच्या पयलें हांगासर सालवऱ्यांच्या मनाक सालवऱ्यांच्या भक्तीपणाक आशिल्ली सालवऱ्यांची इमाज भक्तिकांचो मान दिवचे खातीर हांगासर ती नव्यान नवीकृत जाल्ल्या श्रायनांत आमी प्रतिश्ठापन केल्या आतां ही इमाज अनावरण करतात आनी ह्या इमाजीचेर देवाचो आशिर्वाद मागतात उठपी दीस जे गवळी बाप अदेक मन अदेक जराक आयजाक लोबो हांचे लागीं उपकार मागता इमाज अनावरण कर ती आशीर्वचन करच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी प्रार्थया देवा आमच्या बापा तुंस कृपेचे आणि पवित्र कायाचे उगम आमचे समोर असल्या भाग्यवंत लोरेसच्या रुपण्याचेर तुझो आशीर्वाद घाल भाग्यवंत लोरेस तुझ्या कृपेंत वाडोवन पवित्रात्म्याच्या सत्तेन तुझ्या पुता जेजूचो आनी सर्गींच्या राजाचो साक्षी जालो ताच्या उपण्याक मान करून आमी ताच्या मेटांनी चलोवंक आनी भाग्यवानपणान वाडोवंक आमकां आदार दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी हांव उपकार मागता गवळी बापानी आनी सगळ्या जातांनी मुखल्या पोर्टिकल जमो जमचे पयलीं प्रेस्क्रीब करची मागीर इगर्जेचो प्रधान दरवटो उक्तो करून इगर्जे आशिर्वचनाक तयार जावचें
वचा आणि फोटो काढून प्रोग्राम आमचे इनॉग्रेशन जाता मुसर तुम्ही काही राहून असा तेच रावपाचे म्हणून तुमच्याकडे विनंती करता. ऑल द डिवोटीज विल स्टँड वेअर यू आर until the opening of the door and the entry happens. तुम्ही तेच रावाजे कोणने मूव जाऊन असा इल्लेच्या पाठी असा तस्वीर काढूंगा पुरा पदर म्हणजे तस्वीर कवर जायचे दयकन पाठी असा प्लीज. देखन ही चेहरा ही असा तुम्ही आरामात बस येते 2 मिनिट रिक्वेस्ट इले पाठी असा. Reflexo de मंदिर तुझे ये सोम्या दरबारचा आकी reflexo de मंदिर तुझे ये भावात सोजमो मोगाळ बाबा भयणीनो सोम्याच्या बलिदानाच्या संभ्रमा बराबर हे नविकत केल्ले मंदिर समर्पण करूंक आम्ही सगळी काळ समानाच्या व्हड संतोषान एकठांय जाल्या. देवाचे उदर भक्तीपणी ऐकून ते पवित्रतेन कुरबेन मांडो घेवया. अशें एकाच पवित्र स्नानावरवी जोडून आयिल्लो आनी पवित्र eucharisताच्या जीवनांतल्यान मनीस जाल्लो आवो आमचो समुदाय आत्मीक मंदिर कशें वाडोवन आनी एके वेदी भोवती बळादीक जावन पवित्रत्म्यान आमच्या काळजांत वतलो मोग उसळो. एक फिरगज भावात कसो जोमो फिरगज या जाक याकूट मासोडी आता फिरगज सोबिकार माना देख बापान डोलियोसोस गोळी बापालागी अधिकृत रीतीन हे देव मंदिर उक्तावन करून ते देवाक समर्पण जाय पण फिरगज करांचे नडी विनंती करता. मोगाचेनो आमचो भगवत जाणा जावंक पवित्र संस्कार संभ्रमूक आणि ते आमच्या जिणेन जियोंक आमकां देव मंदिर आधार. हे दिशेन आमी उबारले नवे देव मंदिर आज समर्पणाक आयतें जालां. देवाच्या कृपेन आमची बिरगजगरां आनी हेर बऱ्या मनाची मनशां सा लॉरेन्साची भक्तिका बांदपी आनी शिल्पीच्या मिनतीन सा लॉरेन्साच्या मानाक हे देव मंदिर आमी बांदलां.
तर आमच्या गवळी बापान या देव मंदिराचे उक्तावण करून ते देवाक समर्पण जाय म्हणून देवपोचेचे नावे तांचे लागीं हांव विनंती करता. मोगाचेनो आमचो निवृत्त बेसायबो देव मंदिरा मुखार दरवाड्यार एक बांदिल्लें पिंत उक्तावण या नवीकृत देव मंदिराची उक्तावणी करतलो. या वेळार संतोषाच्या उद्गारान आमी सगळ्यांनी जोरान थाळयो घेवच्यो. परिक्रमा दिवन त्याच्या दरवाजांतल्यान भितर सरा स्तुती गितां लावन त्याच्या आंगणांत येया. आता आमचो गवळी बाप नवीकृत इगर्जेचे दरवाटो उक्तो करतलो. मोगाचेनो दयाकर नायका भितर सरची पुरुषांवरची मांडावळ अशी आसलेली. पयले दुपेरी उपरांत पुलीस ताका उपरांत आमच्या भुरगीं आनी दोळे व्यसन आसलेली भुरगीं उपरांत देवा घरान मेळून आता
आमचिता दिया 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 तुम्ही सगळे म्हणून आपल्या लोका सोम्या Chatia meza govari Madur movad utranganat porta Rangit gita amcha odari Priye deva kasum tufra Diya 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 tumi sagli Munun apaya napka soya शिवाय जिने आमचे ना काय मोर दोस आमचे मोर आणि दैवी सकल दिसायचो संभ्रमाचो
देण्याचो उगडास काढून उपकार पावडून अर्गा दिवसो दिसायचो संभ्रम असो त्रिये देवा खसून गावचो आमचे ताणे ओतल्या खुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार पावडून अर्गा दिवसो संभ्रमासो त्रिये देवा खसून गावचो आमचे ताणे ओतल्या खुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार पावडून अर्गा दिवसो दिसायचो संभ्रमासो त्रिये देवा खसून गावचो आमचे ताणे ओतल्या खुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार पावडून अर्गा दिवसो मांदी नागर वावराड्यांचो वावसन जातलो निर्फळ ताचे शिवाय जिणेक आमचे ना काय मोल तोच आमचे मोल आनी दैवीक सकल दिसायचो संभ्रमासो त्रिये देवा खसून गावचो आमचे ताणे ओतल्या खुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार पावडून अर्गा दिवसो दिसायचो संभ्रमासो त्रिये देवा खसून गावचो आमचे ताणे ओतल्या खुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार पावडून अर्गा दिवसो एका मनान कालत्या काळजात
देवाची कृपा आणि शांती या पवित्र मंदिरांत तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसो. आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास काडून आमची पातकी जिणी बदलूंक आनी हें देव मंदिर नितळ निर्मळ करून देवाक मानता तसलें बिडार करूंक आतां गवळी बाप उदक पवित्र करतलो आनी उपरांत तें आमचेर आनी ह्या मंदिराचेर शिवरायतलो. मागण्या उपरांत पवित्र उदक शिवरायतना ही सोपान म्हजेर गीत गावचें. काकुळदारा बापा, तूं हर एके रसनेक आनी जिविताच्या उजवाडाक आपयताय आनी आमी तुजे तोंड पयस गेल्ले वेळी वर्त्या मोगान आमकां आरावन आमच्या मस्तका जेजू क्रिस्त थंय आमकां निरंतरी फाटीं हाडताय. तुजे काकुळतीची येवजण इतली वर्ती पवित्र स्नानाच्या उदका वरवीं पातकी क्रिस्ता बराबर मरतात आनी पुनर्जीवन जावन ताच्या कुडीचे सांदे जातात. तशेंच ताच्या सासणीक सोल्ल्याचे दायजी जातात. हें उदक तुज्या आशिर्वादान पवित्र कर. आमचेर आनी ह्या देव मंदिरांत तें शिंपडायतना पवित्र स्नाना वरवीं आमी क्रिस्ता थंय एक जावन तुज्या पवित्र आत्म्याचें मंदिर जाल्यां त्या सडवणेच्या उदकाचो गुर्त कर. आज आमी हांगासर आसलीं आनी फुडल्या दिसांनी ह्या देव मंदिरांत तुजो गूट संभ्रमूंक येवची. तुज्या शांतीच्या पवित्र शहरांत एक दीस एकठांय जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोपान मुझे
सोपान मुझे उदाक्षिणाये सोमिया आणि हावली तर जातलो काकुत मुझे करे देवा तू काकुला सोपान मुझे उदाक्षिणाये सोमिया आणि हावली तर जातलो तू तुमाका आणि हिमा प्रसरतो जातलो सोपान मुझे उदाक्षिणाये सोमिया आणि हावली तर जातलो तू तुमाका आणि हिमा प्रसरतो जातलो सोपान मुझे उदाक्षिणाये सोमिया आणि हावली तर जातलो काकुत मुझे करे देवा तू काकुला सोपान मुझे उदाक्षिणाये सोमिया आणि हावली तर जातलो तू तुमाका आणि हिमा प्रसरतो जातलो सोपान मुझे उदाक्षिणाये सोमिया आणि हावली तर जातलो तू तुमाका आणि हिमा प्रसरतो जातलो सोपान
सर्वेस्पर देव काकुळदार बाप ह्या मागण्याच्या घरा वस्ती करूं आनी पवित्रत्मेचे कृपेन आमकां ताच्या जिव्या मंदिरांक नितळ करूं. आमेन. आता ओडा संभ्रमान महिमा गायन आम्ही करूया. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्वीच्या राया, सर्व वेदांत देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिवासता, तुझ्या तोय वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सुम्या जेसू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढता, आमची काकूत कर. तू बापाच्या तुझ्या पोसणार, आमची मागणी मानून घे. इथं पवित्रज्ञ सांगाती, देवा बापाचे महिमे. जेसू ख्रिस्ता, इतलोस तू पवित्र, इतलोस तू ईश्वर, इतलोस तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा या सुवातेर तुझी कृपा वत. तुझे नाव उलो मारतेल्या समेस्तांक तुजो आदार दी. तुझ्या उतराच्या उजवाडान आनी तुझ्या संस्काराच्या बळान तुझ्या भुरग्यांक भावार्थांत आनी मोगान तीर कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. एक घडी उबीच रावया. देवाचें उतर आमच्या मोतीचें प्रमुख खाण आनी आमचे जिणयेचो दिवो. देवाच्या उतरा मुखांतर देवूच आमचे लागीं उलयता आनी ताचो अपरिमीत मोग आमकां उगडापो करता. आतां वाचपी आनी किर्तन गावपी गवळी बापा लागीं वेतात आनी तांकां तो वाचपा ग्रंथ दिवन तांणी क्रिस्त गोटू लोकांक परगटूंक उलो दिता.
देवाचें उतर हे सुवातेर सदांच आयकल्लें आसूं अशें क्रिस्त सगूट तुमचे समोर उगडतना पवित्र सभेंत तुमी सोडवणू जोडूंक पावो. देखून बसया. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. एक पवित्र जाग्याक जाको पावतना दीस अस्तंबलो देखून रात सारूंक तो थंय रावलो. त्या जाग्याच्या फातरा मदलो एक फातर ताणें घेतलो आनी तो माथ्या पोंदा दवरून त्या जाग्यार तो न्हिदलो. तेन्ना ताका एक सोपान पडलें. एक निसन ताणें पळयली. भुमीचेर उबी आसलेली ती निसन सर्गाक तेंगताली. देवदूत तिचेर चडतले आनी देंवताले आनी सोरेश्वर ताचे मुखार उबो आसलो आनी तो म्हणालो, हांव सर्वेश्वर, तुज्या बापाय अब्रामाचो देव आनी इजाकाचो देव. ज्या देशांत तूं न्हिदोन आसाय तो देश तुका आनी तुजे संततेक हांव दितलो. धरणीर आसलेले धुळीच्या खणा बरी तुजी संतत वाडटली आनी तूं अस्तमतेक आनी उदेंतीक, उत्तरेक आनी दक्षिणेक विस्तारतलोय. तुजे आनी तुजे संतती उदेशी संवसाराच्या सर्व कुळयांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. पळय, हांव तुजे सांगाता आसा. खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशांत पार्टी हाडटलो. तुका बसयलेलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जाकोब आपले न्हिदेंतलो उठलो आनी सांगा लागलो, सर्वेश्वर खरोच ह्या जाग्यार आसा आनी हें हांव नेनासलो. तो भियेलो आनी म्हणालो, कितलो भिरांकूळ हो जागो. हें देवाचें घर शिवाय दुसरें कांय न्हय. तो सर्गाचो दारवटो. सकाळी फुडें जाकोब उठलो. माथ्या पोंदा दवरलेलो फातर ताणें काडलो. ताणें थंय स्मारक कसो उबो केलो आनी ताचेर ताणें तेल ओतलें. देवाचें उतार हे. सर्वेस्पराचे घरी संतोषान वचूया. सर्वेस्पराचे घरी संतोषान वचूया. या आमी सर्वेस्पराचे घरी अशें म्हणून लोक म्हणटाना केदो वर्तो संतोष म्हाका भोगलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुजालेमा. आतां तुज्या दारां भितर आसात आमची पावलां. सर्वेस्पराचे घरी संतोषान वचूया.
मजबूत आणि अखंड बांधावळे उभार बांधला आमचे जेरुजालेम थैसर सोडून येतात कोळ्यो वय सर्वेस पोराच्यो कोळ्यो त्यो थंय सर्वेस पोराचे नाव वाखणूक इस्रायेलाक दिल्लो कायदो तो सर्वेस पोराचे घरी संतोषान वचूया सगळ्या म्हज्या भावां भयणी आनी मित्रां पास शांती तुका मागता सर्वेस पोर आमचो देव हांगा वस्ती करना आसा देखून सुख समृद्धी तुका लाभो म्हणून हांव प्रार्थिता सर्वेस पोराचे घरी संतोषान वचूया सर्वेस पोराचे घरी संतोषान वचूया सांत पावलून कोरिंथरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी देवाक अर्गां दिवन सेवतांव ती संस्कारलेली काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता न्हय आनी आमी मोडटाव तो उंडो क्रिस्ताच्या मांसांत आमकां वांटेली करता न्हय. आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच देखून आमी एक कूड जाताव कित्याक आमी सोमेस्त त्या एकाच उंड्यांत वांटेली जाताव. इस्रायल लोकांचो भावार्थ आनी साल पळया. बलिदाना म्हूण समर्पिल्लें खातात तीं बेटू नेवेदीच्या देवा लागीं एकवट जातात न्हय. अशें म्हणटना हांव कितें सांगूंक सोदतां. बोंब्याक अर्पिल्लें कान एक खरें बलिदान म्हणटा काय वा एक बोंबें खरो देव म्हूण म्हणटा. ना, अनभवर्ती अर्पितात तीं बलिदानां देवाक न्हय बगार देवसराक अर्पितात म्हूण हांव म्हणटां. तुमी देवसरा लागीं एकवटान आसलेलीं तें पळोवंक म्हाका नाका. सोमयाच्या कालसींतलें सांगातास देवसराच्याय कालसींतलें तुमच्यान पियोंक जायना. सोमयाच्याय पंक्तीर देवसराच्याय पंक्तीर बसून जेवंक तुमच्यान जायना. देवाचें उतर हें. सोमी म्हणटा हांव तांचे मोठे बिडार करतलो. हांव जातलो तांचो देव आनी ती म्हजी परजा. हालेलुया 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 हालेलुया.
सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुझे सवे आसो माते वापरमाने जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सौम्या जेजू म्हणालो देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हणून तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक तेंच वेदी मुखार सोडू पयले वस आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय देवाचे उतर हे Mogacano, Bondelci, San Loresa Samarpilli, Firgaz, Atangoli Bap, San Loresace, Adikrit Punshet, Monono, Purgat Cortolo. आमी पयले आमचो भावार्थ उसारया सत मानता देवाक सर्वपवित्र बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक जेजू क्रिस्ताक सगळे एकल्याच पुताक आमच्या सोमी जो पयलो आमकां मेळटां जल्मलो 5 किलोग्राम तेंगा सुस्ते ताका कुसा सुटलो तो मेलो आनी ताका लिपिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसरे सामेल्यांतलो पृथ्वीन जिवन जलो सर्गात सुटलो सर्वपवित्र देवाच्या उजव्यार बसला तेंगा जिवन मेल्यांची मुक्ती करून दिलो सगळ्यांना पवित्रत्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तां सेविका पातकाचे मोसणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन Decree approving St. Lawrence Shrine in Bondel as a diocesan shrine. This is the blessed Lawrence who gave himself up for the treasure of the church. For this he earned the suffering of martyrdom to ascend with joy to the Lord Jesus Christ. This magnificent entrance antiphon in the Roman Missal for the feast of St. Lawrence, Deacon and Martyr, which we celebrate on August 10th, succinctly encapsulates the life, death, and ministry of this esteemed saint, for whom a church was erected and a parish was founded in Bondel in the year 1923. Over time, particularly in the last 25 years, St. Lawrence Church Bondel has begun to draw in devotees and pilgrims in the manner of a shrine, serving as a milestone that guides the journey of the faithful devotees by fostering the experience of gathering and encounter and the building up of an ecclesial community. The diversity of visitors to this shrine, including Christians and people of other faiths, demonstrates a shared belief that the shrine is a testament to the presence of God among all people. This sacred place offers significant potential for mission, both ad intra and ad extra, which can play an important role in the evangelization of the church in a variety of ways. Considering that St. Lawrence Shrine has formed part of the topography of the faith and of the popular piety, not only of the Christian faithful, but also of others who converge on Bondel throughout the year to fulfill their promises and engage with the shrine's activities, and whereas the shrine serves as an effective place for the proclamation of the gospel, and within this sacred space, people are given an invitation to interior conversion, life of charity, and works of mercy, and are earnestly exhorted to follow Christ. I hereby approve and declare St. Lawrence Shrine at Bondel
as a diocesan shrine in the Diocese of Mangalore. In accordance with the church law, with all the duties, rights, and privileges given to our diocesan shrine by the Code of Canon Law as well as other church documents, particularly the Directory on Popular Piety and the Liturgy, with effect from 18th November 2024, the occasion of the inauguration and blessing of the renovated church to mark the centenary of St. Lawrence Parish, Bondel. Furthermore, I encourage the faithful to make pilgrimages to the shrine to seek the intercession of the saint and to draw closer to Jesus Christ. Given at the Diocesan Curia, Kurialbail, Mangalore, on the first day of November in the year of our Lord 2024, the Solemnity of All Saints. Peter Paul Saldana, the Bishop of Mangalore. Dayıkırını boşya. हा कितलें सोबीत मंदिर तुझें सोमिया दळबारांच्या. हा कितलें सोबीत मंदिर तुझें सोमिया दळबारांच्या. क्रिस्ततें मोगाळ भावानो आनी भयण्यांनो, ती दोडो संभ्रम सोलोवंक आमी सर्व हांगासर जमो जाल्या. पिरगजेचो शतमानोत्सव, नवीकृत केल्ल्या पिरगजेचें उद्घाटन तशें आशिर्वाचन आनी सांगातास सा लोरेसाक समर्पिल्लें हें देव मंदिर दिएसीजेचें अधिकृत पुनशेत बळ्ळें घोशण. आनी ह्या बागी सुवाळ्यार देवाची मिसनार आशिर्वादां हांगा जमलेल्या सुमेस्तांचेर हांव मागतां. थोडो वेळ देव मंदिरा विशांत नियाळ करूंक तुमकां आपयता. देव मंदिर आमकां कितें जावन आसा? भारतीय संस्कृतेंत देवा आलया वा देवस्थान एक अर्थाभरीत शब्द तो जावन आसा. देवाचें घर वा देवाच्या अस्तित्वाचो जागो म्हणलो अर्थ आमकां दिता. आमचो देव पयस अंतराळार वस्ती करचो देव न्हय. बगार तो जावन आसा इमानुएल. देव आमचे सांगता, आमचे मोदें. इस्रायल परसा बसयल्ल्या गांवाक पैन करून वेता आसतना देव तांचे सांगता आसोन तांकां वाट दाखयतलो म्हणलें पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता. इजिप्तच्या गुलामपणांतावन इस्रायल परजेक सुडकारा बयल्लो सर्वेस्पर देव तांकां दिसाचें मोडाचो तो खांबो जावन सावळी दिता आसतना रातच्या वेळार उज्याचो खांबो जावन तांकां उजवाड दितालो. अजापी तरान तांबड्या दर्यांतल्यान ताणें तांकां उतरसें केलें. देवान केल्लें तें बरेंपण नियाळ करून इस्रायल परसा देवाच्या त्या दर्शनाचो तंबू
वरे विंगड एका सुवातेर दवरताले आनी थंयसर सर्वेस्परा देवाची ते तवळो भेट करताले आनी अशें देवाच्या त्या पवित्र तेंबांत देवाचें अस्तित्व बगलो तो लोक देव सदां तांचे सवें आसा म्हणून वळखून घेतालो. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलें उत्पत्ती ग्रंथांतलें. जाकोब पयन करीत एका पवित्र सुवातेक येवन पावलो. दीस अस्तमलो देखून रात पाशार करूंक तो थंयच रावलो. त्या जाग्यार आसलेल्या पात्रां पैकी एक ताणें विंचलो आनी आपल्या तकले पंदा दवरून तो न्हिदलो. ताका एक सपन पडलें. एक निसन ताणें पळयली आनी ताचेर देवदूत चडताले आनी देंवताले. सर्वेस्पर ताचे समोर उबो आसलो आनी न्हिदेंतलो उठतस जाकोब अशें म्हणा लागलो, सर्वेस्पर खरेंच ह्या सुवातेर आसा. कितलो भिरांकूळ जागो वो. हें देवाचें घर शिवाय दुसरें कितेंच न्हय. आनी उपरांत तकले पंदा दवरलो तो फातर ताणें विंचलो. एक स्मारक कशें ताणें तो उबो केलो आनी ताचेर तेल वतून तो पवित्र केलो. खरेंच तें जावन आसलें सोमयाचे हाजरपणाचो पवित्र जागो. एझेकियल प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी वाचता, मंदिरांत सर्वेस्पराच्या प्रवेशा विशीं आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. सर्वेस्पराची महिमा दारवटांतल्यान भितर सरली आनी सगळ्या टेंपलांत ती भरली. आनी मंदिरांत उपरांत सर्वेस्पर अशें म्हणालो, हो म्हज्या सिंहासनाचो जागो. ह्या जाग्यार म्हजे पांय हांव दवरतलों आनी हांगा हांव सदां काल इस्रायलितां मदें वस्ती करतलों. ह्या सर्व गणितांद्वारे आमकां स्पश्ट समजता की देव मंदिर जावन आसा देवाचें घर आनी ह्या घरांत देव सदांच वस्ती करता. दुसरें, देव मंदिर जावन आसा मागण्याचें घर. पोरण्या सोल्ल्यांत आमी साल्माव राया विशांत आयकता. साल्माव राय इस्रायलीच्या सगळ्या समुदाया हुजीर सर्वेस्पराच्या वेदी मुखार उबो रावन अशें मागा लागलो, सर्वेस्परा देवा, तुज्या सेवकाचें मागणें तूं कान आयकून घे. तुजो सेवक आनी तुजी परसा उबारता त्या बोबेक आनी तांच्या मागण्याक तूं कान दी. तुजी कृपाळ दिश्ट हांगासर आसूं. तुजो सेवक आनी तुजी परसा ह्या सुवातेर प्रार्थना करतना तांची कतकती विनवणी तूं सर्गींच्या निवासांत आयक. म्हूण धरून इसाया प्रवादी आमकां सांगता, म्हजें घर सगळ्या परसांक मागण्याचें घर जावन आसतलें. म्हज्या वेदीचेर ताणें भेटयलेल्यो होम बलयो आनी यज्ञ म्हाका पसंद जातल्यो आनी म्हज्या मागण्याच्या घरांत तांकां
हांव संतोश भरीत करतलों. नव्या सोल्ल्याक आमी आयल्या जाल्यार थंयसर स्वता सोबी देवळाक तवळ तवळ मागणें करूंक वेतालो. भुरगो जेसू 12 वर्सांचो आसतना आपल्या आवय बापाय सोबें जेरुसलेमाच्या देवळाक गेल्लो थंयसर मागणें करच्याक. आनी तें आपल्या बापाचें घर म्हूण समजतच थंयसर तो रावलो. गलिलेयांत आपले मनियारपण परगडच्या पयलें जेजू साबताच्या दिसा परत देवळाक आयिल्लो थंयसर मागणें करच्याक. आनी त्या देवळांत ताणें आपलें मिसांव परगट केलें. जेजू जेरुसलेमाक आयिल्लो त्या तेंपलांत मागणें करच्याक. आनी थंयसर गोरवां बोकरे आनी पारवे विकताले. थंयसर दुडवाचो वहिवाट करताले. आनी तवळ जेजू तांकां सांग लागलो, म्हज्या बापाचें घर मागण्याचें घर जावन आसा. व्यापाराची सांत तुमी करिनाकात. आनी अशें देव मंदिराचें पवित्रपण ताणें उखल धरलें. मात्र न्ही, देव मंदिर जावन आसा मागण्याचें घर म्हणून ताणें उक्त्यान परगट केलें. तिसरें, देव मंदिर आमकां बावार्थी लोकांक जावन आसा सर्गींचें दार. क्रिस्ताची मिस्तेक कूड जावन आसचें तेंपल आमकां सर्वांक जिविताची जरतें जावन आसा. पवित्र सभा देवळां मरेपात देवाची कृपा आनी आशिर्वादां आमचेर ती वत्ता. पवित्र स्नानांत दैवीक जिवेत आमी जोडटा, नव्यान आमी जल्मता आनी देवाची भुरगीं जाता. पवित्र येवकरिस्तांत म्हणजे जेजूच्या कुडी आनी रक्ता मरेपात आमचे थंय आसलो तो दैवीक जीव वाडावळ घेता. ह्या जिवाचें पालन पोशण जाता. प्राजिताच्या संस्कारा मरेपात जे कृपा देवाची आमी होगडायली परत आमी जोडून घेता आनी देवाची भुरगीं जियोवचे ते भाग आमी आपणायता. पवित्र आत्म्याच्या त्या माखणे वरवीं नैस क्रिस्ती धर्मांत आमी बळवंत जाता. बगार पवित्र आत्म्याची देणी तशींच ताचें स्वादीक फळां आमी आपणायता. पिडेस्तांच्या त्या माखणे वरवीं जेजूच्या कश्टांचो वांटो सुस्तिकायेन सोसूंक आमकां बोळ आनी सांगातास आदार मेळटा. पवित्र सभेच्या वाडावळीक आदार जावचे तो लग्नाचो संस्कार. तशेंच याजकी मनियारपणा वरवीं एकल्यान आपणाकच देवाच्या आनी पेल्याच्या सेवेक समर्पण दिवचें. धार्मीक जिणेची सुरवात ह्या सगळ्यांचे आराम मनयत जावन आसा देव मंदिर. आनी निमाणें आमची संवसारी जिणी समतस ह्या संवसारांत बसयल्ल्या गांवाक आमी पाशार जावची सुवाती जावन आसा देव मंदिर. आनी अशें देवान आपली अपरमीत बेसावां आनी कृपा मनशांचेर वचची सुवात जावन आसा देव मंदिर. तें एक जीव दिवचें मंदिर म्हळ्यार सूख जावचें ना. कित्याक
देवाच्या या मंदिरांत आमी कोणाच परके न्हय. आमी जावन आसाव देवाची परसा, ताच्या घराण्याचे सांदे, क्रिस्ताच्या कुडींतय एकवटलेले त्या कुडीचे सांदे. तर मोगाळ भावां भयणीनो, आमी नियाळ केल्लो विशय फकत एक. देव मंदिर आमकां कितें जावन आसा? तें जावन आसा देवाचें घर, तें जावन आसा मागण्याचें घर, आनी आमकां बाबार्थी लोकांक तें जावन आसा सर्गींचें दार. सोमी जेजू क्रिस्त जावन आसा ह्या बांदपाचो मुल्या फातर, आनी ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडत सोमयाक समर्पिल्लें एक जिवें मंदिर तें जावन आसा. आनी सांव पावलो आमकां सांगता, उगडास दवरा, तुमी जावन आसात देवाचें तें जिवें मंदिर. कित्याक देवाचो आत्मो आमच्या हर एकल्यातय बिडार करता. आनी जो कोण हें देवाचें मंदिर नाश करता, देव तसोय नाश करतलो. मोरी जावंक पावली. पयिल्लें जिवें मंदिर सुमया जेजू क्रिस्ताक, आनी त्या जिव्या मंदिरांत देवाचो तो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें तो येवन जियेलो. आनी एलिझाबेथ मरियेंतय आसलें तें जिवें मंदिर वळखून म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव तुज्या कुशीचें फळ. मोगाळ भावां भयणीनो, मरिये आमचे माये बरी, आमी जावया एक जिवें मंदिर जे थंयसर सोमी सदांच वस्ती करतलो, आमचे सवें आमचे सांगता जियेतलो. हें भाग आमचें जावं दी म्हूण ह्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान आमी मागया. उबी रावया. देव मंदिर भावार्थ परगटचो पवित्र जागो. तर हो जागो देवाक समर्पूंक आमी आतां सांता भक्तांची लदीन गावन तांची विनंती मागया. सुरविल्लें मागणें जाल्या उपरांत सांता भक्तांची लदीन गायता आसतना आमी सर्वांनी दिंबी घालची. निमाणें गवळी बापांनी मागणें केल्या उपरांत आमी उबे रावचें. सर्व पदवेदार देवा आमच्या बापान आपल्या लोकांची काळजां पवित्र आत्म्याची विश्वासी मंदिरां केल्यान, तर ताका आमची मागणी उबारतना सांता भक्तांचो आदार मागया.
पासून विनंती करा. भाग्यवंत आंद्रे आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत जुवा आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत मरी magdalena आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत स्टेफाना आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत अंतियोकाच्या इनासा आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत अग्नेसा आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत ग्रेगोरी आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत अगुस्तिनी आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत अतानासा आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत बाजीला आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत मार्तिना आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत बेनेडिक्ता आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत फ्रांसिस आणि दोमिंगा आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत फ्रांसिस सावेरा आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत जुआंव मेरी वियानी आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत जुआंव पाऊल दुसऱ्या आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत थॉमसा आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत गोंजालो गार्सिया आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत जुआंव ब्रिता आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत सिस्टर अल्फोन्सा आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत कुर्साचे मोरी आम्हा पासून विनंती कर. देवाच्या समेत संता भक्तांनो आम्हा पासून विनंती करा. आमचे थंय काकूळ दर्जा निवार आमकां येसुम्या. सर्व वायटांतली निवार आमकां येसुम्या. सर्व पातकांतली निवार आमकां येसुम्या. सासणाच्या मरणांतले निवार आमकां येसुम्या. तुझ्या मनशावताराच्या गोटा वरवीं निवार आमकां येसुम्या. तुझ्या मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं निवार आमकां येसुम्या. पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं निवार आमकां येसुम्या. आमची पातक्यांची दया कर. तुझे लागीं मागता वायक आमकां. तुझे पवित्र सभे
दिवसांत आनी शांतींत लागीं हाड मोग. तुजे लागीं मागता वायक आमकां. हे देव मंदिर पवित्र कर आनी सांबाळ मोग. तुजे लागीं मागता वायक आमकां. हे देव मंदिर पवित्र कर आनी तुज्या आराधनाक फावो ते कर मोग. तुजे लागीं मागता वायक आमकां. जेजू जिवंत देवाच्या पुता. तुजे लागीं मागता वायक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्वेस्परा देवा, भाग्यवंत अंकुर मरियानी सर संत भक्तांचे विनती बराबर आमची मागणी तुका मानवो. हे बांदाप जे आमी तुज्या नामाक समर्पितांव तें तारणाचें आनी कृपेचें घर जावं. अशें खंयसर भावार्थी एका काळजान आनी एका मनांत एकवटतात ती सतन तुका आराधन करूं आनी मोगांत वाडोवं. हे आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देखून उबी रावया. आतां गवळी बाप समर्पणाचे संभ्रमीक मागणें करता. तें जाल्लेंच एवकरिस्त भेटोवची वेदी आनी ह्या मंदिराच्यो वणटी क्रिस्माच्या तेलान मागता. सर्गींच्या बापा, तूं पवित्रतायेची जर आनी खरो शेवट. आमी तुका खरेंच वाकणूक आनी तुज्या नांवाक महिमा दिवंक फावो. हे मागण्याचें घर, हे आराधनाचें मंदिर, हे तुज्या उतरां आनी संस्कारांनी पोशीत जावचें घर तुजे निरंतरी सेवेक समर्पण दिवंक आज आमी तुजे समोर येता. हांगा क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान नितळ जाल्ले फळां बरीत पवित्र सभेचो, ताचे महिमेन परजळीत केल्ले ताचे पतिणेचो, भावार्थाच्या अखंडपणान नेटयलेले अंकवारीचो आनी पवित्र आत्म्याचे सक्तेन भाग्यवंत जालेले मातेचो गुट प्रकाशता. हे पवित्र सभे सोम्याक विंचलेल्या दाका मळ्या तूं तुज्या फांट्यांनी अख्खो संवसार आरावन धरताय आनी कुर्साच्या रुखाडाचेर तुज्यो वाली रेवडावन सर्गींच्या राजा पर्यंत पावयताय. बागी पवित्र सभे, मनशा मदें देवाच्या बिडारा तूं जेजू क्रिस्ताच्या एकवटाच्या आदारार आनी बुन्यादी फातरार धर्मदुतांचेर स्थापन केल्लें जिव्या फातरांनी बांदलेलें पवित्र मंदिर. वाकणेक फावो जालेले पवित्र सभे, दोंगरार बांदिल्ल्या शहरा, शेळयेच्या मैमेच्या परजळान आनी तिच्या भाग्यवंताच्या मागण्याच्या नादान अख्ख्या संवसारार तूं तुजो उजवाड फांकयताय. आतां तर सरस्पर बापा, सर्गींतावन तुजो पवित्र आत्मो धाडून हे मंदिर एक पवित्र जागो कर आनी ही वेदी क्रिस्ताच्या बलिदाना पासत तयार कर. हांगा पवित्र स्नानाच्या उदकाची जर आमची पातकां नितळ करूं आनी तुजो लोक पातकाक मरून तुज्या कृपेन तुजीं भुरगीं जावन परत जियों. हांगा तुज्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्लीं तुजीं भुरगीं पास्काच्या शेळयेच्या संभ्रमान आनी क्रिस्ताच्या उतरां आनी कुडीच्या जेवणांत पोशीत जावं. हांगा आमची स्तुती किर्तनां सर्गीं देवदूतांच्या गायना सवे मेळों. हांगा संवसाराचे सोडवणे पासत केल्ली निरंतरी प्रार्थना तुजे मुखार सोडों. हांगा दुर्बळ्यांक नीत मेळों आनी शोशणाक बली जाल्लीं खरें स्वतंत्र जोडूं. आनी अशें देवाच्या भुरग्यांच्या गौरवान नेसलेल्या सगळ्यांक
तुज्या शांतीच्या शहरांत संपूर्ण संतोष फावो जावं हे आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. आतां आमी ही वेदी आनी हे बांदप मागतां. देव आपले सक्तेन ती पवित्र करूं आनी ती आमकां क्रिस्ताची आनी ताच्या पवित्र सभेची दिसती कुणां जावं. वेदी मागतना आमी सांगाता गायन पंगडा सोवे सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा हें किर्तन गावया.
जंगरान मेळटा बिडाय आपल्या पिलांक दवरूंक गोंडेर तुजे वेदी लागींच तो मिया दरबारांच्या मोज्यांत दनिया सर्वेस्पोरा दरबाराच्या देवा कितले मोगापात तुजे निवासस्थान सर्वेस्पोरा दरबाराच्या देवा कितले मोगापात तुजे निवासस्थान हे मंदिर देवाक समर्पिलां आसता ह्या मंदिरांत ताची हाजरी परगटूंक आसा गवळी बाप तें दुंपयता उपरांत गवळी बापाची 6 बेटोनीकरच्या आयोजकांची आनी लोकांची दुंपवणी करतात हे वेळी आमी दुंपा परी मागणी आमची हें गीत गावचें सर्वेस्परा देवा आमची मागणी दुंपा बरी तुजे मुखार सोडो हे मंदिर परमळान भरतना तुजी पवित्र सभा क्रिस्ताच्या परमळान संवसार बरो आमची मागणी तुझे मुखार सोडून दी त्या परमळा जिवीत आमचे क्रिस्ता सारखे जाऊ दी बरी आमची मागणी तुझे मुखार सोडून दी जाऊ दी सर्वेस्पोरा तुझे मुखार खालते पडी आमी येताव तुजो प्रीत मोग सगळ्या काळजान चिंतून नियाळ अर्गां दिताव भक्तीन दिंबेर नमन करताव तुझ्या नावाक गीता गाता आमची मागणी तुझे मुखार सोडून दी त्या परमळान जिवीत आमचे क्रिस्ता सारखे जाऊ दी जेजू संवसाराचो उजवाड हें सत समजूंक आतां गवळी बाप बिगाराक जळती वाद दिता आनी वेदीचे दिवे पेटोवंक उलो दिता हे वेळी आमी सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड ह्या किर्तनाचो श्लोक गावचो क्रिस्ताचो उजवाड हें देव मंदिर परजळो आनी सर जनांगाक सताची संपूर्णता हाडूं
आतां हरशेंचे परी मिसाचें बलिदान फुडें वेता कानिको हाडूंक नमयरल्यांनी कानिको हाडच्यो आनी ह्या वेळा आमी बसून बेटोनेचें गीत गावचें. Jesus.
तुझ्या मोगाची दुबळ्या धाकट्यामध्ये आम्ही वाटून घेऊच्या मंदिर में सर्व आमचे देवापा हो उठोबा अर्पिता मोडा मोगा वावराम सो आज भेटेता ख्रिस्ता कुडीन बदल मागता हे बापा हो उठोवाय अर्पिता मोडा मोगा वावराम सो आज भेटेता ख्रिस्ता कुडीन बदल मागता हे बापा हो उठोवाय अर्पिता मोडा मोगा वावराम सो आज भेटेता ख्रिस्ता कुडीन बदल मागता. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुजी पवित्र सभा संतोषान ही देणी तुका भेटयता ती तूं माईपासान मानून घे आनी ह्या तुज्या पवित्र मंदिरांत एकठांय जावन आमी तुजी परजा ह्या गुटा वरवीं ससनाची सडवण जोडूंक पावो तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या मानाक हें दिसतें घर बांदूंक तुवें आमकां उदारपणान फावो केलें. हांगा तूं तुजेशी सोलोन वेतेल्या तुज्या वाटसुऱ्या कुटुंबाक थांबनासतना तुज्या कुरपेचो आदार दिताय. तुजें आनी आमचें मोदें एकवटात सो म्हूण तुवें अगणीत जाणवान आनी मोगान येवजिलाय. ताची तूं ह्या घरांत विचित्र संस्कारांनी कुणा दिताय आनी तो खरेपणी घोडून हाडताय. कित्याक हांगा तूं जिव्या पत्रांचें तुजें मंदीर बांदित आसाय आनी शेकान शेक प्रितमेचेर जेजूची गुडार्थ कूड आमची पवित्र सभा विचित्र तरान तूं वाडयता आसाय. हे परी सर्गीच्या जेरुसाल्यांत ती शेवटी संपूर्ण जावन आमकां तुज्या शांतीचें दर्शन भोगूंक मेळटलें. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती तुजे महिमेच्या मंदिरांत तुज्या तोरपणाची आमी स्तुती गायता. Bye.
बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वखणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मेचे सत्यन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयता साई. देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन चलो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान तीन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सो घुटू परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटता, तुझ्या येण्यात सोम्या जेजू आम्ही अद्वैता. बापा आमचे सोडवणे पसत तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगास जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पस्ताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सगळें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नेक दान तो आमकां करूं. अशें देवाचे माये भोव भगेवंत आंवकार मरियेच्या, तिचो पोती भगेवंत जुसेच्या, तुज्या भगेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभावी रक्त साक्षांच्या समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायसांत आमकां वांटो मेळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास करता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चक्रा फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भवाडटात आनी प्रिते मोगांत तीर कर. बापा, हे देव मंदिर तुका समर्पण केल्ल्यांचे मागणी मानून घे. तुझे शांतीची सुवार्ता परगटतना आणि तुझे पवित्र गुट संभ्रमतना
ही तारणाची आणि संस्काराची सुवात जावं. तुवें वेचून काडलेली परजा तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी जिविताचे यात्रेक पैण चमकून शांतीच्या बरवशान शबितायेन तांच्या घरा पावो. थंयसर संवसारार शिंपडलेली तुजी सर्व भुरगीं तुज्या शांतीच्या शहरांत एक जावं. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्या या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन ऐकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दय करून तुझे ते एकठांय. आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक आणि तुझ्या इश्टगतींत या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तान मायपासान तुझ्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दोशी जातल्यो म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडोंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां ये. तुझी खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काडले ओडून देवनाका पूण वायटांतले आमकां सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदर दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात.
देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. आता कुमगार सेवचो वेळ 30 आनी 2 जाग्यांनी मनियारी कुमगार म्हणटात. तुमकां खंयसर लागीं जाता थंयसर वचून भक्तीपणान कुमगार स्विकार करचो. कुमगार स्विकार करतना मणियारी क्रिस्तची कूड म्हणटाना व्हडल्यान आमेन म्हणून भावार्थाची जाप दिवची. उपरांत तुमच्या जाग्यार वचून भक्तीपणी काळजांत आयिल्ल्या जेजूकर दिवचें. ಈಗ ಪರಮ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದ ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಒಂದು ಪರಮ ಸಂಸ್ಕಾರ. ಆದುದರಿಂದ ಇದನ್ನು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಇತರರು ತಮ್ಮ ಆಸನದಲ್ಲಿಯೇ ಕುಳಿತುಕೊಂಡು ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವುದು. ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸುತ್ತಾರೆ. Now this is the time for receiving Holy Communion. Holy Communion is a sacrament for the Catholic faithful. Therefore, the non-Christians are requested not to come forward to receive this communion. याजकांनी आनी कुमगार सेवतेल्यांनी स्वयंसेवकाचें मार्गदर्शन घेवचें. भक्तीपणान कुमगाराचें गीत आमी गावया.
पावसाची सदा काल हरसिता तुका आराधना तू येवेळी पुण्या रूपाने आसा तुका राखून जेजू तू तुझ्या
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, या परबे दिसा पवित्र रितीनी आम्ही तुझी भक्ती केल्या, तिसो आमच्या आत्म्याक फायदो मेळ्ळा म्हण आमी वळखता. ह्या तुज्या घरांत तुवें आमकां दिल्लो संतोष आनी आशिर्वाद घेवन आमी आतां आमच्या जण एकल्याच्या घरा वेता. तुज्या आशिर्वादांचो फळ आमच्याक आनी काळजाचो संतोष सदां सांबाळूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमच्या पिडेस्तांक खाण जावन आनी आमकां देव मंदिरांत आयिल्ले वेळी जेजूक आराधन करूंक आमच्या देव मंदिरांनी आमी तबेर्नकलान पवित्र उंडो दवरता. आतां गवळी बाप नवें तबेर्नकल आशिर्वाचन करता आनी पवित्र कुमगार तातूंत दवरन तें दुंपयता. पवित्र सक्रामेंताक तबेर्नकलान दवरता आसतना स्वादीक सक्रामेंता गीत गावन आमी सगळ्यांनी दिमी घालची. पवित्र बापा, तुवें मनशांक सर्गितान जिवो उंडो दिलो. तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताचो संस्कार दवरच्याक तयार केल्ल्या ह्या ताबेर्नकलाचेर आनी आमचेर दयाळपणी तुजो आशिर्वाद घाल. हे परी हांगासर हाजीर आशिल्ल्या क्रिस्ताक नमस्कार करून ताच्या सडवणेच्या गुटांक आमी सदांच चिडकोन रावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. उभी रावया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. हे मागण्याचे घर आपणाक भेटोवच्याक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारान आपणा मुखार आज तुमकां एकठांय केल्यांत सर्गीच्या देण्यांनी तो तुमकां बरो. शेकान शेक पृथ्वीचे शिंपडलेलीं आपलीं भुरगीं हे कुटुंब घडोवन एकठांय जावची म्हणून देवा बापाची खुशी आपले जिवे मंदिर आनी पवित्र आत्म्याचें ठिकाण तो सुबाब तुमकां सगळ्यांक करूं. पातकाच्या सर बांदपासांतली देव तुमकां सोडो तुमचे भितर बिडर करून संतोशान तो तुमकां भरूं आनी सांता भक्तां सांगाती आपल्या सुखांत सदां काळ जियोंक तो सुबाब तुमकां सगळ्यांक व्हरूं. आनी सर पोदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदां आसो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाचनो हे देव मंदिर येदोळूच आशिर्वचन करून अर्गां बलिदान भेटोवन देवाक आमी समर्पून दिला. हे पवित्र रितीचे मुखेलपेन घेतलेल्या आमच्या गोळी बापांक सांगाताच उडपी दिसच्या गोळी बापांक आमच्या निवृत्त गोळी बापांक भागीदार जाल्लेल्या याजकांक धार्मिकांक आनी तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. आतां फिरगज विगार गरजेच्यो कळोवण्यो करता. उपरांत आमी निमाणें गीत गावचें देखून बसया. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो बंदेल फिरगजगारांनो सालोणसाच्या भक्तीकानो ह्या नव्या देव मंदिरांत आसलेल्या सर बावार्थ्यानो आज हांगासर आमकां बंदेल फिरगजगारांक परतो संभ्रम तितोडो संभ्रम 1923 1923 इस्वेंत हांगासर बाबार्थ रुता जाल्लो. ल्हानशा रुपार प्रारंभ जाल्ली फिरगज आज व्हड जैत रूख जाल्या आनी जायत्या कुटुंबांचो आश्रय जाला. हो दबाजो आदल्या वर्सा करजे आसलो पण कारणांतर आमचें देव मंदिर नविकृत देव मंदिरचें काम जाता जाल्ल्यान तो दबाजो आमी आज केलो. देखून आमच्या फिरगेचो शतमहोत्सव नविकृत जाल्ल्या इगर्जेचें उक्तावण आनी येदोळ म्हणसर लोकांच्या तोंडांनी घडोवन आसलें सालोरेंसाचें पुणशेत बोंदेल म्हणलें आज आमच्या गवळी बापान मंगळूर दिसाचें अधिकृत पुणशेत म्हणून घोशण केलें. हो तो संतोश आमी व्यक्त करया आनी ताळयो पेटोवन देवाक आमी अर्गां देवया ताची स्तुती करया. ह्या बागी दिसा हे सगळे संभ्रम करूंक आमकां फोव केल्ल्याक. ह्या संभ्रमांत हांगासर ते एक जण गवळी बाप आसात. आमचे मोगाळ गवळी बाप आमच्या दिसाचे अधीक मनादी दोतोर पिटर पॉल सल्डाना, आमचे निवृत्त गवळी बाप अधीक मनादी दोतोर लुईस पावल्सोस आनी उडपी दिसाचे गवळी बाप अधीक मनादी दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो. येळूच तांचो उपकार बावडलो. म्हजे तर्फेन आमच्या सगळ्या फिरगज कुटुंबा तर्फेन गवळी बापानो तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू एंड आमकां आज तुमी बेसांव दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं. आमचे विकार जेराल बाप हांगासर आसात, चान्सलर बाप आसात, विकार वार आसात आनी जायते याजाक आमच्या बाराड्याचे ह्या सिटीच्या दोनूय बाराड्यांचे मंगळूर दिसीचे उडपी दिसीचे जायते धर्मीक याजाक धर्मीक भाव भयणी आसात. जायतो बाबार्थी जोमो हांगासर आसा. इगस भरोड ओमतता तुमकां ह्या पुणशेतातय सालोरसातय आसो मोग आनी अभिमान दाखयतात. देखून तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. देवाची आशिर्वादां सालोरसाची मजत तुमकां हांव मागतां. हांगासर हे मिसाचें बलिदान संपोवन अखेरीचें गीत जाल्या उपरांत ह्या जागांनी तांची मस्तायकी तुमी आसल्या जाग्यारच मिसाची मस्तायकी तुमी आसल्या जाग्यारच दवरची. तुमकां थंयसर मिनी हॉलान काफी फळाराची वेवस्था आसा. इल्ल्या वेळान जेवणी आसा. देखून जेवण बेगीन जाता जाल्यार तुमी काफी फळार शेवन उपरांत आमच्या कार्याक रावोवन संभ्रमाच्या जेवणांत भाग घेवचे म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. या तुमी वचून परत्यान जेवणाक येवयेत. तुमकां मोगाचें आपोवणें देखून आमच्या संतोशान तुमी भागीदार जाया. आमच्या फिरगजकारांच्या गमनाक हो दबाजो हांगासर संपना. हो दबाजो येवच्या आयतारा म्हणसर आसा.
फाल्यां ह्या नव्या इगर्जेन नवीकृत जाल्ल्या नव्या इगर्जेन पयले नोवेन सकाळीं 10:30 तावन 11:30 पर्यंत आराधन 11:30 वरार सजेब्री नोवेनाचे मीस आमचो विगार जनरल बाब हे मीस भेटूंक येता देखून ह्या नोवेनाक पयले नोवेनाक तुमकां स्वागत पुणशेत अधिकृत डिक्लेअर केल्या उपरांतले हे पयले नोवेन जावन आसा सर बावर्त्यांक स्वागत बुधवारा आमच्या पिर्गजेंत फाटल्या 100 वर्सांनी बावर्तीजींनी जिवन मरण पावल्यांचो दीस आमी चलयता ह्या इगर्जेंती जायते जाणां मातये पयलां आमची इगर्ज स्थापन जाल्ल्या बंगेरेशी मेंबळ्या जाग्यार थंयसरी सिमिस्त्र आशिल्ली आनी जायत्या जाणांक आमच्या सिमिस्त्रेंत निकेपिलां तांच्या बावर्ता वरवीं आज आमी आसा आमी आज हांगासर आसा बावर्त जिवा आसा जाल्यार आमचे मलगडेकारान देखून तांचे बसत मागचो दीस मरण पावल्या खातीर मागचो दीस सांजे 5 वरार बुधवारा मीस आसा ब्रेस्तारासर धार्मीक असो दीस आमच्या फिरगजेंत आसून आमच्या फिरगजेंत सेवा दिल्ल्या ह्या जागांचो आमच्या फिरगजेंत आसलेल्या कोवेंताच्या सिस्टरांचो धार्मीक घरांच्या भावांचो आनी ह्या फिरगजेंत जाल्ल्या ह्या जागांचो दीस आमी चलयता धार्मीक असो दीस त्या दिसा सांजेर 4 वरार संभ्रमीक मीस आसा हे मीस भेटूंक आमचे निवृत्ती गोळी बाब हांगासर येतले शुक्राराच्या दिसा आमी हांगासर दानी खातीर मागता त्या दिसा सदांचे आराधन आसा सांजेर 5 तावन 6 वरां पर्यंत आराधन 6 वरार मिसाचें बलिदान आनी मिसाच्या बलिदाना वेळार सर दानी खातीर फूल ह्या पाकळी दान दिल्या सो दानी खातीर आमी मागता आज इतलें सोबीत मंदिर हांगा जालां जाल्यार हे आमच्या दानीच्या उदार मना वरवीं फिरगजगारांनी सालोन्सच्या भक्तिकांनी परगांवांत आशिल्ल्यांनी उदार मनान दान दिलां जायते जण पोशाक रावल्यात तांचे सुमेस्त बसत आमी त्या दिसा मागता सर दानीक स्वागत सोनवाराचो दीस सदांच आयताराच्या कायद्याचे मीस आमी सांजेर 5 वरार भेटयता ते मीस सर पिडेस्तां खातीर प्रायवंतां खातीर भेटयतलो पिडेस्तांक रितीस मागणें त्या दिसा आसतलें प्रायवंताचो पिडेस्तांचो आमी उडास काडया आनी येवसो आयतार आमच्या फिरगजेंत पवित्र युकरिस्त आयतार कोंप्रीस आयतार सकाळीं केवळ 2 मिसां आसात 7 वरार आनी 10 वरार 7 वरार कोंकणी मीस 10 वरार इंग्लीश मीस आनी सांजेर 4:30 वरार कोंप्रेच्या आयताराचें पवित्र युकरिस्ताचे मिसाचें बलिदान आसतलें आनी त्या नंतर पवित्र युकरिस्त आज पवित्र केल्ल्या आराधनाच्या कोपेलांत आमी निरंतर आराधनाक दवरतले ह्या मुखल्या सगळ्या कार्यक्रमाक तुमकां स्वागत आयतारा सगळे कार्यक्रम जाल्या उपरांत सालोन्साच्या जिनियर विणिल्लें एक भोव अपुर्ब्याचें शॉर्ट फिल्मी सादर जातलें हजर आसलेल्या समेस्तांक भक्तिकांक फिरगजगारांक ह्या मुखल्या सगळ्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता आनी मुखल्या कार्याक हें कार्य जावन मुखल्या कार्य हांगासरच मुखल्या वेदीचेर तें चलतलें थोड्याच वेळांनी कार्याक प्रारंभ जाता मीस सावन भायर येते सगळ्यांक तणपिवान आसतलें तुमी तें मोगान शिवचें आनी तुमच्या बसकेचेर तुमची बसका स्विकार करची परत समेस्तांक देव बरें करूं ओके दयेकन ल्हान भुरगीं तेणे दवोन मीस जावन आसात भुरग्यांची दयेकन सत्राय घेया आनी ह्या जागांक काफी फळार आमी खंयसर मिसाक भायर सरल्या मुळे थंयसरच आसतले आतां हांगासर एक बरी खबर आमच्या पाप साहेबाचें बेसांवी आमकां मेळ्ळां आमच्या पाप साहेबान तेजें पॉस्टलीक बेसांव आमकां धाडलां ह्या बागी संदर्भात तिदोड्या संदर्भार आमच्या इगर्जेच्या शतमहोत्सव आचरण करच्या संदर्भार नवीकृत इगर्ज उक्तावण जाल्ल्या संदर्भार आनी ही फिरगज पुणशेत म्हूण घोशीत केल्ल्या संदर्भार हें पेपल ब्लेसिंग आमचो विगार जनरल मोन्सिदोर मॅक्सिम नोरोना आतां वाचून सांगता The Holy Father Francis cordially imparts the requested apostolic blessing to Father Andrew Leo de Souza, parish priest, and all the faithful on the occasion of the dedication of the church diocesan shrine of St. Lawrence, Bondale, and the 100th anniversary of the foundation of the parish, invoking through the intercession of the Blessed Virgin Mary an abundance of divine graces. Mangalore Diocese, Karnataka, 18th November 2024. From the Vatican Office, dated 1st October 2024, signed by Cardinal Konrad Krajewski, Prefect of the Dicastery for the Service of Charity.
मगाळ भावा भयणीनो, हांव बरिल्ल्या काळजान शाबासकी पटयता फादर अँड्रू लिओ डिसोजा हांगाच्या विगारांक, आमचे निवृत्त बिस्प अलोशियस पॉल सोज आनी उडपीचे बिस्प जेराल्ड आयझक लोबो तांच्या नांवी, हांगासर समजल्ल्या सर्व याजकां नांवी, विगार जेराल्ड चान्सलर आनी सकयल याजक भावां संगी, तशेंच सगळ्या देव परचे संगी तांचो उपकार बावडून तांकां आनी तांच्या सांगात वावर केल्ल्या गवळीक परिशद उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, आर्थीक परिशद, बिल्डींग समिती आनी इंजिनियर्स, कॉन्ट्रॅक्टर्स, सर कामेली सक्तांचो दान दिल्ल्यांचो सोमेस्तांचो तुमचो उपकार बावडटा आनी तुमकां शाबासकी पाठयता आनी देवाची विस्नार बेसांव मागता. साबार तेंपाची आशा ही 100 वर्सांचो हो दाबाजो भोव उन्नत रितीन करी जाय म्हणून हांगाच्या लोकांची आशा आसली आनी जायत्या लोकांची ती आशा दुसऱ्या रितींनी DSSच्या दफ्तराक आयिल्ली आनी हाच्या फाटल्यान DSSच्या आर्थीक परिशदेन जायती आलोचनय केल्या आनी DSSच्या बिल्डींग समितींनी येवन गरजेची सलाह सुचनाय दिल्या. आमच्या ह्या मंगळुरांत हें एक परचळचें तीख मार्गादेगेर आसचें हें मंदीर देवाचो उडास हाडटा आनी आज हें अधिकृत पोनशेत म्हणून परगट करीचें म्हणून हांगा लोकां तावनूच आयिल्ली आशा फिरगेच्या गवळीक परिशदेन, आर्थीक परिशदेन, फिरगत सभेन उसारिल्ली आशा आज जारी जाल्या आनी तशें हें देव मंदीर सगळ्या DSSच्या लोकांकच सर भक्तिकांकी समर्पीत जालां. हांगासर येवन सालोरेसाची मजत घे जाय आनी तशेंच साबार अजापां तो आमच्या जिवितांत करून दी म्हणून तुमी माग जाय आनी खंडीत मागतात म्हजी पातयणी. हें एक अजाप सालोरेसाचें म्हणयेत आनी ह्या अजापा मारिफात हांगासर जाल्लें बरेंपण फुडल्या दिसान जायत्या रितीन तें वाळोवन दी, आमच्या कुटुंबां पावोवन दी, हर एकल्याक जण एकल्याक मेळोवन दी म्हणून सांगून आज आमच्या मागण्याक कुमक केल्ल्या गायन मंडळीक, प्रसंग दिल्ल्या गवळी बापांक, कुमक केल्ल्या वेदी सेवकांक आनी सकयल स्वयंसेवकांक, माध्यमाक सक्तांक तुमकां समेस्तांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणून MCचो विसर पडना. खंडिता फादर प्रवीण लिओ लसरादो ताणें सगळी रीत आमकां सोलोवन व्हरूंक कुमक केल्या. तांचो तयारी केल्ल्या मंगळ ज्योतीच्या डिरेक्टर आनी सिबंदीचो तांचो समेस्तांचो उगडास उपकार बावडटा. तुमकां समेस्तांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा.
आशीर्वाद Saloresa. Ama pasogyan ikut, bagian kesuci kue, bagian सोबोव्या तुमचो सहकार आशेताव. Each and every one is important to us. So requesting all of you all to have your seats. दायकन तुम्ही बसलीचे रा इगरची दिशेन फेस करता जाल्यार स्टेजी कुशीन तुम्ही फेस करचे आणि कार्य आम्ही हांगासर सोबोवन आसाव. कावर गल्ली चेहरा जाऊन आसात रिझर्वड आसात ती दायकर तेंसर तुम्ही बसचे नाका उरली चेहरा तेंसर अट्टी मारून आसात खंयसर जागो आसात ते चेहरा काण घेवनशी आणि तेंसर तुम्ही बसचे आणि आमचे कार्य सोबूंक तुम्ही सहकार करून दिवन सो. Surprise, surprise, and here is the kick start to the tryout celebrations. Survive.
a happy day. Sha la la la. And I fly, fly, fly like a bird. I'm strong, strong, strong as a lion. I was high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. Sha la la la. This is such a happy day. Sha la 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 la. Hey, what a happy day. Sha la la la. This is such a happy day. Sha la la la. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह, कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह। यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह, कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह। यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। Bambelela, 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 Jesu bambelela, bambelela, Jesu bambelela, bambelela, Jesu bambelela, bambelela, Jesu bambelela. Bambelela, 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 नाचूंगा गाऊंगा पगलों के समान, होश में न रहूंगा मेरा राजा है महान। नाचूंगा गाऊंगा पगलों के समान, होश में न रहूंगा मेरा राजा है महान। नाचूंगा खोके अपना स्वाभिमान, रोम है समुद्र का करूंगा मेरा राजा है महान। A big round of applause to the budding, energetic youth of our parish for their wonderful performance. मोगाच्या नोट लायकन सायडीन चेहरा आसात तायकन तुमी थंयसर बसचे इल्लो वेळारीच आमची मानाची सैरी हांगासर मुखार येवच्याक आसात देखून श्रायनाच्या वाटेक धरले इगर्जी कडेन म्हणसर तायकन तुमी वाट सोन दिया आमकां अडखळ जाता देखून तुमी चेहरा कान घेवन खंयसर जागो आसा थंयसर बसचे थँक्यू We have come very long and we are blessed to have a history of 100 years and indeed many more to go. On this auspicious occasion, we have a beautiful documentary depicting the history and memory of 100 years of our church, prepared by the efforts of many. So now, fasten your
as we shall go on a ride on the history of 100 years of our church through the documentary. ಮಂಗಳೂರು ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ವಿಮಾನ ನಿಲ್ದಾಣಕ್ಕೆ ಹೋಗುವ ಹೆದ್ದಾರಿಯ ಬದಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಕೃತಿಯ ಸೌಂದರ್ಯದ ನಡುವೆ ಕಂಗೊಳಿಸುತ್ತಿದೆ ಶತಕಾಲದ ಇತಿಹಾಸವನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ಭವ್ಯ ಮಂದಿರ ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸರ ದೇವಾಲಯ ಹಾಗೂ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರ ಮೊಂದೆಲ್. ಸಾವಿರದ 1923 ಮೇ 1 ತಾರೀಕಿನಂದು ಮಂಗಳೂರಿನ ಮಿಲಾಗ್ರಿಸ್ ಚರ್ಚಿನ ಭಾಗವಾಗಿದ್ದ ಬೊಂದೇಲನ್ನು ಸ್ವತಂತ್ರ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರ ಎಂದು ಘೋಷಣೆ ಮಾಡಿದಾಗ ಮಾತೃ ಚರ್ಚಿನಿಂದ ಬೇರ್ಪಟ್ಟ ಶೋಕದ ಅನುಭವ ಆಗಿರಬಹುದು. ಆದರೆ 100 ವರ್ಷಗಳ ನಂತರ 2024 ನವೆಂಬರ್ 18ನೇ ಈ ದಿನ ನವೀಕೃತ ಭವ್ಯ ಮಂದಿರದ ಉದ್ಘಾಟನೆ ಹಾಗೂ ಶತಮಾನೋತ್ಸವದ ಆಚರಣೆಯ ಈ ಸುದಿನವು ಚರಿತ್ರೆಯ ಪುಟದಲ್ಲಿ ಅಚ್ಚಳಿಯದೆ ಉಳಿಯುವಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಸಂಶಯವಿಲ್ಲ. ಹಾಗಾದರೆ ಪ್ರಿಯರೇ, ಬನ್ನಿ ಈ ಭವ್ಯ ಮಂದಿರದ ದಿವ್ಯ ಇತಿಹಾಸ ಹಾಗೂ ಗತ ಪರಂಪರೆಯ ಪಕ್ಷಿ ನೋಟವನ್ನು ವೀಕ್ಷಿಸೋಣ. 1865ರಲ್ಲಿ ಬೊಂದೇಲ್ ಪರಿಸರವು ಸುಂದರ ಪ್ರಕೃತಿಯ ನಾಡು. ಎಲ್ಲೆಂದರಲ್ಲೂ ಹಚ್ಚ ಹಸಿರು. ಪ್ರಕೃತಿಯ ಸೌಂದರ್ಯಕ್ಕೆ ಮಾರು ಹೋದ ಅಂದಿನ ಮಿಲಾಗ್ರಿಸ್ ಚರ್ಚಿನ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾದ ಅಲೆಕ್ಸಾಂಡರ್ ದುಬೇರ್ ಅವರು ಇದನ್ನು ಫ್ರೆಂಚ್ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಬೋನ್ ವೆಲ್ ಅಂದರೆ ಸುಂದರ ಕಣಿವೆ ಎಂದು ಕರೆದರು. ಇದೇ ಬೋನ್ ವೆಲ್ ಈಗ ಬೊಂದೇಲ್ ಆಗಿ ಕರೆಯಲ್ಪಡುತ್ತಿದೆ. ಸ್ವತಂತ್ರ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರ ಎಂದು ಅಧಿಕೃತವಾಗಿ ರಚನೆ ಆಗುವ ಮುಂಚೆ ಪಚ್ಚನಾಡಿ, ಮೂಡುಶೆಡ್ಡೆ ಹಾಗೂ ಪದವು ಗ್ರಾಮಗಳು ಮಿಲಾಗ್ರಿಸ್ ಚರ್ಚಿನ ಭಾಗಗಳಾಗಿದ್ದವು. ಆ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಜನರು ಸುಮಾರು 6ರಿಂದ 7 ಮೈಲು ದೂರದ ಮಿಲಾಗ್ರಿಸ್ ಅಥವಾ ರುಸಾರಿಯೋ ಚರ್ಚಿಗೆ ಕಾಲು ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕಾಗಿತ್ತು. ಇದನ್ನು ಮನಗಂಡ ಆಗಿನ ಮಿಲಾಗ್ರಿಸ್ ಚರ್ಚಿನ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾದ ವಂದನೀಯ ಗುರು ಲೂಯಿಸ್ ಫರ್ನಾಂದ್ ರವರು ಪಚ್ಚನಾಡಿ ಗ್ರಾಮದ ಬಂಗೇರ್ ಸೀಮೆ ಎಂಬ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಕೃಷಿ ತೋಟದ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಸಣ್ಣದೊಂದು ಹುಲ್ಲಿನ ಚಾವಣಿಯ ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯವನ್ನು ಕಟ್ಟಿಸಿದರು. ಅಲ್ಲಿಯೇ ಸ್ವರ್ಗಸ್ಥರಾದ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ದಫನ ಮಾಡುವ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯೂ ಇತ್ತು. 1908ರಲ್ಲಿ ಮದ್ರಾಸ್ ಸರಕಾರದಿಂದ ಮಂಜೂರಾದ ಸಣ್ಣ ಶಾಲೆಯೂ ಕೂಡ ನಿರ್ಮಿಸಲಾಗಿತ್ತು. ಜನರು ಆರ್ಥಿಕವಾಗಿ ಬಡವರಾಗಿದ್ದರೂ ವಿಶ್ವಾಸದಲ್ಲಿ ಹಾಗೂ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕವಾಗಿ ಬಹಳ ಸಿರಿವಂತರಾಗಿದ್ದರು. ಇದನ್ನು ಅರಿತ ಮಿಲಾಗ್ರಿಸ್ ಚರ್ಚಿನ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ಅತಿವಂದನೀಯ ಮೊನ್ಸಿಂಜೋರ್ ಫ್ರಾಂಕ್ ಪಿರೇರರವರು 1913ರಲ್ಲಿ ಪ್ರಸ್ತುತ ಚರ್ಚ್ ಇರುವ ಈ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯವನ್ನು ಸ್ಥಳಾಂತರಗೊಳಿಸಿ ಸಣ್ಣ ಶಾಲಾ ಕಟ್ಟಡವನ್ನು ಕಟ್ಟಿಸಿ ಹೊಸ ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯಕ್ಕೆ ಅಡಿಪಾಯ ಹಾಕಿ 1915ರಲ್ಲಿ ಹೊಸ ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯವನ್ನು ನಿರ್ಮಿಸಲಾಯಿತು. ಮಕ್ಕಳ ಶಿಕ್ಷಣಕ್ಕಾಗಿ ಶಾಲಾ ಕಟ್ಟಡ ಹಾಗೂ ಪೂಜಾ ವಿಧಿವಿಧಾನಗಳಿಗೆ ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯ ಸಿಕ್ಕಿತು ಹೌದು. ಆದರೆ ಇವುಗಳ ಮೇಲ್ವಿಚಾರಕರಿಗೆ ನಿವಾಸವಿರಲಿಲ್ಲ. 1917ರಲ್ಲಿ ಬೊಂದೇಲ್ ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯದ
ಚಾಪ್ಲಿನ್ ಹಾಗೂ ಶಾಲಾ ಉಸ್ತುವಾರಿಯವರಾಗಿ ನೇಮಕರಾದವರು ಅತಿವಂದನೀಯ ಡಾಕ್ಟರ್ ಜೂಲಿಯನ್ ಡಿಸೋಸ. ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯಕ್ಕೆ ಬರುತ್ತಿದ್ದ ಬಹುತೇಕ ಜನರು ಕಿರಾಮ್, ಬಂಗೆರಸೀಮೆ ಹಾಗೂ ಕಂಬಳದಿಂದ ಬರುವವರಾಗಿದ್ದು, ರಭಸವಾಗಿ ಹರಿಯುವ ಬೋಂದೆಲ್ ನಾಲೆಯನ್ನು ದಾಟಿ ಬರಬೇಕಾಗಿದ್ದರಿಂದ ಅದಕ್ಕೆ ಅಡ್ಡಲಾಗಿ ಶಾಶ್ವತ ಸೇತುವೆಯನ್ನು 1918ರಲ್ಲಿ ನಿರ್ಮಿಸಲಾಯಿತು. 1922ರಲ್ಲಿ ಯಾಜಕರ ನಿವಾಸವನ್ನು ನಿರ್ಮಿಸಿ ಶಾಲಾ ಕಟ್ಟಡ ದುರಸ್ತಿಗೊಳಿಸಲಾಯಿತು. 1923ನೇ ವರ್ಷ ಬೋಂದೇಲ್ ನಿವಾಸಿಯರಿಗೆ ರತ್ನ ಲಿಖಿತ ವರ್ಷ. ಆಗಿನ ಮಂಗಳೂರು ಧರ್ಮ ಪ್ರಾಂತ್ಯದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಪಾವ್ ಪೆರಿನಿ ಅವರು ಬೋಂದೇಲ್ ಪರಿಸರದಲ್ಲಿ ಆದ ಪ್ರಗತಿಯನ್ನು ಕಿರಾಮ್, ಕಂಬಳ, ಫರ್ಲಾ ಹಾಗೂ ಹಲ್ತೋಟ್ ಈ 6 ವಾಳ್ಯಗಳನ್ನು ಸೇರಿಸಿ ಮೇ 1 ತಾರೀಕು 1923ರಲ್ಲಿ ಬೋಂದೇಲ್ ಅಧಿಕೃತವಾಗಿ ಚರ್ಚ್ ಎಂಬ ಡಿಕ್ರಿಯನ್ನು ನೀಡಿದರು ಹಾಗೂ ಈ ಚರ್ಚ್ ಅನ್ನು ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸರ ನಾಮಧೇಯಕ್ಕೆ ನೀಡಲಾಯಿತು. ಅಂತೆಯೇ ಈ ದೇವಾಲಯದ ಪೋಷಣೆಗಾಗಿ ಮಿಲಾಗ್ರಿಸ್ ಚರ್ಚ್ಗೆ ಒಳಪಟ್ಟ 70 ಎಕರೆ ಜಮೀನನ್ನು ನೀಡಲಾಯಿತು. ಅಧಿಕೃತ ದೇವಾಲಯದ ಮೊದಲ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಮೊನ್ಸೆಂಜರ್ ಫ್ರಾಂಕ್ ಪಿರೇರಾರವರು. ಚರ್ಚಿಗೆ ಆ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಪ್ರಮುಖವಾಗಿ ಬೇಕಾಗಿದ್ದ ಚರ್ಚ್ ಗಂಟೆಯನ್ನು ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರ ನಿವಾಸದಿಂದ ತಂದು ಎತ್ತರದಲ್ಲಿ ಇರಿಸುವಲ್ಲಿ ಯಶಸ್ವಿಯಾದರು. ಬೋಂದೇಲ್ ಚರ್ಚಿನ 2ನೆಯ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ವಂದನೀಯ ಜೂಲಿಯಾನ್ ರೇಗೋ 1926 ಅಕ್ಟೋಬರ್ 1 ತಾರೀಕಿಗೆ ಈ ದೇವಾಲಯಕ್ಕೆ ನೇಮಕಗೊಂಡು ಕುದ್ರು, ಈಗಿನ ಸಂತ ಅಂತೋನಿ ವಾಳ್ಯ, ವಿಜಯ್ ಚರ್ಚಿನ ಭಾಗವಾಗಿದ್ದ ಕಾವೂರು ಮತ್ತು ಮರಕಡವನ್ನು ಬೋಂದೇಲ್ ಚರ್ಚಿನ ವ್ಯಾಪ್ತಿಗೆ ಸೇರಿಸಿದರು. ಅದೇ ರೀತಿ ಜನರ ಸರ್ವತೋಮುಖ ಬೆಳವಣಿಗೆಗೆ ಅಗತ್ಯವಿರುವ ಸಂಘಟನೆಗಳಾದ ಮಕ್ಕಳ ಸೊಡಾಲಿಟಿ, ಸೇಂಟ್ ವಿನ್ಸೆಂಟ್ ದೆ ಪಾಲ್ ಸೊಸೈಟಿ, ಪುರುಷರಿಗೆ ಹಾಗೂ ಮಹಿಳೆಯರಿಗೆ ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಸೊಡಾಲಿಟಿ ಆರಂಭಿಸಿದರು. ಜನರ ಮಧ್ಯ ಬರುವ ಸಣ್ಣ ಪುಟ್ಟ ತಕರಾರುಗಳನ್ನು ಕೋರ್ಟಿಗೆ ಹೋಗದೆ ರಾಜಿ ಸಂಧಾನದಲ್ಲಿ ಬಗೆಹರಿಸಿ ಕೌಟುಂಬಿಕ ಕಲಹಗಳನ್ನು ಶಾಂತಿಯುತವಾಗಿ ಬಗೆಹರಿಸುತ್ತಿದ್ದರು. 1933ರಲ್ಲಿ ಭಕ್ತರ ಜನಸಂಖ್ಯೆಯು ಗಣನೀಯವಾಗಿ ಬೆಳೆದಿರುವುದರಿಂದ ಚರ್ಚಿಗೆ ಹೆಚ್ಚಿನ ಸ್ಥಳವನ್ನು ಸೇರಿಸಿ ಯೇಸುವಿನ ಕಿರಿಪುಷ್ಪ ತೆರೇಸರವರ ವೇದಿಕೆ ಹಾಗೂ ಎಡಬದಿಗೆ ಲೂಡ್ಸ್ ಮಾತೆಯ ವೇದಿಕೆಯನ್ನು ಜೋಡಿಸಲಾಯಿತು. 1934 ಇಸವಿಯಿಂದ ಕಥೋಲಿಕ್ ವಿದ್ಯಾಸಂಸ್ಥೆಯು ಶಾಲಾ ಆಡಳಿತವನ್ನು ವಹಿಸಿಕೊಂಡಿತ್ತು. 1935ರಿಂದ ವಂದನೀಯ ಹೆನ್ರಿ ಜೆ.ಪಿ. ಲೂಬೋ ಅವರು ಬೋಂದೇಲ್ಗೆ ಮುಖ್ಯ ಶಿಕ್ಷಕರಾಗಿ ನೇಮಕಗೊಂಡು ಅಪಾರ ಸೇವೆಯನ್ನು ಜನತೆಗೆ ನೀಡಿದರು. 1936ರಿಂದ 5 ತಿಂಗಳ ಸೇವೆಯಲ್ಲಿ ಕನ್ಯಾ ಮರಿಯಮ್ಮ ಸೊಡಾಲಿಟಿಯ ಮಂಜೂರಾತಿ, ಹೊಸ ಶಿಲುಬೆ, ಚರ್ಚ್ ಆವರಣ ಗೋಡೆಯ ದುರಸ್ತಿ, ದೂರದ ಕಿರಾಮ್ ವಾಳ್ಯಕ್ಕೆ ಶಾಶ್ವತ ಕಾಲುದಾರಿಯ ನಿರ್ಮಾಣ ಮಾಡಿ ಅವಿಸ್ಮರಣೀಯರಾದರು. 1937ರಿಂದ ವಂದನೀಯ ಜಾನ್ ಬ್ಯಾಪ್ಟಿಸ್ಟ್ ದೇಸಾರವರು ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾಗಿ ನೇಮಕರಾದರು. ಇವರ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಚರ್ಚಿನ ಆವರಣವನ್ನು ವಿಸ್ತರಿಸುವ ಸಲುವಾಗಿ ಚರ್ಚಿನ ಎದುರು ಹಾಗೂ ಮಾರ್ಗದ ಬದಿಯ 3 ಎಕರೆ ಜಾಗ ಖರೀದಿಸಿ ಆವರಣ ಗೋಡೆಯನ್ನು ಕಟ್ಟಿಸಲಾಯಿತು. 1953ರಲ್ಲಿ ಹಳೆ ಚರ್ಚಿನ ಮುಂಭಾಗವನ್ನು ದುರಸ್ತಿಗೊಳಿಸಿ ಚರ್ಚ್ ಅನ್ನು ದೊಡ್ಡದಾಗಿಸಲು ಕಾಂಕ್ರೀಟ್ ಪೋರ್ಟಿಕೋ ಕಟ್ಟಿಸಲಾಯಿತು. 1956 ಆಗಸ್ಟ್ 15ರಂದು ಯುವ ಜನತೆಯ ಸೊಡ್ಯಾಲಿಟಿ ಆ ಲೇಡಿ ಆಫ್ ಅಸಂಪ್ಷನ್ ಸಂಘಟನೆ ರಚನೆ, CYM ಕಥೋಲಿಕ್ ಯುವ ಸಂಚಲನದ ಆರಂಭ, ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಲೀಜನ್ ಆರಂಭ, ಇವುಗಳ ಫಲವಾಗಿ ಅನೇಕ ಯುವಕ ಯುವತಿಯರು ಧಾರ್ಮಿಕ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಒಲವು ತೋರಲು ಆರಂಭಿಸಿದರು. 1957ರಲ್ಲಿ ವಂದನೀಯ JB ಡೇಸರ್ ಅವರ ಸುದೀರ್ಘ 20 ವರ್ಷಗಳ ಸೇವೆಯ ನಂತರ
ವಂದನೀಯ ಅಲೂಷಿಯಸ್ ಜೆ ಸಿಲ್ವರ್ ಅವರು ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾಗಿ ನೇಮಕವಾದರು. ಇವರ ಸೇವಾ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಾಲೆಯನ್ನು ಹಿರಿಯ ಪ್ರಾಥಮಿಕವನ್ನಾಗಿ ಉನ್ನತೀಕರಿಸಲಾಯಿತು. ಶಾಲೆಗೆ ಹೊಸ ಕಟ್ಟಡ ಕಟ್ಟಿಸಿ ರಂಗಮಂಟಪದ ರಚನೆಯಾಯಿತು. ಆರ್ಥಿಕವಾಗಿ ಬಡ ಕುಟುಂಬಗಳಿಗೆ ಚರ್ಚಿನ ಜಾಗವನ್ನು ಮೂಲಗೇಣಿಗೆ ನೀಡಿ ಜನರ ಆರ್ಥಿಕ ಪ್ರಗತಿಗೆ ಶ್ರಮಿಸಿದರು. ಬೋಂದೇಲ್ ಚರ್ಚ್ನಲ್ಲಿ ಇವರ ಸೇವೆ 11 ವರ್ಷಗಳದ್ದು. 1968ರಲ್ಲಿ ಬೋಂದೇಲ್ ಚರ್ಚ್ನ ಉಸ್ತುವಾರಿ ವಂದನೀಯ ಗಬ್ರಿಯಲ್ ಬಿ ಡಿಸೋಜಾ ಅವರದು. ಇವರ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಶಾಲೆಯ 2 ಕಟ್ಟಡಗಳ ದುರಸ್ತಿ, ಮಣ್ಣಿನ ಗೋಡೆಯನ್ನು ಸಿಮೆಂಟಿನಿಂದ ಪರಿವರ್ತನೆ, ಮಹಿಳೆಯರಿಗೆ ಶೋಕಮಾತೆಯ ಸೊಡಾಲಿಟಿ ಹಾಗೂ ಹುಡುಗಿಯರಿಗೆ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆಯ ಸೊಡಾಲಿಟಿಯನ್ನು ಆರಂಭಿಸಿದರು. ತದನಂತರ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಮಕ್ಕಳ ಸಂಖ್ಯೆ ಏರುವುದನ್ನು ಮನಗಂಡು ಸರಿಸುಮಾರು 80,000 ಹಣವನ್ನು ಒಟ್ಟುಗೂಡಿಸಿ ಸುಂದರ ಶಾಲಾ ಕಟ್ಟಡವನ್ನು ನಿರ್ಮಿಸಿದರು. ಶಿಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಇನ್ನೂ ಸುಧಾರಣೆಯನ್ನು ತರುವುದಕ್ಕೆ ಅರ್ಸುಲೈನ್ಸ್ ಭಗಿನಿಯರ ಕಾನ್ವೆಂಟ್ ತಂದು 1970 ಮೇ 31ಕ್ಕೆ ಎಂಜೆಸಿ ಶಾಲೆಯನ್ನು ಆರಂಭಿಸಿ ಅದರ ಪೋಷಣೆಗೆ ಚರ್ಚಿಗೆ ಒಳಪಟ್ಟ 3 ಎಕರೆ ಜಾಗವನ್ನು ಮೂಲಗೇಣಿಗೆ ನೀಡಿದರು. 1971ರಲ್ಲಿ ಚರ್ಚಿನ ಸಲಹಾ ಮಂಡಳಿಯ ರಚನೆಯಾಯಿತು. ಶ್ರೀ ಜೋಸೆಫ್ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಡಿಸೋಜಾರವರು ಪ್ರಥಮ ಆಡಳಿತ ಅಧಿಕಾರಿಯಾಗಿ ಆಯ್ಕೆಯಾದರು. 1973ರಲ್ಲಿ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರಕ್ಕೆ 50 ವರ್ಷಗಳು ತುಂಬಿದಾಗ ಸುವರ್ಣ ಮಹೋತ್ಸವವನ್ನು ವಿಜೃಂಭಣೆಯಿಂದ ಆಚರಿಸಲಾಯಿತು. 1975ರಲ್ಲಿ ಬಡ ಕುಟುಂಬಗಳ ಪಾಲನೆಗೆ ಆಶ್ರಯದಾತ ಸಂತ ವಿನ್ಸೆಂಟ್ ದೇ ಪೌಲ್ ಸೊಸೈಟಿಯ ಸ್ಥಾಪನೆಯಾಯಿತು. ಆರ್ಥಿಕವಾಗಿ ಸದೃಢ ಹೊಂದಲು ಕೃಷಿ, ಆವರಣ ಗೋಡೆ, ನೀರಿಗಾಗಿ ಬಾವಿ ರಿಪೇರಿ ಮಾಡಿ ಹೊಸ ಪಂಪ್ ಸೆಟ್, ಓವರ್ ಹೆಡ್ ಟ್ಯಾಂಕ್ ಹೀಗೆ ಹಲವಾರು ಪ್ರಗತಿಗಳು ಇವರ ಸೇವಾ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಆಗಿ ಬೋಂದೇಲ್ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ 9 ವರ್ಷದ ಸೇವೆಯನ್ನು ಇವರು ಸಲ್ಲಿಸಿರುತ್ತಾರೆ. 1977ರಲ್ಲಿ ಈ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಚುಕ್ಕಾಣಿ ಹಿಡಿದವರು ವಂದನೀಯ ಡೆನಿಸ್ ಡಿಸೋಜಾರವರು. ದೂರದೃಷ್ಟಿಯುಳ್ಳ ಈ ಯುವ ಯಾಜಕರು ಈ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಬಹಳಷ್ಟು ಪ್ರಗತಿಗೆ ನಾಂದಿ ಹಾಡಿರುತ್ತಾರೆ. ಇವರ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಯಾಜಕರ ಮನೆ ರಿಪೇರಿ, ಅತಿಥಿ ಕೋಣೆಗಳ ನಿರ್ಮಾಣ, ಚರ್ಚಿನ ಗಂಟೆಯ ಗೋಪುರದ ನವೀಕರಣ, ಜರ್ಮನಿಯಿಂದ 2 ಚರ್ಚ್ ಗಂಟೆಗಳು ಹೀಗೆ ಹಲವಾರು ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗಳು ನಡೆದವು. ಬೆಳೆಯುತ್ತಿರುವ ಜನಸಂದಣಿಗೆ ಪ್ರಸ್ತುತ ಇರುವ ಚರ್ಚ್ ಕಟ್ಟಡವು ಸಣ್ಣದಾಗಿದ್ದರಿಂದ ಚರ್ಚಿನ ಹಳೆಯ ಕಟ್ಟಡವನ್ನು ಕೆಡವಿ ಹೊಸ ಕಟ್ಟಡ 2 ವರ್ಷಗಳಲ್ಲಿ ಕಟ್ಟಿ ಮುಗಿಸಲಾಯಿತು. ಈ ಯೋಜನೆಗೆ ಅಂದು ಖರ್ಚಾದ ವೆಚ್ಚ ಸುಮಾರು 12ರಿಂದ 13 ಲಕ್ಷಗಳು. ಈ ಕಟ್ಟಡದಲ್ಲಿ ವಿದ್ಯುತ್ ದೀಪ ಹಾಗೂ ಫ್ಯಾನ್ಗಳನ್ನು ಅಳವಡಿಸಲಾಗಿತ್ತು. ಇವರ ಸೇವೆ ಈ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ 10 ವರ್ಷಗಳು. 1987ರಲ್ಲಿ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾಗಿ ಬಂದವರು ವಂದನೀಯ ಥಾಮಸ್ ಡಿಸೋಜಾ. ಇವರ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದ ಇನ್ನೊಂದು ಬದಿಯಲ್ಲಿದ್ದ ಜಾಗವನ್ನು ಆವರಣ ಗೋಡೆಯ ಮೂಲಕ ಭದ್ರಗೊಳಿಸಿ ಯೇಸು ಲೋಕ ರಕ್ಷಕ ಮೂರ್ತಿಯನ್ನು ಪ್ರತಿಷ್ಠಾಪಿಸಲಾಯಿತು. ಅಂತೆಯೇ ಚರ್ಚ್ ಗಂಟೆ ಗೋಪುರದ ನವೀಕರಣ, ಯಾಜಕರ ವಾಸಸ್ಥಾನದ ದುರಸ್ತಿ, ಮಿನಿ ಹಾಲ್ ನಿರ್ಮಾಣ, ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಳಲು ಬೆಂಚುಗಳ ನಿರ್ಮಾಣ, ಚರ್ಚ್ ಸುತ್ತಮುತ್ತ ಡಾಮರೀಕರಣ, ಶಾಲೆಗೆ ವಿದ್ಯುತ್ ಹಾಗೂ ಧ್ವನಿ ವರ್ಧಕಗಳು, ನರ್ಸರಿ ಶಾಲೆಯ ಆರಂಭ. ಅಂತೆಯೇ ಪಾಲನಾ ಸೇವೆಯು ಇನ್ನೂ ಫಲಕಾರಿಯನ್ನಾಗಿಸಲು ಸಹಾಯಕ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಿಗೆ ಆಹ್ವಾನಿಸಲು ಪ್ರಾರಂಭವಾಯಿತು. ಹೀಗೆ 7 ವರ್ಷಗಳ ಸೇವೆಯನ್ನು ಬೋಂದೇಲಿನಲ್ಲಿ ಅವಸ್ಮರಣೀಯ ಮಾಡುವಲ್ಲಿ ಇವರು ಯಶಸ್ವಿಯಾದರು. 1994ರಲ್ಲಿ ವಂದನೀಯ ಕ್ಲಿಫರ್ಡ್ ಡಿಸೋಜಾರವರು ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾಗಿ ಪಾದಾರ್ಪಣೆ ಮಾಡಿದರು. ಇವರ ಸೇವಾ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಚರ್ಚಿನ 75 ವರ್ಷದ ಅಮೃತ ಮಹೋತ್ಸವದ ಆಚರಣೆ, ವಾಳ್ಯಗಳಲ್ಲಿ ಎಸ್ಸಿಸಿ ರಚನೆ ಹಾಗೂ ಜನಸಾಮಾನ್ಯರ ಮುಂದಾಳುತ್ವಕ್ಕೆ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ, SFO ಸಮಿತಿಯ ರಚನೆ, CYM ಯುವಜನರ ಸಮಿತಿಗೆ ಮರುಜೀವ,
ಶಾಲಾ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಹಾಗೂ ಶಿಕ್ಷಕರಿಗೆ ಭೇಟಿ ಮಾಡಿ ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ ಹಾಗೂ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದಿಂದ ಪ್ರಕಟಿಸಲ್ಪಡುವ ಬೊಂದೇಲ್ಚೆ ಬೊಂದೇರ್ ಮಾಸಿಕವನ್ನು ಆರಂಭಿಸಿದ ಇವರು ಬರೋಬ್ಬರಿ 2 ವರ್ಷ 10 ತಿಂಗಳು ಈ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿರುತ್ತಾರೆ. 1997ರಿಂದ ಮುಂದಿನ 7 ವರ್ಷಗಳ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದವರು ವಂದನೀಯ ಡಾಕ್ಟರ್ ಜಾನ್ ಮೆಂಡೋನ್ಸರ್ ಅವರು. ಇವರ ಆಗಮನದ ಆರಂಭದಲ್ಲಿ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದ ಅಮೃತೋತ್ಸವದ ಆಚರಣೆಯೂ ಕಾದಿತ್ತು. ಇವರ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ನಿಯಮಾನುಸಾರ ಪಾಲನಾ ಸಮಿತಿಯ ರಚನೆ, ಬಡ ಕುಟುಂಬಗಳಿಗೆ 6 ಮನೆಗಳನ್ನು ಕಟ್ಟಿಸಿಕೊಡಲಾಯಿತು. ಆಂಗ್ಲ ಮಾಧ್ಯಮ ಶಾಲೆಯನ್ನು ಪ್ರಾರಂಭಿಸಿ ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ತಂದರು. 2004ರಲ್ಲಿ ಹೊಸದಾಗಿ ನೇಮಕರಾದವರು ವಂದನೀಯ ಅಂತೋನಿಶರ. ನಗುಮುಖದ ಕ್ರಿಯಾಶೀಲರಾದ ಇವರ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಆಂಗ್ಲ ಮಾಧ್ಯಮ ಶಾಲೆಗೆ ಬರಬೇಕಾಗಿರುವ LKG, UKG ತರಗತಿಗಳನ್ನು ಆರಂಭಿಸಲಾಯಿತು. ತರಗತಿಗಳನ್ನು ನಡೆಸಲು ಬೇಕಾದ ಸುಸಜ್ಜಿತ ಶಾಲಾ ಕಟ್ಟಡವನ್ನು ಕಟ್ಟಲಾಯಿತು. ಅಂತೆಯೇ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದ ಮೇಲ್ಛಾವಣಿಯ ದುರಸ್ತಿ, ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಕೆಲಸ, ಯಾಜಕರ ವಾಸಸ್ಥಾನದ ದುರಸ್ತಿ, ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸರ ಹಾಗೂ ಬಾಲ ಯೇಸುವಿನ ಮೂರ್ತಿಯ ಪ್ರತಿಷ್ಠಾಪನೆ, ಕಲ್ಲಾಪುನಲ್ಲಿರುವ ಶಿಲುಬೆಯ ಶಿಖರದಲ್ಲಿ ದುರಸ್ತಿ ಮಾಡಿ ತಪಸ್ಸು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಶಿಲುಬೆಯ ಹಾದಿ, ಶಾಲಾ ಮೈದಾನದ ದುರಸ್ತಿ, ಅತಿ ಅಗತ್ಯವುಳ್ಳ ಬಡ ಕುಟುಂಬಗಳಿಗೆ ವೈದ್ಯಕೀಯ ನೆರವು ನೀಡುವುದಕ್ಕೆ ಆರೋಗ್ಯ ನಿಧಿಯನ್ನು ಆರಂಭಿಸಲಾಯಿತು. ಬೊಂದೇಲ್ ಚರ್ಚಿನಲ್ಲಿ ಸಕ್ರಿಯವಾಗಿ 7 ವರ್ಷದ ಅಪೂರ್ವ ಸೇವೆಯನ್ನು ಇವರು ಸಲ್ಲಿಸಿದರು. 2011ರಲ್ಲಿ ಈ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದವರು ವಂದನೀಯ ಗುರು ಆಂಡ್ರೂ ಡಿಸೋಜಾ ಇವರು. ಇವರ ಆಗಮನದ ನಂತರ ಆರಾಧನಾ ಕೊಠಡಿಯ ನಿರ್ಮಾಣವಾಯಿತು. ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಎದುರಿನ ಶಿಲುಬೆಯ ನಿರ್ಮಾಣ, ಚರ್ಚಿನ ಬದಿಯಲ್ಲಿ ಮಂಟಪದ ನಿರ್ಮಾಣ, ಸುರಕ್ಷತೆಗಾಗಿ ಸಿಸಿ ಕ್ಯಾಮೆರಾದ ಅಳವಡಿಕೆ, ಹೊಸ 2 ಜನರೇಟರ್ಸ್, ಚರ್ಚ್ ಸ್ಟಾಲ್, ಚರ್ಚ್ ಸಭಾಂಗಣಕ್ಕೆ ಹೊಸ ಟಾಯ್ಲೆಟ್ ನಿರ್ಮಾಣ, ಆರೋಗ್ಯ ನಿಧಿಯಿಂದ ಬಡ ಬಗ್ಗರಿಗೆ ಸಹಾಯ, ಶಿಕ್ಷಣ ನಿಧಿಯಿಂದ ಬಡ ಮಕ್ಕಳ ಶಿಕ್ಷಣ, 10ಕ್ಕೂ ಹೆಚ್ಚು ಬಡ ಕುಟುಂಬಗಳಿಗೆ ಮನೆ ನಿರ್ಮಾಣ. 1894ರಲ್ಲಿ ಈ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಯೇಸುಸ್ವಾಮಿಯ ಶಿಲುಬೆಯ ಸಣ್ಣ ತುಂಡು ಇರುವ ಪುಣ್ಯ ಶಿಲುಬೆ ಇತ್ತಾದರೂ ಗಮನವಿಲ್ಲದೆ ಸಕ್ರಿಸ್ತಿಯ ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ಶುಲ್ಕವಾಗಿ ಇಡಲಾಗಿತ್ತು. ಈ ಪವಿತ್ರ ಶಿಲುಬೆಗೆ ಮರುಸ್ಥಾನವನ್ನು ನೀಡಲಾಯಿತು. ಇವರ ಮುಂದಾಳುತ್ವದಲ್ಲಿ ದೈವಿಕ್ ಅಮೃತ್ ಎಂಬ ಪತ್ರವು ನಡೆಯುತ್ತಿದ್ದುದರಿಂದ ಚರ್ಚಿನ ಮಾಸಿಕ ಪತ್ರಿಕೆ ಬೊಂದೇಲ್ಚೆ ಬೊಂದೇರ್ ಪ್ರಗತಿ ಕಂಡಿತು. ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದ ಸರ್ವ ದಿಕ್ಕಿನಲ್ಲೂ ಪ್ರಗತಿಯ ಪತಾಕೆ ಹಾಕಿದ ಇವರು ಶಿಕ್ಷಣಕ್ಕೆ ಕೊಟ್ಟ ಕೊಡುಗೆ ಅವಿಸ್ಮರಣೀಯ. ಕನ್ನಡ ಮಾಧ್ಯಮದ ಕಟ್ಟಡವು ಬಹಳ ಹಳೆಯದ್ದಾಗಿದ್ದರಿಂದ ಕನ್ನಡ ಮಾಧ್ಯಮವನ್ನು ಆಂಗ್ಲ ಮಾಧ್ಯಮದ ಕಟ್ಟಡಕ್ಕೆ ಸ್ಥಳಾಂತರಗೊಳಿಸಿ ಆಂಗ್ಲ ಮಾಧ್ಯಮಕ್ಕೆ ಸುಸಜ್ಜಿತವಾದ ಆಧುನಿಕ ಶೈಲಿಯ ಕಟ್ಟಡವನ್ನು ಕಟ್ಟಿಸಿದ ಶಿಲ್ಪಿ ಇವರು. 7 ವರ್ಷಗಳ ನಿರಂತರ ಸೇವೆಯನ್ನು ಈ ಪರಿಸರದಲ್ಲಿ ಇವರು ನೀಡಿರುತ್ತಾರೆ. 2018ರಿಂದ ಈ ಪವಿತ್ರ ಭೂಮಿಯ ಮುಂದಾಳುತ್ವ ವಹಿಸಿರುವವರು ವಂದನೀಯ ಆಂಡ್ರೂ ಲಿಯೋ ಡಿಸೋಜಾರವರು. ಉದಾರ ಮನಸ್ಸಿನ ಬಡಬಗ್ಗರ ಅಪಾರ ಕಾಳಜಿ ಉಳ್ಳವರು. ಇವರು ಬೊಂದೇಲ್ ಚರ್ಚಿನ ಎಲ್ಲ ಕುಟುಂಬಗಳನ್ನು ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಬಲ್ಲವರು. ಶತಮಾನೋತ್ಸವದ ಅಂಗವಾಗಿ ಇವರು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿರುವ ಯೋಜನೆಗಳಿಗೆ ಹಗಲಿರುಳು ಎನ್ನದೆ, ಆಯಾಸ ಆರೋಗ್ಯದ ಪರಿವಿಲ್ಲದೆ ಜನರ ಸಹಕಾರದಿಂದ ಮತ್ತು ಇವರ ನಿಸ್ವಾರ್ಥ ಸೇವೆಯ ಪ್ರತೀಕವೇ ಇಂದು ಆಶೀರ್ವಚನಗೊಂಡ ಬೃಹತ್ ದೇವಾಲಯ. ಸುತ್ತಮುತ್ತಲಿನ ಪರಿಸರ ಹಾಗೂ ಪೂರ್ಣಗೊಂಡ ಯೋಜನೆಗಳು. ಕೆಲವಷ್ಟೇ ಕುಟುಂಬಗಳೊಂದಿಗೆ ಆರಂಭಗೊಂಡ ಈ ಚರ್ಚಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಸ್ತುತ 1200ಕ್ಕೂ ಮೇಲು ಕುಟುಂಬಗಳು ಇದ್ದು ಶ್ರೀ ಜಾನ್ ಡಿಸಿಲ್ವಾರವರು ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರಾಗಿ ಧರ್ಮಗುರುಗಳ ಸೇವೆಯಲ್ಲಿ ಬೆನ್ನೆಲುಬಾಗಿ ನಿಂತಿರುತ್ತಾರೆ ಹಾಗೂ ಸಂತೋಷ್ ಮಿಸ್ಕಿತ್ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿಗಳಾಗಿರುತ್ತಾರೆ. ಪ್ರಸ್ತುತ ಈ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರಕ್ಕೆ ಒಳಪಟ್ಟ 2 ಧಾರ್ಮಿಕ ಯಾಜಕರ ಮನೆಗಳೂ ಇವೆ. ಸೇಕ್ರೆಡ್ ಹಾರ್ಟ್ ಫಾದರ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಬ್ರದರ್ಸ್ ಆಫ್ ಬೆಥರಾ
ಮಿಷನರಿ ಸೊಸೈಟಿ ಆಫ್ ಇನ್ಫೆಂಟ್ ಜೀಸಸ್ ಮನೆಗಳು ಇವೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಮೇರಿ ಇಮ್ಯಾಕ್ಯುಲೇಟ್, ವಿಜಯ್ ಮಾರ್ಗ್, ಧರ್ಮ ಭಗಿನಿಯರ ಮನೆಗಳಿವೆ. ಅವರ ಅಪಾರ ಸೇವೆ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರಕ್ಕೆ ಲಭಿಸುತ್ತಿದೆ. ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಸಕ್ರಿಯವಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತಿರುವ ಸಂಘಟನೆಗಳು, ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರಕ್ಕೆ ಸಹಾಯ ಗುರುಗಳಾಗಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದ ಯಾಜಕರು, ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರಾಗಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದ ಮಹಾನೀಯರು, ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿಯಾಗಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದ ಮಹನೀಯರು, ಇವರ ವಿವರಗಳನ್ನು ಗೌರವಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ತಿಳಿಯೋಣ. ಅವರ ಅಪಾರ ಸೇವೆ ಮತ್ತು ತ್ಯಾಗವನ್ನು ಸ್ಮರಿಸಿ ಈ ಶತಮಾನೋತ್ಸವದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಶುಭ ಹಾರೈಸೋಣ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. Sister Claret CSST requested to come here near the stage. It was really amazing that helped us rewind ourselves way back to the history. Ladies and gentlemen, we now have a very innovative way of ceremonial welcome procession. Every dignitary is identified and welcomed in a unique way to this mass gathering. Uloasa, Manest Valerian de Silva, Manest Donald de Souza, Manestin Feliciana Miranda, Manestin Felci de Souza, फुडे येऊनच्या हांची सेवा आमच्या फिरगजेक अपार जावन आसा. These have been selflessly serving the church, having always and yes with a smiley face for the service. Requesting you all to do the welcome honor by felicitating the guest with a shawl. And now, ladies and gentlemen, let's join together and welcome the dignitaries as they walk through the aisle. Yes, dear ladies and gentlemen, as the guests making their way amongst us, let's all give a big round of applause and welcome them.
distinguished guests making their way amidst us. Let's all put our hands together. Welcome our guests onto the dais. You are important and special to us. As a mark of love, we welcome you with a shawl having a mark of St. Lawrence Church and the logo imbibed in it. And now we welcome Mr. John Andrew De Silva, Vice President, Parish Pastoral Council, Mr. Prakash Pinto, Coordinator, Shrine Committee, Mr. Santosh Miskit, Secretary, Parish Pastoral Council, Mr. Manoj Lewis, Coordinator, Church Commissions, Mr. Roy Castellino, Contractor, Kulshekar, Dr. Preeti Kirti D'Souza, Program Coordinator, A.R. Colin Pinto, Architect Bendo, Reverend Father Arul S. Siche, Superior Sacred Heart Fathers of Betharam, Mr. Sharat Kumar, Corporator, Kunjatpai North Ward, Reverend Father Ravi Kumar Batula, MSIJ, Superior General, Missionary Society of Infant Jesus, Mrs. Sumangala, Corporator, Kunjatpai South Ward, Sister Maria Shamita AC, Provincial Superior, Karnataka Province Apostolic Carmel, Mr. Lohit Amin, Corporator, Marakada Ward, Sister Claret CSST, Representative Carmelite Sisters of St. Teresa, Mr. Chayanan Anchin, former Mayor and Corporator, Kadri B Ward, Sister Celine Dikuna, Provincial Superior, Sister Disciples of Divine Master, Mr. Stani Alvarez, President, Karnataka Konkani Sahitya Academy, Sister Rosaria Corti, Vice Provincial, Ursuline Sisters of Mary Immaculate, Mr. J.R. Lobo, former Member of Legislative Assembly, Mangalore South Constituency, Mr. Gregory De Silva, St. Paul Ward, Mass Altar Sponsor, Reverend Father Dennis D'Souza, former Parish Priest, Bondil, Mr. Bonaventure D'Souza, St. Teresa the Little Flower Ward Shrine Sponsor, Reverend Father Clifford D'Souza, former Parish Priest, Bondil, Mrs. Sophia D'Souza, St. Teresa the Little Flower Ward Sanctuary Sponsor, Mrs. Sangita R. Nayak, Corporator, Pachanadi Ward, Mangaluru, Reverend Father Anthony M. Shera, Parish Priest, Mulki and former Parish Priest, Bondil, Reverend Father Andrew D'Souza, Parish Priest, Bajal and former Parish Priest, Bondil, Reverend Father Peter Gonsalves, Principal, St. Lawrence English Medium School, Bondil, Reverend Father William D'Souza, Assistant Parish Priest, Bondil Church, Messenger Maxim L. Norona, Vicar General, Mangalore Diocese, Reverend Father Andrew Leo D'Souza, Parish Priest, Bondil Church, Very Reverend Father James D'Souza, Vicar Foreign City Vicariate, Mr. Manoj Kumar, Mayor, Mangaluru City Corporation, Mr. U.T. Kader Farid, Speaker, Legislative Assembly, Karnataka, Most Reverend Dr. Gerald Isaac Lobo, Bishop of Udupi Diocese, Most Reverend Dr. Aloysius Paul D'Souza, Bishop Emeritus, Mangalore Diocese, Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana, Bishop of Mangalore Diocese. Let's all put big round of applause and welcome the dignitaries. Thank you to the dignitaries for lighting the stage by your presence, and once again a hearty welcome to all on the days and off the days. Ladies and gentlemen, as we have now joined by our dignitaries on the days,
It's now time for us to formally commence the event. I would like to invite Dr. Preeti Kirti D'Souza, Program Coordinator, to start with the prelude to know the essence of this program. Of the basilicas of the apostles Peter and Paul according to the Catholic Church liturgical calendar. Dear President of today's program, Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana, we wish you a happy feast. A warm welcome to you to the Trio celebration. And definitely when we are having this Trio celebration, we are having first the centenary celebration of this 100 years of establishment of faith. Inauguration and blessing of St. Lawrence Church as well. Pronouncement of St. Lawrence Church and Shrine. Warm welcome. Can we have a big applause as we are here on this November 18, 2024 historic day, where the church was inaugurated, the shrine was blessed, and yes, miracles have happened. It is said, where there is great love, there are always miracles. And yes, the process of birth is both painful and joyful. So is the feeling of having to be separated from the mother church that is nearly 100 years ago. But since we have moved ahead, our mother church, Milagres Church, and from this we have moved to have an individual identity, first at Bangasime, then we are having the old Bondel Church, and now presenting to you the new church, and yes, St. Lawrence Church and Shrine. Today, we warmly welcome you to this triple celebration. Hundreds of programs, both spiritual and cultural, are done to celebrate the centenary year with the objective of bringing hearts and minds together of parishioners under the able leadership of our dearest parish priest, Reverend Father Andrew Leo D'Souza. We are so glad that today it is St. Lawrence Church and Shrine, and we have an elevated position of our dearest Father, and henceforth he would be also called as Rector of the Shrine. Applause please. Now we have the glimpses of very few prominent programs put together under the centenary celebrations, preparation programs to have this triple celebration put together. On October 7th, we had the Morial Gitanji Sons, and this was very well done, and everybody was put together in this program. We had Marys of all A warm welcome to you, sir. We are so happy to have you amidst us. The program that brought us together
together was on December 17th, Bandhutva. Jesu Chenchanan, and yes, the tableau that was there was a killer. We had the star and crib competition for parishioners. Talents were identified, bloomed and came out. On February 4th, 2024, we had Alfred Bennett Stand Night, which brought us financially boosting the church renovation. We are ever grateful. On May 1st, 2024, we had the church establishment day, Firgus Sthapan Divas, a formal stage program to honor all parishioners who were instrumental in creating an atmosphere of faith, hope and love at St. Lawrence Church and Shrine, Bondale. We had recognition to the vice presidents, secretaries and ward gurkhas who put their might every time. We had recognition to achievers and a singing that was done by more than 100 plus members of Bondale Parish. This is a day that we cherish always, which brought hearts and families together. We then on May 13th had Voje Utsav from Sangati Mangalore, and they were the major contributors towards the renovation of this mega church. We are ever grateful to Sangati Mangalore. The month of November 2024 at Bondale was a killer. How was it? A ward patron picturization context where everybody was put together, saints came alive, and this was a nice novel thought of our dearest parish priest. We also had on November 2024 Children's Day celebration, and this was again put together where everybody was happy to have people being recognized and their talents being put further. We also had on November 10th, 2024, Sauharda Rally. At this Sauharda Rally, the procession and placing of the historic cross, having 100 years of history, and the statue of the Holy Redeemer. If you can face there, that is the historic cross, 100 years old, but giving life to 100 years plus, which was installed on November 10th. Along with that, we had the statue of the Holy Redeemer being placed, and that was a highly appreciated event where everybody was brought closer. We on November 15th had a special prayer and adoration to see that every program of ours becomes a success, and thanks to these special prayers, God has been very generous with us and He has given a wonderful atmosphere. We thank Mother Home Group Kannur. November 16th, just 2 days back, it was another mega event witnessed, the Horekanikai procession at St. Lawrence Church and Shrine. What an insertion it was of the statue of St. Lawrence. We are ever grateful to every one of you, cause the parishioners, the parishes, the people of all faith have given their might, and it was a mega event where so much of food and items that are needed for today's celebration were given and donated. We are ever grateful for this Horekanike procession. On November 17th, yesterday, was a preparation and service day. And it was truly a service day, cause volunteers of our church, more than 500, came and gave selfless service. And today we are witnessing November 18th, 2024, the day, historic day. And that is where you're having the church being inaugurated, centenary celebrations, and yes, the declaration of St. Lawrence Church and Shrine. The best way to predict the future is to create it together. United,
we will achieve lasting change, peace through strength, prosperity like never before. We at St. Lawrence Church and Shrine have dreams and aspirations that will last another 100 years plus. But for that, you, each one of you are very vital in this journey. As we accord a welcome to you, both on and off the stage, we want you to be with us always in all ways. Thank you. All of the creations is a song of praise to God. We now have the song of praise led by the church choir, guided by Dr. Suraj Norona. I request all of you to kindly be seated where you are as we are being led to the song of praise by the church choir of Bondale Church and Shrine. Hello, check. जय जगदीश्वरा
जय जगदीश्वरा जय जगदीश्वरा. O give thanks to the Lord, for he is good. Praise the Lord for his merciful blessings on the Catholic community in general and Bondil parishioners in particular. Thank you, Church Choir, led by Dr. Suraj Narona. Ladies and gentlemen, we have in our midst the captain of our ship, Reverend Father Andrew Leo D'Souza, our beloved parish priest. And from this day onwards, as Dr. Preeti very rightfully mentioned, he is the rector of St. Lawrence Shrine. Shall we once again give a round of applause to Reverend Father Andrew Leo D'Souza. Father, we thank you for the magnificent works that you have done in our parish. I now invite you to welcome the gathering. मोगचनो तुमकां समेस्तांक बरी सांज हांव मागता. गुड इवनिंग टू यू ऑल. गुड इवनिंग टू यू ऑल. ಬುಕ್ ಲಾಗ್ಲಾಗಿ 6:30 ನಲ್ಲಿ ಮಾತು. ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಶುಭ ಸಂಜೆಯನ್ನು ಕೋರುತ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. आज आमकां बोंदेल फिरगस घरांक आनी सालोरसाच्या सरभक्तिकांक वर्त्या संतोशाचो आनी दबाजाचो दीस. आज आमी तिदोड्या दबाजान भाग घेवन आसा. येदोळूच आमचे पुणशेत उद्घाटन करून देश अधिकृत पुणशेतून पासारलें. नवीकृत आमचे देव मंदिर उद्घाटन जालें, आशिर्वादीत जालें आनी मिसाचें बलिदान भेटयलें आनी ह्या सभा कार्यक्रमान आमी भाग घेवन आसा. आमच्या फिरगस स्थापनेचो शतमहोत्सव, नवीकृत इगर्जेचे उक्तावणेचो आनी आशिर्वादनाचो दीस आनी फिरगस मंगळूर देश अधिकृत पुणशेत म्हूण पासारिल्लो दीस. निजायकी वर्तो दीस, वर्तो संतोश आमकां समेस्तांक. निजायकी देवान आमचें तें वर्तें अजाप केलां म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. सर्वेस्परान सांगसर ताचें मंदीर बांदलां म्हणल्यार खंडी जावन आमी साक्ष. आमी कितें असाध्य म्हूण चिंतिल्लें तें देवान ताच्या दयेन साध्य केलां. आमच्या सोपान जारी जालां. सालोरसाच्या मानाक सोबीत देव मंदीर आज उक्तावण जावन आशिर्वचन जालां. हें चिंतन आमी निजायकी विस्मीत पावता. कित्याक आमी चिंतूंक नातलें अजाप हांगासर फाटल्या 2 वर्सां भितर घडलां. हें कशें घडलें म्हूण हर एकलो अजाप पावता. न्ही केवल क्रिस्तांव लोक, अक्रिस्तांव लोक समेत हांगासर येवन हें कितें घडलें उंदू हेंची नांड बोंदेल म्हणून विस्मीत पावतात. भोव मेरून हें कशें घडलें हाच्या फाटल्यान एक विशेश सकत आसा, एक विशेश गूट आसा. आज तो तुमकां सांगूंक अपेक्षिता. हें सगळें काम प्रारंभ करच्या पयलें हांव म्हज्या बाबाचें बेसांव मागोवंक गेल्लो. तोळ बाब म्हजो इल्लो अस्वस्थ आशिल्लो. हांवें बाबाक सांगलें, बाबा आमी आमची बोंदेलची इगर्ज नवीकृत करूंक चिंतलां, तुजें बेसांव म्हाका जाय. आतां आसली इगर्ज इल्ली व्हडकन नवीकृत करूंक काम करूंक येवजन केलां. बेगीनच काम करूंक आसा बाबा. तुवें मागल्यार पुरो, तुजें बेसांव आसल्यार पुरो. म्हजो बापाय रडलो. म्हाका पटलून धर म्हणालो, पुता ही येवजन तुज्यान पोंता पावूंक साथ गी, तुका तांकात गी पुता. हात घालतना सुमार चिंत, मागीर लोक तुका उलयत जाल्यार म्हज्यान सोसूंक जावचें ना म्हणून गळगळ्या रडलो. हांवें म्हळें, बाबा हें येवजन म्हजें एकल्याचें न्ही. हांव एकलो न्ही, म्हजे सांगता म्हजें सगळें फिरगस कुटाम म्हाका सांगत दिता. जायते तुजे आनी म्हजे अभिमानी म्हाका खंडीत कुमो करतात भरवसो आसा. बोंदेलचो लोक भारी बरो, उदार मनाचो. तूं कांय कंत करिनाका बाबा, तुवें मागल्यार पुरो म्हळें. जाल्यार बाबा आयकलो ना. इल्ल्या वेळान भितर गेलो आनी ताची आशिल्ली एक एफडी, ताच्या भुरग्यांनी ताका धाडिल्ले पयशे जमूंक दिले एफडी बँकाचो पासबूक हाड, पुता हें म्हज्या मोडणाचो खर्च काड, कितें उरता पळय तें पुरा तुका
आनी तुज्या इगर्जेक म्हणालो. अशें ह्या नविकृत इगर्जेची दानाची सुरवात केल्ली म्हज्या बापायन. FD मॅच्युअर जातस ताचो सगळो आईवास आनी पासबुकांत आसले सगळे पयशे ताका म्हज्या बाबान इल्ले कुडसून तो आईवास सुमार 5 लाख कन इगर्जेक म्हज्या कुटुंबाच्या नांवान म्हज्या बाबांनी म्हज्या बापायच्या नांवान दान दिल्ले. आज ते 5 लाख म्हज्या देवाजीन बापायच्या नांवान लागीं 8 करोडाचे घिसडीत दान जमो जावंक कारण जालें. निजायकी हें चिंतूंक नातिल्लें अजाप. सालो रेसाचेंच अजाप. आज आमचें बोंदेल फिरगजगरांचें सोपान जारी जालां पूण म्हजें हें खासगी सोपान अधुरें उरलें. हांवें म्हज्या बापायचो 100वा जल्मा दीस आनी ह्या बोंदेल फिरगजीचो शतमहोत्सव सांगात आचरण करूंक चिंतिल्लें. पूण बाब आज म्हज्या सांगाता ना, तो सरकार आसा. हें कार्य तो वयरतान पळोवन आसा. आज 120 इगर्ज ह्या बोंदेलान उबी जाले जाल्यार हाका एकलो दोग न्ही, 12 जाणकारान. तुमी मोगाचे फिरगजगार, सालो रस्ते भक्तीक, गांवांत परगांवांत आशिल्ले उदारमणाचे दानी. ह्या नविकृत इगर्जेची विशेशता कितें म्हळ्यार इगर्ज भोव सोबीत दिसता. न्ही केवळ बैल्यान बगर सगळो बायबल ताच्या भितर आसा, ताच्या भितरलें नाटापण आसा. जायते चिंता पटयलां. ह्या इगर्जेचे प्रमुख 12 इगर्जेन प्रमुख 12 पिल्लर्स आसात. ह्या 12 पिल्लर्सांचे 12 आपोस्तोल दवरल्यात. इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नांवां तांचे गुर्तू आनी 12 आपोस्तलांची नांवां तांचे गुर्तू दोनूय कुशींनी गेल्यात. 20 मिस्तेर थंय दोनूय वणटींनी कांतयल्यात. सर रुकाडाचें क्लॅडींग सडावो तो पोरना इगर्जेचेंच रुकाड वापरलां आनी हेर रुकाड फिरगजगारांनी आनी बायल्यांनी दान दिलां. आल्तरीचो प्रमुख कुरीस 100 वर्सांच्या सागवानी रुकाडाचो तो एकल्यान दान दिला. मुखल्या तोरीचो कुरीस 100 वर्सांच्या आदल्या इगर्जेचो सांड दवरला. आल्तारीर देवाच्या 10 उपादशीचे 2 पळयो आसात. मुखल्या तोरीचेर एका टावराचेर तेग पात्रियार्क आनी मोइसे आनी एका टावराचेर पोरन्यासोल्लेचे प्रमुख 4 प्रवादी इजाइया, जेरेमिया, एजेकियल, दानियल ह्या प्रवाद्याचे पिंतुरां कांतयल्यान. सबार बडवे आसात. भगवंत सुडोंदराची इमाज आसा. हें सगळें पळयत आसतना आमकां भोव सोबीत दिसता. इगर्जेच्या दरवटेचेर संतसिम त्रिनदेचें चित्रण आसा. पोरन्या इगर्जेचो कुरीस आनी मेज मिसाक नेस्चे कडेन दवरलां. डिवायन मर्सी पिंतुराचेर, दैवी कवळच्या पिंतुराचेर 7 सक्रामेंताचे गुर्तू गेल्यात. इगर्जे भितर एक तरांत उजव्याक आनी दाव्याक कुमसाराच्या सक्रामेंता प्रत्येक 2 कुमसारी केल्यात. अशें सगळें जायतें चिंता पाठोवन आर्किटेक्टाचें चिंताप आनी आमचें चिंताप घेवन ही इगर्ज आज सोबीत जावन निर्माण जाल्या. हें एक वर्देत अजाप हांगासर जालां. ह्या बागी संदर्भार हो थोडो विवार तुमकां हांवें दिलो कित्याक सबार संगतीस थंयसर कितें म्हूण समजनात. आनी ह्या बागी संदर्भार शतमहोत्सव आचरण करता आसतना 100 वर्सांचो बाबर्थाचो उत्सव चलयत आसतना आनी एक अजाप हांगासर घडलें. आमची फिरगज गवळी बापांनी मंगळूर दीस अदीक पुणशेत म्हूण घोशीत केलें. निजायक आमी वर्त्या संतोशाच्या सुवाळ्यार आसा. ह्या बागी संदर्भार उपकार मनाची बोगडां घेवन देवाक अर्गां दिवन फिरगजगारांक सालोसच्या भक्तिकांचो गांवांत परगांवांत आशिल्ल्यांचो दान दिल्ल्या सर दानीचो उपकार भोवून जमलेल्या समेस्तांक काळजाच्या गुंड्यायेत हांव स्वागत म्हणटा. पयल्यान पयलें सोम्याक ह्या सभेक हांव आपयतां आनी स्वागत करतां. सोम्या जेजू खंयसर 2 वा 3 म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात तांचे मदगत आपण आसतलो म्हूण तुवें सांगलां. सोम्या हांगासर 2 वा 3 न्ही, हजारो जाणां तुजी भाव भयणी भक्तिकां हजर आसात. ह्या जमतेक तूं ये जेजू. आमी तुका स्वागत करता. आमच्या सांगाता बस जेजू. स्वागत हांव करता वेदीर आशिल्ल्या त्या गवळी बापांक. आमचो मोगाळ गवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर पीटर पॉल सल्टाना
आज तारीखे प्रमाणे रोमांत तांच्या पात्रोण संताक समर्पीत केल्ल्या सान पेद्रू सान पावलो महामंदिराच्या बसिलिकाच्या समर्पणाचे फेस्त तांकां बरें फेस्त मागता आसतना तांचो पाठिंबो तांचो प्रोत्साव मतीन हाडून आज हांगासर येवन मीस भेटोवन हें सोबीत मंदिर आशिर्वादीत कर. आमची फिरगस दिसचे अधिकृत पुनशेत म्हूण घोशीत केल्ल्याक तांकां तांचो उपकार भोवून भरलेल्या काळजान म्हज्या गवळी बापांक हांव स्वागत करतां. हार्टी वेलकम टू यू माय डियर बिशप. आमचे निवृत्त गवळी बाप एक दिवून लुईस पावल्सोज आमकां सदांच मोगाचे. आमच्या फिरगीच्या 100 वर्सांच्या चरित्रेन क्वार्टर सेंच्युरी सुमार 22 वर्सां तांणी आमकां गवळीक सेवा दिवन आपल्या मोवाळ मोगान आमची जतन घेतल्या. तांणीच ह्या नवीकृतीगजीचो बुन्यादी फातर दवरलो आनी तांच्याच हातांनी आज उक्तावण जाल्लें आमचें बाग. मोगाळ गवळी बापानो तुमकांय आमचो स्वागत. वेदीर आसात अनेक गवळी बाप अदेक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो म्हाका मोगाचे. आमची इश्टगातर सांगात कोण ते बिस्प जावनच्या पयलें कासरगोड वाराड्याचे एपिस्कोपल विगार जावन आसल्या वेळार तवळता हांव तवळ मंजेश्वर विगार आसलो. सांगाता तांचे सांगता वावर करचो संतोश दूरदृश्टी आसून समग्र अभिवृद्धीचे चिंताप घेवन 2 देशीजीने शिवमोगान उडपी देशीजीन तांणी केल्लो वावर निजायकी होगळी घेसो. परच्या परसू तांचो 75th बर्थडे जालो. तांणी म्हाका जायतें प्रेरण दिलां. अंदरू तूं बरें करताय म्हणून म्हजी पार्ट पडल्या प्रोत्साव दिला. आज आपयल्ल्या वेळार हांगासर येवन मिसा वेळार देवाचें उतर तांणी आमकां दिलां. म्हज्या मोगाच्या गवळी बापानो तुमकां म्हजो स्वागत. सगळ्या फिरगस कुटुंबाचो स्वागत. वेदीर आसात आमचे मोगाळ विगार जेराल बाब मोन्सिटर मॅक्सिम नोरोना. आमचेर मोग आनी अभिमान दवरून तुमी हांगासर आयल्यात. पापसाब्याचे बेसांव आमकां वाचून सांगून आमकां तुमी संतोश केलो. तशेंच आमचे मदें आसात आमचे विगार वार भोवमानादीक जेम्सोज. तुमकां दोगांयकी मोगाचो स्वागत. विगार जेराल बापानो विगार वार बापानो. वेदीर जायते मानाचे ಸೇರೆ आनी गौरव ಸೇರೆ तांकांय बरो येवकार मागता. ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯದ ಲೋಕಸಭಾ ಸ್ಪೀಕರ್ ಆದಂಥ ನಮ್ಮವರೇ ಆದ ಸನ್ಮಾನ್ಯ UT ಖಾದರ್ ಇವರು. ಒಬ್ಬರಾದರೂ ಬಂದಿದ್ದೀರಾ, ಇನ್ನಿಬ್ಬರು ಬರಲಿಲ್ಲ. ನೀವು ನಮ್ಮವರೇ, ನಿಮಗೆ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ. ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಮಂಗಳೂರು ನಗರ ಪಾಲಿಕೆ ಪ್ರಥಮ ಪ್ರಜೆ ನಮ್ಮ ಮೇಯರ್ ಶ್ರೀ ಮನೋಜ್ ಕುಮಾರ್ ಸರ್. ನಾವು ನಿಮಗೆ ಆಮಂತ್ರಣಗೊಳ್ಳಲಿಕ್ಕೆ ಬರುವಾಗ ನಾವು ಕೇಳಿದ ಆ ಅಗತ್ಯಗಳಿಗೆ ಸ್ಪಂದಿಸಿ 2 ಇಲ್ಲಿ ಲೈಟ್ಸ್ ಕೊಡ್ದಿರಿ, ನಮ್ಮ ಈ ಪರಿಸರವನ್ನು ಪ್ರಜ್ವಲಗೊಳಿಸಿದಿರಿ. ನಿಮಗೆ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ. ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ಸ್ ಶ್ರೀಮತಿ ಸಂಗೀತ ನಾಯ್ಕರವರು ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ. ಒಂದು ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ ಆಗಿ ಏನೆಲ್ಲ ಅವರಿಂದ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಉಂಟು ಅದನ್ನು ಅವರು ನಮ್ಮ ಧರ್ಮ ಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ನಿಮ್ಮ ಉಪಕಾರವನ್ನು ಸ್ಮರಿಸಿ ನಿಮಗಿದು ನಮ್ಮ ಒಲವಿನ ಸ್ವಾಗತ. ನಮ್ಮ ಆತ್ಮೀಯ कॉर्पोरेटर संगीता नायकरवरे. ह्या वेदीचेर जायते मानाचे सैरे आसात. आमकां संतोश आमचे आदले विगार बाप आमचे समे आसचे आमचे बाग. तांकां आमी मान बगयता. आमचो मोगाचो येवकार तांकां दिता. आमचे आदले विगार आतां निवृत्त जाल्ले मानेदी बाब डेनिस सोज आमचे सवे आसात. तांच्या काळार आदली इगर्ज नविकत जाल्ली. तवळ हांवें आयकलां ताणें 8 लाख खर्चून ती इगर्ज नविकत केल्ली. आज परत्यान ती नविकत जाल्या, नवी जाल्या आनी आज 8 करोडा लागीं खर्च जाला. हें आयकलें तक्षणा पाद्रपा मसो संतोश जालो. ताणें म्हाका प्रोत्साव दिला, मात्र न्ही आर्थीक मोगी दिल्या. आज आमचे समे आसात. फादर तुमचो मोग आमच्या काळजांत आसा. तुमकांय आमच्या फिरगेजीचे अभिमान गौरव आसा. तुमकां सकट फिरगेजकारां तर्फेन मोगाचो स्वागत. फादर डेनिस सोज बापानो. तशेंच आनी एकलो आदलो विगार हांगासर आसा. निवृत्त जावन जुजे वासघरांत आसा. तांची भलायकी बरी ना जाल्यारय तांची उर्बा विशेश. आमचे सगळे आसात. तांच्या वेळार आमचे बोंदेलचे बंदेर पत्र प्रारंभ जाल्लें. फादर क्लिफर्ड तुमकां आमचो मोगाचो स्वागत. हार्टी वेलकम टू यू फादर क्लिफर्ड. फादर क्लिफर्ड असो हांव रिजंट जावन आसलो बालकी आसतना. आमचे आदले विगार जावन आसून तांच्या सेवा अवधेन जायत्या अभिवृद्धीची कामां केल्ले मानेदी बाब एंटनी सेरावो आनी मानेदी बाब आंध्रू सोज आमचे संगी आसात. एक आंध्रू तिशीन गेल्लो, एक आंध्रू इशीन आयिल्लो. दोगी आंध्रू मस्तपटी कन्फ्यूज जातात. ताची लेटरां म्हाका येतात, म्हजी लेटरां ताका येतात. आमचे सोपान आज जारी जालां. फादर एंड्रू तुमी हांगा ट्रान्सफर जावन आतां एक सांगिल्लें म्हाका वट आसा. हांगासर एक सोबीत ही गजाय जाय तुज्या मुखेलपणा खाला ती जाता आनी हें श्रायन जाय.
आज सायनी जालां नवी इगर्जी जाल्या बाप अंद्रू तुमकां स्वागत आनी तुमच्या काळार आंग्ल माध्यम इस्कॉलाक मजबूत एक बांदप उबें जाल्लें केल्ली तुमची शाती तुमकां स्वागत देव बरें करूं हार्दिक स्वागत बाप अंद्रू तुमकां फादर एंटनी शाराबाव हांगासर सेवा दिता आसतना जायत्यो अब्रिदूचो वावर जाला हे इस्कॉलाचे बांदप तुमी पळयता त्या वेळार इस्कॉलाचो सेंटेनरी जाल्लो आनी त्या इस्कॉलाचे बांदपा खातीर जायती मेहनत कश्ट व्हांवन तांणी काडिल्ली आसा मजबूत बांदप तांच्या मुखेलपणाकार उबें जाल्लें ह्या जागाचें घर तांणी विकत केल्लें आज त्या घरांत ह्या जागांक बरी सोसकायची वस्ती आसा जाल्यार तें कारण जावसात तुमच्या सेवेचो उपकार भोवन आंतोन बाबनो तुमकांय मोगाचो स्वागत हार्दिक स्वागत We have amongst us the Provincial Superior of Apostolic Carmel Congregation, whose 5 convents are there. Sister Maria Shamita, you are here with us. A hearty welcome to you, dear sisters, and thank you for the service of your sisters for this parish. We have amongst us today the Vice Provincial of the Ursuline Sisters of Mary Immaculate Convent, Sister Rosario Corte, UMI. Sister, hearty welcome to you for this evening program of our centenary celebration. We have amongst us the representative of Carmelite Sisters of Teresa, CSST, Sister Claret. Sister, for you also, we welcome you heartily. The Provincial Superior of Sister Disciples of Divine Master Prathanalaya, Sister Celine Dikuna, PDDMC is here. Sister, hearty welcome to you also. Your presence on this occasion made us happy today. Hearty welcome to you, all the provincials of our congregation sisters here who are present here. We have Reverend Father Arul SCJ Betaram Superior. Father, hearty welcome to you. You are with us, you are helping us for the Sunday Mass, English Mass. Reverend Father Ravi Kumar Batula, the Superior General of MSIJ, you are our own. We need not welcome you, but since you are on the dais, I welcome you heartily, Father Ravi. We have today 2 eminent personalities with us, Mr. J.R. Lobo, the ex-MLA, and Mr. Stanley Alvarez, the President of Konkani Sahitya Academy. दोघी आमकां मोगाचे आमच्या कोंकणी समुदायाचे जे लोबो आमच्या अल्पसंख्याक इलाकेच्या निगमाचो सांदो ते MLA जावन आसतना जायते बरेपण आमच्या समाजाक आमच्या मंगळुराक तांणी केलां तुमचो उडासकान तशेंच आमचोच स्टॅनी अल्वारीस आमच्या कोंकण साहित्य अकादेमीचे अध्यक्ष तुमी आमचे गौरव आनी अभिमान तुमकां दोगांयकी मान बगोवन स्वागत करता श्री J.R. लोबो आनी श्री स्टॅनी ಅಲ್ವಾರಿಸ್ ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಬೋಂದೇಲ್ ಚರ್ಚಿನ ಆಸ್ಪಾಸಿನ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ಸ್ರವರು ನಮ್ಮ ಚರ್ಚ್ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ಸ್ರವರ ವ್ಯಾಪ್ತಿಗೆ ಒಳಗಿದೆ ಅವರ ಸಹಕಾರ ನಮಗೆ ಸದಾ ಇದೆ ಶ್ರೀ ಜಯಾನಂದನ್ ಶ್ರೀ ಲೋಹಿತ್ ಅಮೀನ್ ಶ್ರೀಮತಿ ಸುಮಂಗಲ ಹಾಗೂ ಶ್ರೀ ಶರತ್ ಕುಮಾರ್ ನಿಮಗಿದು ನಮ್ಮ ಹಾರ್ದಿಕ ಹಾಗೂ ಒಲುಮೆಯ ಸ್ವಾಗತ ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ಸ್ರವರೇ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚು ಇಷ್ಟು ಸುಂದರವಾಗಿ A warm welcome to you, sir. We are so happy to have you amidst us. The program that brought us together was on December 17th, Bandhutva Christmas. Jesu Chen Janan. And yes, the tableau that was there was a killer. We had the star and crib competition for parishioners. Talents identified, bloomed and came out.
February 4th, 2024, we had Alfred Bennett Stand Night, which brought us financially boosting the church renovation. We are ever grateful. On May 1st, 2024, we had the Church Establishment Day, Firgus Sthapan Divas, a formal stage program to honor all parishioners who were instrumental in creating an atmosphere of faith, hope and love at St. Lawrence Church and Shrine, Bondale. We had recognition to the vice presidents, secretaries and ward gurkhas who put their might every time. We had recognition to achievers and a singing that was done by more than 100 plus members of Bondale Parish. This is a day that we cherish always, which brought hearts and families together. We then on May 13th had Vojay Utsav from Sangati Mangalore, and they were the major contributors towards the renovation of this mega church. We are ever grateful to Sangati Mangalore. The month of November 2024 at Bondale was a killer. How was it? A ward patron picturization contest where everybody was put together, saints came alive, and this was a nice novel thought of our dearest parish priest. We also had on November 10th, 2024, Children's Day celebration, and this was again put together where everybody was happy to have people being recognized and their talents being put further. We also had on November 10th, 2024, Sauharda Rally. At this Sauharda Rally, the procession and placing of the historic cross, having 100 years of history, and the statue of the Holy Redeemer. If you can face there, that is the historic cross, 100 years old, but giving life to 100 years plus, which was installed on November 10th. Along with that, we had the statue of the Holy Redeemer being placed, and that was a highly appreciated event where everybody was brought closer. We on November 15th had a special prayer and adoration to see that every program of ours becomes a success, and thanks to these special prayers, God has been very generous with us and He has given a wonderful atmosphere. We thank Mother Home Group Kannur. November 16th, just 2 days back, it was another mega event witnessed, the Hore Kanikai procession at St. Lawrence Church and Shrine. What an insertion it was of the statue of St. Lawrence. We are ever grateful to every one of you, cause the parishioners, the parishes, the people of all faith have given their might, and it was a mega event where so much of food and items that are needed for today's celebration were given and donated. We are ever grateful for this Hore Kanike procession. On November 17th, yesterday, was a preparation and service day. And it was truly a service day, because volunteers of our church, more than 500, came and gave selfless service. And today we are witnessing November 18th, 2024, the day, historic day. And that is where you're having the church being inaugurated, centenary celebrations, and yes, the declaration of St. Lawrence Church and Shrine. The best way to predict the future is to create it together. United, we will achieve lasting change, peace through strength, prosperity like never before. We at St. Lawrence Church and Shrine have dreams and aspirations that will last another 100 years plus. But for that, you,
Each one of you are very vital in this journey. As we accord a welcome to you, both on and off the stage, we want you to be with us always, in all ways. Thank you. All of the creations is a song of praise to God. We now have the song of praise led by the church choir, guided by Dr. Suraj Norona. I request all of you to kindly be seated where you are as we are being led to the song of praise by the church choir of Bondale Church and Shrine. Hello, check.
Oh, give thanks to the Lord, for he is good. Praise the Lord for his merciful blessings on the Catholic community in general and Bondil parishioners in particular. Thank you, Church Choir, led by Dr. Suraj Naruna. Ladies and gentlemen, we have in our midst the captain of our ship, Reverend Father Andrew Leo D'Souza, our beloved parish priest. And from this day onwards, as Dr. Preeti very rightfully mentioned, he is the rector of St. Lawrence Shrine. Shall we once again give a round of applause to Reverend Father Andrew Leo D'Souza. Father, we thank you for the magnificent works that you have done in our parish. I now invite you to welcome the gathering. मोगा जनो तुमका समेस्तांग बरी सांजा मागता Church and Shrine. Dear ladies and gentlemen, आता मी मुखार सरता आमच्या बेसायबांक मानाचे व्यक्तींक आदले आनी आता असले फिरगस याजकांक मान करूंक. So ladies and gentlemen, time for us to felicitate our distinguished guests. So first and foremost, we would like to felicitate the head of the Catholic community in the Diocese of Mangalore, Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana. And to do the honors, I invite our parish priest, Father Andrew Leo D'Souza. So ladies and gentlemen, as our parish priest felicitates our bishop, His Lordship, Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana. Let's huge round of applause. Next, we would like to felicitate the head of the Catholic community in the Diocese of Udupi, Most Reverend Dr. Gerald Isaac Lobo. And to do the honors, I invite our assistant parish priest, Father William D'Souza. Ladies and gentlemen, as the felicitation happens, Joran Taliodion, Ami Tanka Ullas Patea. We would now like to felicitate our Bishop Emeritus, His Holyship, Reverend Dr. Aloysius Paul D'Souza. To do the honors, I invite our principal of St. Lawrence English Medium School, Father Peter Gonsalves. Ladies and gentlemen, once again, a round of applause to Reverend Dr. Aloysius Paul D'Souza. Ladies and gentlemen, can we have a round of applause for Bishop Emeritus, Reverend Aloysius Paul D'Souza. It's time for us to felicitate Monsignor Maxim Lawrence Naruna for standing tall for the Catholic community in all walks of life. To do the honors, our Mukarapaita, Parish Pastoral Council, Vice President, Mr. John De Silva.
So shall we put our hands together, ladies and gentlemen, for Monsignor Maxim Lawrence Narona. Most Reverend James D'Souza has been the guiding light for the collaborative efforts of our city parishes. We would now like to felicitate you, Father. To do the honors, I invite the Secretary of Parish Pastoral Council, Mr. Santosh Miskit. Father Andrew Leosos आणि स्वागताचे उतार उलयतना पट्टी येताना म्हाका एक सांगले तुवें कोंकणी उलयचें कन्नड उलयचें फादर डेफिनेटली yes. So Father, I request you to please come forward and occupy the chair right in front of us. ये कार्यक्रम मुक्त जाला उपरांत म्हाका मस्त आयकोंक आसा पाद्रेबादावन but I am very open for it. Father Andrew Leo D'Souza, whatever I say, Father, this is on behalf of all the Bondel parishioners. Father, I am an ordinary Bondel parishioner and I bow my head in gratitude for all the great works that you have done in our parish. Ladies and gentlemen, let's hear it for Father Andrew Leo D'Souza. I would like to highlight three things, तीन विषय असा पदराबा विशयान विगारा विशयान ते हांव उलोवंक आशेता. Father, you are a magician without a wand and you have brought the entire Bondel family together. Shall we hear it for Father Andrew Leo D'Souza once again? You have created an environment for new leaders to take up different roles in the church administration, and that is our strength. And the outcome of everyone's efforts is visible this evening. Once again, shall we hear it for Father Andrew Leo D'Souza? Third and the most important thing, you are people's parish priest. Both rich and poor families look up to you for your words and your deeds. We, the Bondel parishioner, keeping our hands on our heart and in one voice say, we love you, Father Andrew Leo D'Souza. And as a token of gratitude, we would like to thank you and felicitate you for this special day. I invite our Lordship, Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana, to please come forward and felicitate Father Andrew Leo D'Souza. Ladies and gentlemen, as it happens, a huge round of applause for our parish priest. If a church has completed a journey of 100 years, it is all thanks to our former parish priest for their efforts. I would now like to read out their names and acknowledge their contribution to the Bondel family. Reverend Monsignor Frank Pereira from 1st of May 1923 till 1st of October 1926. Reverend Monsignor Julian Rego from 1st of October 1926 till 13th of August 1936. Reverend Father John Baptist Dessa from 31st of January 1937 till 6th of November 1957. Reverend Father Aloysius J. De Silva from 11th of November 1957 to 18th of May 1968. Reverend Father Gabriel B. D'Souza from 18th of May 1968 till 6th of May 1977. Reverend Father Dennis D'Souza from 6th of May 1977 till 27th of May 1987. Reverend Father Thomas D'Souza from 27th of May 1987 till 27th May 1994. Reverend Father Clifford D'Souza from 27th of May 1994 till 28th April 97. Reverend Father John Mendonça from 28th of April 97 till 18th of May 2004. Followed by Reverend Father Anthony M. Shera from 18th of May 2004 till 2nd of June 2011. Then the penultimate name in the list of parish priests, we have our very own Reverend Father Andrew D'Souza from 2nd of June 2011 till 4th of June 2018.
And thereafter, from 4th June 2018, the present parish priest, Father Andrew Leo D'Souza, is in charge of our parish. So first of all, ladies and gentlemen, shall we put our hands together for all the parish priests who have served in our parish. And among the 11 names that I read just now, we are very pleased, we are very happy that 3 such luminaries are there with us this evening. And Bondel family would like to invite them to please come forward for the felicitation. So I invite Father Andrew D'Souza, I invite Reverend Father Anthony M. Shera, I invite Reverend Father Dennis D'Souza, and Reverend Father Clifford D'Souza. So I beg your pardon, I mentioned 3, there are 4 of them. So ladies and gentlemen, shall we put our hands together for all the 4 parish priests, our former parish priests of our church. We say a picture is worth 1,000 words. Let's watch a small video of the contribution of all the former parish priests. Here they come on your screen. 1977ರಲ್ಲಿ ಈ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಚುಕ್ಕಾಣಿ ಹಿಡಿದವರು ವಂದನೀಯ ಡೆನಿಸ್ ಡಿಸೋಜಾರವರು. ದೂರದೃಷ್ಟಿಯುಳ್ಳ ಈ ಯುವ ಯಾಜಕರು ಈ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಬಹಳಷ್ಟು ಪ್ರಗತಿಗೆ ನಾಂದಿ ಹಾಡಿರುತ್ತಾರೆ. ಇವರ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಯಾಜಕರ ಮನೆ ರಿಪೇರಿ, ಅತಿಥಿ ಕೋಣೆಗಳ ನಿರ್ಮಾಣ, ಚರ್ಚಿನ ಗಂಟೆಯ ಗೋಪುರದ ನವೀಕರಣ, ಜರ್ಮನಿಯಿಂದ 2 ಚರ್ಚ್ ಗಂಟೆಗಳು, ಹೀಗೆ ಹಲವಾರು ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗಳು ನಡೆದವು. ಬೆಳೆಯುತ್ತಿರುವ ಜನಸಂದಣಿಗೆ ಪ್ರಸ್ತುತ ಇರುವ ಚರ್ಚ್ ಕಟ್ಟಡವು ಸಣ್ಣದಾಗಿದ್ದರಿಂದ ಚರ್ಚಿನ ಹಳೆಯ ಕಟ್ಟಡವನ್ನು ಕೆಡವಿ ಹೊಸ ಕಟ್ಟಡ 2 ವರ್ಷಗಳಲ್ಲಿ ಕಟ್ಟಿ ಮುಗಿಸಲಾಯಿತು. ಈ ಯೋಜನೆಗೆ ಅಂದು ಖರ್ಚಾದ ವೆಚ್ಚ ಸುಮಾರು 12 ರಿಂದ 13 ಲಕ್ಷಗಳು. ಈ ಕಟ್ಟಡದಲ್ಲಿ ವಿದ್ಯುತ್ ದೀಪ ಹಾಗೂ ಫ್ಯಾನ್ಗಳನ್ನು ಅಳವಡಿಸಲಾಗಿತ್ತು. ಇವರ ಸೇವೆ ಈ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ 10 ವರ್ಷಗಳು. 1987ರಲ್ಲಿ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾಗಿ ಬಂದವರು ವಂದನೀಯ ಥಾಮಸ್ ಡಿಸೋಜ. ಇವರ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದ ಇನ್ನೊಂದು ಬದಿಯಲ್ಲಿದ್ದ ಜಾಗವನ್ನು ಆವರಣ ಗೋಡೆಯ ಮೂಲಕ ಭದ್ರಗೊಳಿಸಿ ಯೇಸು ಲೋಕ ರಕ್ಷಕ ಮೂರ್ತಿಯನ್ನು ಪ್ರತಿಷ್ಠಾಪಿಸಲಾಯಿತು. ಅಂತೆಯೇ ಚರ್ಚ್ ಗಂಟೆ ಗೋಪುರದ ನವೀಕರಣ, ಯಾಜಕರ ವಾಸಸ್ಥಾನದ ದುರಸ್ತಿ, ಮಿನಿ ಹಾಲ್ ನಿರ್ಮಾಣ, ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಳಲು ಬೆಂಚುಗಳ ನಿರ್ಮಾಣ, ಚರ್ಚ್ ಸುತ್ತಮುತ್ತ ಡಾಮರೀಕರಣ, ಶಾಲೆಗೆ ವಿದ್ಯುತ್ ಹಾಗೂ ಧ್ವನಿವರ್ಧಕಗಳು, ನರ್ಸರಿ ಶಾಲೆಯ ಆರಂಭ. ಅಂತೆಯೇ ಪಾಲನಾ ಸೇವೆಯು ಇನ್ನೂ ಫಲಕಾರಿಯನ್ನಾಗಿಸಲು ಸಹಾಯಕ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಿಗೆ ಆಹ್ವಾನಿಸಲು ಪ್ರಾರಂಭವಾಯಿತು. ಹೀಗೆ 7 ವರ್ಷಗಳ ಸೇವೆಯನ್ನು ಬೋಂದೇಲಿನಲ್ಲಿ ಅವಸ್ಮರಣೀಯ ಮಾಡುವಲ್ಲಿ ಇವರು ಯಶಸ್ವಿಯಾದರು. 1994ರಲ್ಲಿ ವಂದನೀಯ ಕ್ಲಿಫರ್ಡ್ ಡಿಸೋಜಾರವರು ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾಗಿ ಪಾದಾರ್ಪಣೆ ಮಾಡಿದರು. ಇವರ ಸೇವಾ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಚರ್ಚಿನ 75 ವರ್ಷದ ಅಮೃತ ಮಹೋತ್ಸವದ ಆಚರಣೆ, ವಾಳ್ಯಗಳಲ್ಲಿ SCC ರಚನೆ ಹಾಗೂ ಜನಸಾಮಾನ್ಯರ ಮುಂದಾಳುತ್ವಕ್ಕೆ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ, SFO ಸಮಿತಿಯ ರಚನೆ, CYM ಯುವಜನರ ಸಮಿತಿಗೆ ಮರುಜೀವ, ಶಾಲಾ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಹಾಗೂ ಶಿಕ್ಷಕರಿಗೆ ಭೇಟಿ ಮಾಡಿ ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ ಹಾಗೂ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದಿಂದ ಪ್ರಕಟಿಸಲ್ಪಡುವ ಬೊಂದೇಲ್ಚೆ ಬೊಂದೇರ್ ಮಾಸಿಕವನ್ನು ಆರಂಭಿಸಿದ ಇವರು ಬರೋಬ್ಬರಿ 2 ವರ್ಷ 10 ತಿಂಗಳು ಈ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿರುತ್ತಾರೆ. 1997ರಿಂದ ಮುಂದಿನ 7 ವರ್ಷಗಳ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದವರು ವಂದನೀಯ ಡಾಕ್ಟರ್ ಜಾನ್ ಮೆಂಡೋನ್ಸರ್ ಅವರು. ಇವರ ಆಗಮನದ ಆರಂಭದಲ್ಲಿ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದ ಅಮೃತೋತ್ಸವದ ಆಚರಣೆಯೂ ಕಾದಿತ್ತು. ಇವರ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ನಿಯಮಾನುಸಾರ ಪಾಲನಾ ಸಮಿತಿಯ ರಚನೆ, ಬಡ ಕುಟುಂಬಗಳಿಗೆ 6 ಮನೆಗಳನ್ನು ಕಟ್ಟಿಸಿಕೊಡಲಾಯಿತು. ಆಂಗ್ಲ ಮಾಧ್ಯಮ ಶಾಲೆಯನ್ನು ಪ್ರಾರಂಭಿಸಿ ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ತಂದರು. 2004ರಲ್ಲಿ ಹೊಸದಾಗಿ ನೇಮಕರಾದವರು ವಂದನೀಯ ಅಂತೋನಿಶರ. ನಗುಮುಖದ ಕ್ರಿಯಾಶೀಲರಾದ ಇವರ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಆಂಗ್ಲ ಮಾಧ್ಯಮ ಶಾಲೆಗೆ ಬರಬೇಕಾಗಿರುವ LKG
UKG ತರಗತಿಗಳನ್ನು ಆರಂಭಿಸಲಾಯಿತು. ತರಗತಿಗಳನ್ನು ನಡೆಸಲು ಬೇಕಾದ ಸುಸಜ್ಜಿತ ಶಾಲಾ ಕಟ್ಟಡವನ್ನು ಕಟ್ಟಲಾಯಿತು. ಅಂತೆಯೇ ಧರ್ಮಕೇಂದ್ರದ ಮೇಲ್ಛಾವಣಿಯ ದುರಸ್ತಿ, ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಕೆಲಸ, ಯಾಜಕರ ವಾಸಸ್ಥಾನದ ದುರಸ್ತಿ, ಧರ್ಮಕೇಂದ್ರದ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸರ ಹಾಗೂ ಬಾಲ ಯೇಸುವಿನ ಮೂರ್ತಿಯ ಪ್ರತಿಷ್ಠಾಪನೆ, ಕಲ್ಲಾಪುನಲ್ಲಿರುವ ಶಿಲುಬೆಯ ಶಿಖರದಲ್ಲಿ ದುರಸ್ತಿ ಮಾಡಿ, ತಪಸ್ಸು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಶಿಲುಬೆಯ ಹಾದಿ, ಶಾಲಾ ಮೈದಾನದ ದುರಸ್ತಿ, ಅತಿ ಅಗತ್ಯವುಳ್ಳ ಬಡ ಕುಟುಂಬಗಳಿಗೆ ವೈದ್ಯಕೀಯ ನೆರವು ನೀಡುವುದಕ್ಕೆ ಆರೋಗ್ಯ ನಿಧಿಯನ್ನು ಆರಂಭಿಸಲಾಯಿತು. ಬೋಂದೇಲ್ ಚರ್ಚಿನಲ್ಲಿ ಸಕ್ರಿಯವಾಗಿ 7 ವರ್ಷದ ಅಪೂರ್ವ ಸೇವೆಯನ್ನು ಇವರು ಸಲ್ಲಿಸಿದರು. 2011ರಲ್ಲಿ ಈ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದವರು ವಂದನೀಯ ಗುರು ಆಂಡ್ರೂ ಡಿಸೋಜಾ ಇವರು. ಇವರ ಆಗಮನದ ನಂತರ ಆರಾಧನಾ ಕೊಠಡಿಯ ನಿರ್ಮಾಣವಾಯಿತು. ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಎದುರಿನ ಶಿಲುಬೆಯ ನಿರ್ಮಾಣ, ಚರ್ಚಿನ ಬದಿಯಲ್ಲಿ ಮಂಟಪದ ನಿರ್ಮಾಣ, ಸುರಕ್ಷತೆಗಾಗಿ ಸಿಸಿ ಕ್ಯಾಮೆರಾದ ಅಳವಡಿಕೆ, ಹೊಸ 2 ಜನರೇಟರ್ಸ್, ಚರ್ಚ್ ಸ್ಟಾಲ್, ಚರ್ಚ್ ಸಭಾಂಗಣಕ್ಕೆ ಹೊಸ ಟಾಯ್ಲೆಟ್ ನಿರ್ಮಾಣ, ಆರೋಗ್ಯ ನಿಧಿಯಿಂದ ಬಡ ಬಗ್ಗರಿಗೆ ಸಹಾಯ, ಶಿಕ್ಷಣ ನಿಧಿಯಿಂದ ಬಡ ಮಕ್ಕಳ ಶಿಕ್ಷಣ, 10ಕ್ಕೂ ಹೆಚ್ಚು ಬಡ ಕುಟುಂಬಗಳಿಗೆ ಮನೆ ನಿರ್ಮಾಣ. 1894ರಲ್ಲಿ ಈ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಯೇಸುಸ್ವಾಮಿಯ ಶಿಲುಬೆಯ ಸಣ್ಣ ತುಂಡು ಇರುವ ಪುಣ್ಯ ಶಿಲುಬೆ ಇತ್ತಾದರೂ ಗಮನವಿಲ್ಲದೆ ಸಕ್ರಿಸ್ತಿಯ ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ಶುಲ್ಕವಾಗಿ ಇಡಲಾಗಿತ್ತು. ಈ ಪವಿತ್ರ ಶಿಲುಬೆಗೆ ಮರುಸ್ಥಾನವನ್ನು ನೀಡಲಾಯಿತು. ಇವರ ಮುಂದಾಳುತ್ವದಲ್ಲಿ ದೈವಿಕ್ ಅಮೃತ್ ಎಂಬ ಪತ್ರವು ನಡೆಯುತ್ತಿದ್ದುದರಿಂದ ಚರ್ಚಿನ ಮಾಸಿಕ ಪತ್ರಿಕೆ ಬೊಂದೆಲ್ಚೆ ಬೊಂದೇರ್ ಪ್ರಗತಿ ಕಂಡಿತು. ಧರ್ಮಕೇಂದ್ರದ ಸರ್ವದಿಕ್ಕಿನಲ್ಲೂ ಪ್ರಗತಿಯ ಪತಾಕೆ ಹಾಕಿದ ಇವರು ಶಿಕ್ಷಣಕ್ಕೆ ಕೊಟ್ಟ ಕೊಡುಗೆ ಅವಿಸ್ಮರಣೀಯ. ಕನ್ನಡ ಮಾಧ್ಯಮದ ಕಟ್ಟಡವು ಬಹಳ ಹಳೆಯದ್ದಾಗಿದ್ದರಿಂದ ಕನ್ನಡ ಮಾಧ್ಯಮವನ್ನು ಆಂಗ್ಲ ಮಾಧ್ಯಮದ ಕಟ್ಟಡಕ್ಕೆ ಸ್ಥಳಾಂತರಗೊಳಿಸಿ ಆಂಗ್ಲ ಮಾಧ್ಯಮಕ್ಕೆ ಸುಸಜ್ಜಿತವಾದ ಆಧುನಿಕ ಶೈಲಿಯ ಕಟ್ಟಡವನ್ನು ಕಟ್ಟಿಸಿದ ಶಿಲ್ಪಿ ಇವರು. 7 ವರ್ಷಗಳ ನಿರಂತರ ಸೇವೆಯನ್ನು ಈ ಪರಿಸರದಲ್ಲಿ ಇವರು ನೀಡಿರುತ್ತಾರೆ. I invite His Lordship, Bishop Emeritus, Most Reverend Dr. Aloysius Paul D'Souza, may request your Father to please come forward and felicitate all the 4 priests who are there in our midst. Reverend Father Dennis D'Souza, Reverend Father Clifford D'Souza, Reverend Father Anthony M. Shera, and Reverend Father Andrew D'Souza. And ladies and gentlemen, as it happens, shall we put our hands together and encourage all our priests who have given their yeoman service to our parish. So ladies and gentlemen, shall we put hands together for all our 4 former parish priests? So I have been told that Father Dennis D'Souza and Reverend Father Clifford D'Souza will be moving out. I request their secretaries, if we can please come forward and take Father along with them. So thank you, fathers, for accepting our felicitation. Ladies and gentlemen, a short video of just 2.5 minutes. Maka sakali dadtana the video maka dadle Dr. Preetin ani polele adgemni sarle. I was so busy this morning maka polong zauna, and she said it's a wonderful video about the history of our church just for 2.5 minutes. And ladies and gentlemen, this video is on the screen for you all. I beg your pardon. Before that, I beg your pardon, I'm very sorry. I
I invite His Lordship, Reverend Dr. Peter Paul Saldana, to give away your presidential address. Over to you, Father. Most Reverend Aloysius Paul D'Souza, our emeritus. Most Reverend Gerald Isaac Lobo, Bishop of Udupi, Mr. U.T. Kada, our Speaker of our Assembly, Most Very Reverend Father Maxim Norona, all the dignitaries on the days, and especially Father Andrew Leo D'Souza, the parish priest, the assistant parish priest, the principal, the priests present here, the provincials, the invited guests on the days, and my dear brothers and sisters, religious men and women, the devotees of St. Lawrence and the parish, members of the parish pastoral council and parish finance council. तुमकां सगळ्यांक मोगाचो नमन करता. आज लांब उलोवचो वेळ न्हय, कित्याक म्हळ्यार सालोरेसाची काणी तुमी जाणात, ताची कामां तुमी जाणात, आनी तशेंच हांगासर कितें घडलां त्या विशयांत विवर येदोळसो लाभला. हांव शाबासकी पटयतां फादर अँड्रू लिओ डिसोजा आनी ताचे दोग सांगाती याजाक फादर पिटर गोन्साल्वीस, फादर विल्यम डिसोजा, तशेंच उपाध्यक्ष कार्यदर्शी गवळीक परिशदेचे संदे, आर्थीक परिशद संदे आनी सक्कड बोंदेलकारां. आदल्या विगारांक मान बागोवन आनी सक्कड हांगासर कुमोग दिल्ल्या सहाय्यकांचो, प्रिन्सिपलांचो उडास काडून हांव तुमचो उपकार बावडटां. तुमी बोंदेलकारांनी नांवालां केल्यांत. एक विशय स्पश्ट आसा आनी तो लोकांक पयलें बांदलें, लोकांची काळजां बांदलीं, ताच्या काळजां सांगाता बांदतना इगर्जी बांदली. आनी अशें हांगा तावन एअरपोर्टाक येता आसतना आतां खंडीत जावन लोकांचें गमन उजव्या कुशीक गुंता आनी सांलोरेस हांगासरच्या सक्कड पळयणाऱ्यांक देवाची आशिर्वाद मागून धाडटा, तांकां बरें पॉयंट जावच्याक. देखून कोण येणें येता तांणी सांलोरेसा कडेन एक घडी मागून वचूंक आनी सांलोरेस खंडीत अजापां करतलो तांच्या जिवितांत, आनी जायतीं बरीं कामां हांगासर जातलीं. हे दोळूच दुबळ्या धाकट्यांक घरां बांदल्यान, साबारांक बरीं कामां केल्यांत, आमी चरित्रां पळयलीं. आमी दुबळ्यांची घरां बांदी जाय, मनशाची काळजां बांदी जाय, सर धर्मा मदें बंधुत्व भाव बांदवपण वाडय जाय, आनी प्रत्येक जावन गरजेंत आसल्यांक केदाळय आदार दी जाय. सांलोरेस ताची आस्त बदीक तो म्हणालो दुबळी धाकटीच पवित्र सभेची आस्त. देखून ह्या फिरगजेंती तिनस बरीं कामां जाल्यांक, दुबळ्या धाकट्यांक कश्टांत आसल्यांक आदार दिला, तिनस देवाची आस्त म्हणून मानून घेतला. आनी ह्या घडये हांव पाद्रापांक, विगारांक उल्हासितांनी आदल्या विगारांक हांगासर केल्ल्या बऱ्या कामां पासत आनी फुडल्या दिसांनी हांगासर जायतें बरें जावं दी. प्रत्येक जावन हें श्रायन जालां, एक पुनशेत जालां. ह्या पुनशेताक आयिल्ल्या समेस्तांक तांणी मागिल्लें हर एक देणें देव तांकां फावो करून दिवन मागून तुमकां सगळ्यांक बरें मागून शाबासकी पाठोवन अखेर करता. देव बरें करूं. Thank you, His Lordship, for the wonderful message that you gave. It's time for us to watch the video, and the credit of this video goes to our young, energetic Alric De Silva. So just 2.5 minutes video about the history of our church. सालोरेसाक समर्पित केल्ली बोंदेल फिरगज 1923 वर्सा स्थापन जावन 2023 वर्साक 100 वर्सां संपली.
1923व्या मे महिन्याच्या 1 तारखेर मंगळूरचो बीच साहेब पौल पेरिनीन बोंदेलान जाल्ली प्रगती पळोवन एक अधिकृत फिरगज म्हूण परगडकन स्थापीत केली आनी सालोरेसाक पात्रोन जावन भेटोवन दिली. फाटल्या 100 वर्सांनी आत्मीक, सामाजीक तशेंच आर्थीक रितींनी विकारांनी लोकांच्या सहकारान सेवा अर्पून फिरगज कुटुंबाच्या अभिवृद्धीक जायतो आधार दिला. 2012व्या वर्सा सालोरेन्साची इमाज 9व्या जाग्यार प्रतिश्ठापन करून 9 दिसांचे नोवेण आसा करून भक्तीपण सोडून आयिल्ले वरवीं भक्तिकांक बोंदेल एक पूर्ण शेत जावंक पावलें. ह्या फिरगजेच्या शतमानोत्सवाच्या संदर्भी इगर्ज नवीकरणाचें काम हातीन घेतलें. नोव्हेंबराच्या 18 तारखेर नवीकृत केल्ल्या इगर्जेचें उक्तावण आनी आशिर्वचन. फिरगजेचो शतमानोत्सव संभ्रम आनी बोंदेल सालोरेसाचें पूर्ण शेत DSCGचे अधिकृत पूर्ण शेत म्हणल्यार संभ्रमाकाल आमी ती दोडो संभ्रम चलयता. सालोरेसान पवित्र सभेची आस्त सांबाळली तर बोंदेल फिरगजकारांनी फिरगज तांची आस्त करून घेतल्या. तस सालोरेस आमचो पत्रोन आमचे पसत विनाती करून. Now, we are at a very special moment. It gives me immense pleasure to invite our esteemed chief guest, Shri U.T. Khadar, respected Speaker, Legislative Assembly, Government of Karnataka, to kindly come forward and grace us with the release of the souvenir, Shekdiya Sambram. May I now request Mrs. Mary Miranda, fondly called as Mary Teacher, who has been meticulously planning for this and all the documentary works related to this celebration. We are thankful to your wonderful support, dear teacher. May I now request Mary Teacher and Father William D'Souza, Assistant Parish Priest, whose teamwork has made this possible, to come forward and present this souvenir to Shri Khadarji. Let us all give a big round of applause as they are unveiling the reminiscence of Bondel Church. ह्या सोविनाराक कसलो बरो शीर्षक दिवचे म्हणल्या उद्देशान एक शीर्षक स्पर्धो फिरगजकारांक मांडून घेतलो. हातू ह्या शीर्षिकांत ओ शेकड्या संभ्रम म्हणलो शीर्षक मुखार विन्न जावन आयला आनी हे नांव दिल्लें जावन आसा मिस फेलिटियास कॉन्सेसो, सेंट जोकिम वॉर्ड. आनी मुखार येवन श्रीमती मेरी मिरांदास हिचे तावन इनाम स्वीकारी करी जाय म्हणून खालती विनंती. मिस फेलिसिटिया कॉन्सेसो फ्रॉम जोकिम वॉर्ड. मेरी टीचर दयकन तांकां सन्मान करचो. सोमेस्त ताळयांच्या आवाजान तांकां उल्हासोवया. ಇದೀಗ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಮುಖ್ಯ ಅತಿಥಿಗಳಾಗಿರುವ ಸನ್ಮಾನ್ಯ UT ಖಾದರ್ ಅವರನ್ನು ಗೌರವಿಸುವ ಅಪೂರ್ವ ಕ್ಷಣ. May I now request Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana, Bishop of Mangalore Diocese, to do the honors. Shri Khadarji, you are requested to kindly occupy the seat for your felicitation.
Let us all give them applause. Thank you, Your Lordship. ಈಗ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ನೆಚ್ಚಿನ ನಾಯಕ ಶ್ರೀ UT ಖಾದರ್ ನಮ್ಮ ಮುಂದೆ ತಮ್ಮ ಶುಭ ನುಡಿಗಳೊಂದಿಗೆ. तुमका सगळ्यांक सेंट लॉरेन्स चर्च ऑफ शैन शतनमो समारंभ का ಶುಭಾಶಯ. ಇಷ್ಟೇ, ಮತ್ತೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಏನು. ಇತಿಹಾಸ ಪ್ರಸಿದ್ಧ ಹಾಗೂ ಪವಿತ್ರವಾದ ಸೈಂಟ್ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಚರ್ಚ್ ಮತ್ತು ಶೈನ್ನ ಶತಮಾನೋತ್ಸವ ಸಮಾರಂಭ ಹಾಗೂ ನೂತನವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದಂತಹ ನವೀಕೃತವಾದ ಚರ್ಚಿನ ಉದ್ಘಾಟನೆಯ ಈ ಒಂದು ಅರ್ಥಪೂರ್ಣ ಮತ್ತು ಸುಂದರ ಸಮಾರಂಭದ ಸಭಾ ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಉಪಸ್ಥಿತರಿದ್ದು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಸಭಾ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಸ್ಥಾನ ವಹಿಸಿಕೊಂಡು ಇದನ್ನು ಉದ್ಘಾಟಿಸಿ ಆಶೀರ್ವಾದ ನೀಡಿದಂತಹ ನನಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಗೌರವಿತರು, ನಮ್ಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಹಿರಿಯರು, ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಮಾರ್ಗದರ್ಶಕರಾಗಿರುವಂತಹ ಮಂಗಳೂರು ಡಯಾಸಿಸ್ನ ಬಿಷಪರಾಗಿರುವಂಥ ಮೋಸ್ಟ್ ರೆವರೆಂಡ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಪೀಟರ್ ಪಾಲ್ ಸಲ್ದನ್ ರವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಾವು ಇವತ್ತು ಬೇಡಿಕೊಂಡು ಇವತ್ತಿನ ಈ ಒಂದು ಐತಿಹಾಸಿಕ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಗಣ್ಯ ಅತಿಥಿಗೌರವರಾದಂತಹ ನಮಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಗೌರವಿತರು ಉಡುಪಿ ಡಯಾಸಿಸ್ನ ಬಿಷಪರಾದಂಥ ಮೋಸ್ಟ್ ರೆವರೆಂಡ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಇಸಾಕ್ ಕ್ಲೋಬರ್ ಅವರ ಅಷ್ಟು ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ನಮಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಪರಿಚಿತರು, ನಮಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಗೌರವಿತರು, ಹಿರಿಯರಾಗಿರುವಂತಹ ಬಹುಶಃ ಇವತ್ತು ಬಿಷಪ್ ಎಮಿರಿಟಸ್ ಆಗಿರುವಂತಹ ಮಂಗಳೂರು ಡಯಾಸಿಸ್ ಮೋಸ್ಟ್ ರೆವರೆಂಡ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಎಲೋಷಿಯಸ್ ಪಾಲ್ ಡಿಸೋಜಾ ಆಶೀರ್ವಾದ ಬೇಡಿಕೊಂಡು ವೇದಿಕೆ ಮೇಲೆ ಉಪಸ್ಥಿತಂತಹ ಗೌರವಂತಹ ರೆವರೆಂಡ್ ಫಾದರ್ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮೆಲ್ ನೊರನ್ ರವರೇ, ವೆರಿ ರೆವರೆಂಡ್ ಜೇಮ್ಸ್ ಡಿಸೋಜಾ ರವರೇ, ವೇದಿಕೆ ಮೇಲೆ ಉಪಸ್ಥಿತಂತಹ ಮಂಗಳೂರು ನಗರ ಪಾಲಿಕೆಯ ಮೇಯರ್ ಆಗಿರುವಂತಹ ಶ್ರೀ ಮನೋಜ್ ಕುಮಾರ್ ಅವರೇ, ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ಗಳೇ, ಮಾಜಿ ಶಾಸಕ ಗೌರವಂತ JR ಲೋಬರ್ ಅವರೇ, ಕೊಂಕಣಿ ಅಕಾಡೆಮಿಯ ರಾಜ್ಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಅಂತ ಸ್ಟ್ಯಾನಿಯರ್ ಅವರೇ, ನಮ್ಮ ರಾಯ್ ಕ್ಯಾಸಲ್ನವರೇ, ಅದೇ ರೀತಿ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಮತ್ತು ಈ ಚರ್ಚಿನ ನವೀಕೃತದ ಆ ಒಂದು ನೇತೃತ್ವವನ್ನು ವಹಿಸಿಕೊಂಡು ಅತ್ಯಂತ ಯಶಸ್ವಿಯಾಗಿ ಈ ಕಾರ್ಯ ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಂತಹ ನಮಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಹಿರಿಯರು ಗೌರವಂತಹ ಬೋಂದಿಲ್ ಚರ್ಚ್ನ ಪ್ಯಾರಿಶ್ ಪ್ರೀಟರ್ ಅವರ ರೆವರೆಂಡ್ ಫಾದರ್ ಆಂಡ್ರೂ ಲಿಯೋ ಡಿಸೋಜಾ ಅವರೇ, ವೇದಿಕೆ ಮೇಲೆ ಉಪಸ್ಥಿತವಂತಹ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಅತ್ಯಂತ ಗೌರವಿತರಾಗಿರುವಂತಹ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಧರ್ಮ ಗುರುಗಳೇ, ವೇದಿಕೆ ಗಣ್ಯ ಅತಿಥಿಗಳಿಗೆ, ಸಾಮಾಜಿಕ ರಾಜಕೀಯ ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ಇನ್ನಿತರ ನಾಯಕರುಗಳೇ, ಬಹುಶಃ ಈ ಹಿಂದೆ ನಮ್ಮ ಉಡುಪಿನಲ್ಲಿ ಇರುವ ಚರ್ಚ್ ಫಾದರ್ ಆಗಿರುವಂಥ ಆಂಡ್ರೂ ಅವರೇ, ಮುಂದಿರೋ ಎಲ್ಲ ಗುರು ಹಿರಿಯರೇ, ಸೋದರರೇ, ಆತ್ಮೀಯ ಮಿತ್ರರೇ, ಅತ್ಯಂತ ಸಂತೋಷವಾಗ್ತದೆ ಇವತ್ತಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಭಾಗವಹಿಸಲಿಕ್ಕೆ. ಬಹುಶಃ ಇವತ್ತು ಇತಿಹಾಸ ಪ್ರಸಿದ್ಧ ಪವಿತ್ರ ಸೈಂಟ್ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಚರ್ಚ್ ಶೈನ್ನ ಶತಮಾನ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಲಿಕ್ಕೆ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಸೇರಿ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಪಡೆಯುವಂಥ ಅವಕಾಶ ಅದು ದೇವರು ಕೊಟ್ಟಂಥ ಭಾಗ್ಯ ಅಂತ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಬಯಸ್ತೇನೆ. ಬಹುಶಃ ಇವತ್ತು ಈ ಒಂದು ಚರ್ಚಿನ ಅತ್ಯಂತ ಜಾಸ್ತಿ ಇವತ್ತು ಏನಾದ್ರು ಆಶೀರ್ವಾದ ಸಿಕ್ಕುವುದಾದರೆ ಅದು ಬಹುಶಃ ನನಗೆ ಅಂತ ನಾನು ಭಾವಿಸಿದ್ದೇನೆ. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದರೆ ನಾನು ವಾರಕ್ಕೆ 4 ಸಲ ಬೆಂಗಳೂರಿಗೆ ಅಥವಾ ಬೇರೆ ಕಡೆ ಫ್ಲೈಟಲ್ಲಿ ಹೋಗುವಾಗ ಬರುವಾಗ ಎಲ್ಲ ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಹುಶಃ ನೋಡಿದಾಗ ದೇವರು ನಮ್ಮನ್ನು ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಡಲಿ ಅಂತ ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬರುವಂಥದ್ದು ಮತ್ತು ಆಶೀರ್ವಾದನ ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳುವಂಥ ಅವಕಾಶ ಕೊಡಿ ಇವತ್ತು ಆಗ್ತದೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಈ ಒಂದು ಪಾವಿತ್ರತೆಯ ನವೀಕೃತ ಕಟ್ಟಡ ಬಹುಶಃ ನನಗೆ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ಇಡೀ ನಮ್ಮ ಊರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ಇಡೀ ನಮ್ಮ ಕರ್ನಾಟಕ ಮತ್ತು ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಗೆ ದೊಡ್ಡ ಮಟ್ಟದ ಒಂದು ಪಾವಿತ್ರಿತ ಯಾತ್ರೆಯ ಪ್ರವಾಸಿ ಕೇಂದ್ರವಾಗಿ ಖಂಡಿತವಾಗಿ ಪರಿವರ್ತನೆ ಆಗ್ತದೆ. ಇದು ಎಲ್ಲರೊಂದು ಕಿರೀಟದ ಗರಿವಾಗಿ ಇವತ್ತು ಮಿಂಚಿದಂಥ ಒಂದು ಸಂದೇಶ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಬಯಸ್ತಂತು. ಆದ ಕಾರಣ ಈ ಒಂದು ಪವಿತ್ರವಾದ ಒಂದು ಸ್ಥಳ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರವಾದ ಈ ಒಂದು ಅತ್ಯಂತ ಸೌಂದರ್ಯದ ಆ ಒಂದು ಚರ್ಚ್ ಅತ್ಯಂತ ಪವಿತ್ರವಾದ ಸ್ಥಳ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇದು ಅತ್ಯಂತ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರವಾಸಿಯ ಕೇಂದ್ರ ಕೂಡ ಇವತ್ತು ಮುಂದೆ ಆಗ್ತದೆ ಎಂಬ ವಿಶ್ವಾಸ ನನಗಿದೆ. ಇಲ್ಲ ಬಹುಶಃ ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಮಾಜ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಜಾತಿ ಎಲ್ಲ ಮತ್ತೆಲ್ಲ ವರ್ಗದವರು ಬಹುಶಃ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಇದರ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಪರಂಪರೆ ಆಚಾರ ವಿಚಾರ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವಂಥ ದೊಡ್ಡ ಮಟ್ಟದ ಅವಕಾಶ ಈ ಒಂದು ಪ್ರದೇಶದ ಸಿಕ್ತಂತ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಇಚ್ಛಿಸ್ತೇನೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಹೇಗೆ ಮಾತಾಕೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೇನೆ, ಇದು 100 ವರ್ಷದ ಶತಮಾನೋತ್ಸವ ಮತ್ತು ಚರ್ಚಿನ ಉದ್ಘಾಟನೆಯ ಮತ್ತು ಶೈನ್ನ ನವೀಕೃತ ಉದ್ಘಾಟನೆ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ
ನಮ್ಮ ಸಮಾಜದ, ಊರಿನ, ಜಿಲ್ಲೆಯ ಪರಂಪರೆ ಮತ್ತು ಸಂಸ್ಕೃತಿಯನ್ನು ಭವಿಷ್ಯದ ಮತ್ತು ಮುಂದಿನ ಜನಾಂಗಕ್ಕೆ ಮತ್ತು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ಮತ್ತು ಯುವ ಸಮುದಾಯಕ್ಕೆ ವರ್ಗಾಯಿಸುವಂತಹ ಒಂದು ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮಿಂಗ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಅಂತ ಗುಣ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇಚ್ಛಿಸುವಂಥದ್ದು. 100 ವರ್ಷದ ಹೇಗೆ ಬಂತು, ಇನ್ನು ಬಂದಂಥ ಯುವಕರು ಮುಂದಿನ 100 ವರ್ಷದ ಹೇಗೆ ತಗೊಂಡು ಹೋಗಬೇಕೆಂಬ ಎಲ್ಲ ಆಲೋಚನೆಗಳು ಮಾಡುವಂಥ ಅವಕಾಶ ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಆಗ್ತದೆ. ಆಗ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಶಾಂತಿ, ಪ್ರೀತಿ, ಸೋದರ ಸಿಕ್ಕುವಂಥ ಅವಕಾಶ ಇದ್ದರೆ ಈ ಒಂದು ಪವಿತ್ರವಾದ ದಿನ ನಮಗೆ ಬರುವಂಥ ಅವಕಾಶ ಆಗಲಿ. ನಾನು ಬಹುಶಃ ಚರ್ಚಿನ ಪ್ಯಾರಿಸ್ ಪ್ರೀಸ್ಟರನ್ನೆಲ್ಲ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಅಭಿನಂದಿಸ್ತೇನೆ. ಯಾಕೆಂತ ಹೇಳಿದರೆ ನೀವು 100ನೇ ವರ್ಷದ ಆ ಶತಮಾನೋತ್ಸವ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಸಂದೇಶ ಏನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀರಿ? ಹೋಪ್, ಫೇತ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಲವ್. ಬಹುಶಃ ಈ 3 ಅಕ್ಷರವನ್ನು ನೀವು ಪಾಲಿಸಿದರೆ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಎಲ್ಲ ರಾಜಕಾರಣಿಗಳು ಪಾಲಿಸ್ತಿರಿದೆ, ನಮ್ಮ ದೇಶ ನಂಬರ್ 1ನೇ ಸ್ಥಾನಕ್ಕೆ ಬರ್ತಂತ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಬಯಸುವಂಥ. ನಾವೇನು ಮಾಡಬೇಕಂತ ಇಲ್ಲ, ಈ 3 ಪಾಲಿಸಿಕೊಂಡು ಬಂದರೆ ವಿಲ್ ಗೋ ಟು ನಂಬರ್ 1. ಆದ ಕಾರಣ ನಮ್ಮ ಉದ್ದೇಶ ಏನು? ನಮ್ಮ ಅತ್ಯಂತ ದೇಶ ಪ್ರೇಮಿ ಅದು ನಾವು ದೇಶ ಉಚ್ಚದಲ್ಲಿ ನಾವು ಭಾರತ ದೇಶ ನಂಬರ್ 1ನೇ ಸ್ಥಾನಕ್ಕೆ ಬರಬೇಕು. ಆದಾಗ ನಮಗೆ ನಿಜವಾದ ದೇಶ ಪ್ರೇಮ ಯಾರಿಗಾದ್ರೂ ಇದ್ದರೆ, ನಮಗಲ್ಲಿ ಇದ್ದರೆ ಈ 3 ಓಪ್, ಫೇತ್ ಮತ್ತು ಲವ್ ಅನ್ನು ನಮ್ಮ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವದಲ್ಲಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಮೈಗೂಡಿಸಿಕೊಂಡು ಕೊಂಡಬೇಕು. ಅದು ನಮಗೆ ದೇಶ ಕೂಡ ದೊಡ್ಡ ಕೊಡುಗೆ ಅಂತ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಇಚ್ಛಿಸುವಂಥದ್ದು. ಮಂಗಳೂರಿನ ಐಡಿಯಾಸ್ ಬಿಷಪ್ರಾದಂಥ ಬಂಧುತ್ವ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಹಂತವಾಗಿ ಇವತ್ತು ಪರಿಚಯ ಆಗ್ತದೆ. ಬಹುಶಃ ಮುಂದಿನ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಸರ್ಕಾರ ಕೂಡ ತೆಕೊಂಡು ಹೋಗುವಂತಹ ಒಂದು ಆಲೋಚನೆ ಕೂಡ ಇವತ್ತು ಇಟ್ಟಿದೆ. ಆದಾಗ ನಿಮ್ಮ ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ, ದಿಕ್ಸೂಚನೆ ಮತ್ತು ಭವಿಷ್ಯದಲ್ಲಿ ಬಹುಶಃ ನಮ್ಗೆ ಹಾಕುವಂಥ ಅವಕಾಶಗಳು ಇವತ್ತು ಬಹುಶಃ ಕರಾವಳಿ ಪ್ರದೇಶ ಅಥವಾ ನಮ್ಮ ಈ ಒಂದು ಪ್ರದೇಶ ಮಂಗಳೂರು ಪ್ರದೇಶ ರಾಜ್ಯ ರಾಷ್ಟ್ರ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಗುರುತಿಸಿಕೊಳ್ಳಲಿಕ್ಕೆ ಬೇಕಾಗುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಇದ್ದರೆ ಅದು ಇನ್ನಿತರ ಸಮುದಾಯದೊಂದಿಗೆ ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಮುದಾಯ ಭಾಳಷ್ಟು ಇವತ್ತು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಕೊಟ್ಟಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಇಚ್ಛಿಸುವಂಥದ್ದು. ಅದು ಆರೋಗ್ಯ ಕ್ಷೇತ್ರ ಇರಲಿ, ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ಕ್ಷೇತ್ರ ಇರಲಿ, ಸಾಮಾಜಿಕ ಕ್ಷೇತ್ರ ಇರಲಿ, ಧಾರ್ಮಿಕ ಎಲ್ಲ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಇವತ್ತು 100-150 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ಇವತ್ತು ಒಂದು ಊರಿಗೆ ಹೋದರೆ ಅಲ್ಲಿ ರೋಡ್ ಇಲ್ಲ, ಲೈಟ್ ಇಲ್ಲ, ತೋಡಿಲ್ಲ ಅಂತ. ನಾನು ಕೆಲವು ಕಡೆ ಹೋದಾಗ ಆವತ್ತಿನ ಊರು ಇವತ್ತು 100-150 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ನಿಮ್ಮ ಸಂಸ್ಥೆಯವರು ಬಂದಲ್ಲಿ ಶಿಕ್ಷಣ ಸಂಸ್ಥೆ ಪ್ರಾರಂಭಿದ್ದು ಆಸಕ್ತ ಪ್ರಾರಂಭ ನಮ್ಮ ಗಮನಕ್ಕೆ ಇವತ್ತು ಬಂದಿದೆ. ಇದನ್ನು ಯಾರು ಕೂಡ ಮರೀಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯವಿಲ್ಲ. ಅದಾಗ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಆ ಕೊಡುಗೆ ಹಿಂದೆ ಭಾಳಷ್ಟು ನಾವು ಸ್ಮರಿಸಿಕೊಂಡು ಮುಂದಿನ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಕೂಡ ನಿಮ್ಮ ಭಾಳಷ್ಟು ಕೊಡುಗೆ ನಮ್ಮ ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಮತ್ತು ರಾಜ್ಯಕ್ಕೆ, ದೇಶಕ್ಕೆ ಬರುವಂತಾಗಲಿ. ಅದಕ್ಕೆ ಬೇಕಾಗುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ, ಸಹಕಾರ ಕೊಡೋ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಅದು ನಮ್ಮಂಥ ರಾಜಕಾರಣಿಗಳ, ಜನಪ್ರತಿನಿಧಿಗಳ ಸರ್ವರ ಜವಾಬ್ದಾರಿ. ಅದನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ನಿಭಾಯಿಸ್ತೇವೆ ಅಂತ ನಾನು ಹೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಾನು ಇವತ್ತು ಬೇಡಿಕೊಂಡು ಅದರ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇನ್ನೊಂದು ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾ ಆಶೀರ್ವಾದ ನನಗೆ ಇವತ್ತು ಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದರೆ ನಾಡಿದ್ದು 30ನೇ ತಾರೀಕಿಗೆ ನಾನು ಬಹುಶಃ ವ್ಯಾಟಿಕನ್ ಸಿಟಿಯಲ್ಲಿ ಅತ್ಯಂತ ಗೌರವ ಪೋಪನ್ನು ಭೇಟಿ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಅವ್ರ ಅಪಾಯಿಂಟ್ಮೆಂಟ್ಗೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಇದೆ. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಪರವಾಗಿ ಮುಟ್ಟಿ ಅದಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲಿಗೆ ತನಕ ನಾನು ಮುಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ನೀವೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ. ಅಲ್ಲಿ ಮುಟ್ಟಿದ ನಂತರ ನಾನೆಲ್ಲ ನಿಮಗೆ ಅಲ್ಲಿ ನಿಂತು ನಿಮಗೆಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಂದು ಕೂಡ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಬಯಸಿ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಾನು ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ನನ್ನ 2 ಮಾತು ಮುಗಿಸ್ತೀನಿ. ಜೈ ಹಿಂದ್, ಜೈ ಕರ್ನಾಟಕ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಸರ್. ತಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಹಿತನುಡಿಗಳಿಗಾಗಿ ನಾವು ಚಿರಋಣಿಯಾಗಿದ್ದೇವೆ. ಶತಮಾನೋತ್ಸವದ ಸಂಭ್ರಮವನ್ನು ಮಹತ್ವಪೂರ್ಣಗೊಳಿಸಲು 2 ಕುಟುಂಬಗಳಿಗೆ ಮನೆ ಕಟ್ಟಿಸಿಕೊಡುವ ಯೋಜನೆಯನ್ನು ಚರ್ಚ್ ಪಾಲನಾ ಸಮಿತಿ ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿತ್ತು. ಇದರಂತೆ ಇಂದು ಅದು ಪೂರ್ಣಗೊಂಡಿದೆ. ಈ ಫಲಾನುಭವಿಗಳಿಗೆ ಅದನ್ನು ಹಸ್ತಾಂತರಿಸುವ ವಿಶೇಷಗಳಿಗೆ ಇದಾಗಿದೆ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಶ್ರೀ ಮನೋಜ್ ಕುಮಾರ್, ಮಹಾಪೌರರು, ಮಂಗಳೂರು ಮಹಾನಗರ ಪಾಲಿಕೆ, ಹಾಗೂ ಶ್ರೀಮತಿ ಸಂಗೀತಾ ನಾಯಕ್, ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಪಚ್ಚನಾಡ್ ವಾರ್ಡ್, ಮಂಗಳೂರು ಮಹಾನಗರ ಪಾಲಿಕೆ ಅವರು ನಡೆಸಿಕೊಳ್ಳಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಈಗ ಶ್ರೀ ಜಾನ್ ಡಿಸಿಲ್ವಾ, ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರು, ಹಾಗೂ ಶ್ರೀ ಸಂತೋಷ್ ಮಿಕ್ಸ್ಕಿತ್, ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ, ಚರ್ಚ್ ಪಾಲನಾ ಸಮಿತಿ, ಇವರು ಮಾನ್ಯ ಮಹಾಪೌರರು ಹಾಗೂ ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಅವರಿಗೆ ಸಾಂಕೇತಿಕವಾಗಿ ಮನೆಗಳನ್ನು, ಕೀಲಿ ಕೈಗಳನ್ನು ನೀಡಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಫಲಾನುಭವಿಗಳಾದ ಶ್ರೀಮತಿ ಗಂಗಮ್ಮ ಹಾಗೂ ಶ್ರೀಮತಿ ಪದ್ಮಾ ಅವರು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಇದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಶ್ರೀಮತಿ ಗಂಗಮ್ಮ ಹಾಗೂ ಶ್ರೀಮತಿ ಪದ್ಮಾ ಅವರು ದಯವಿಟ್ಟು ವೇದಿಕೆಗೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ.
ಈ ಮನೆಗಳನ್ನು 3 ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ಸಂಪೂರ್ಣಗೊಳಿಸಲು ಕಾರಣಕರ್ತರಾಗಿರುವ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಓಸ್ವಾಲ್ಟ್ ಅವರಿಗೆ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ತುಂಬು ಹೃದಯದಿಂದ ಅಭಿನಂದಿಸುತ್ತೇನೆ ಹಾಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಕರತಾಡನ ಮಾಡಿ ಅವರನ್ನು ಅಭಿನಂದಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಇವರ ಮನೆಯ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಕೆಲಸಗಳ ಪ್ರಾಯೋಜಕರು ಅವರಾಗಿರುತ್ತಾರೆ. ನಮ್ಮ ಮುಂದಿನ ಇನ್ನೋರ್ವ ಅತಿಥಿ ಶ್ರೀ ಮನೋಜ್ ಕುಮಾರ್, ಮಹಾಪೌರರು, ಮಂಗಳೂರು ಮಹಾನಗರ ಪಾಲಿಕೆ. ಅವರನ್ನು ಗೌರವಿಸಲು ಚರ್ಚಿನ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾದ ರೆವರೆಂಡ್ ಫಾದರ್ ಆಂಡ್ರೂ ಲಿಯೋ ಡಿಸೋಜಾ ಅವರನ್ನು ವಿನಂತಿಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಶ್ರೀ ಮನೋಜ್ ಕುಮಾರ್ ಅವರು ತಮಗೆ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಆಸನದಲ್ಲಿ ದಯವಿಟ್ಟು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಈ ಸಮಯ ಶ್ರೀ ಮನೋಜ್ ಕುಮಾರ್ ಇವರ ಹಿತನುಡಿಗಳಿಗಾಗಿ. ಎಲ್ರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ಸೈಂಟ್ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಚರ್ಚ್ ಇದರ ಶತಮಾನೋತ್ಸವಾಚರಣೆ ಹಾಗೂ ನವೀಕರಣ ಕಟ್ಟಡದ ಈ ಒಂದು ಉದ್ಘಾಟನೆಯ ಶುಭ ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಆಸೀನರಾಗಿರುವಂಥ ಬಿಷಪ್ರಾದಂಥ ಡಾಕ್ಟರ್ ಪೀಟರ್ ಸಾಲ್ಡನ್ರವರೇ, ಇನ್ನೋರ ಬಿಷಪ್ರಾದಂಥ ಡಾಕ್ಟರ್ ಎಲೆಸ್ಟಿಸ್ ಪಾಲ್ ಡಿಸೋಜರವರೇ, ಇನ್ನೋರ ಬಿಷಪ್ರಾದಂಥ ಡಾಕ್ಟರ್ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಇಸಾಕ್ ಲೋಬುರವರೇ, ಅದೇ ರೀತಿ ಆಸೀನರಾದಂಥ ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮಗುರುಗಳೇ, ಮುಖ್ಯ ಅತಿಥಿಗಳಾಗಿ ಆಗಮಿಸಿದಂಥ ಮಾನ್ಯ ಸಭಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಕರ್ನಾಟಕ ಸರ್ಕಾರ ಶ್ರೀ UT ಖಾದರ್ ಅವರೇ, ಅದೇ ರೀತಿ ಮಾಜಿ ಶಾಸಕರು JR ಲೋಬುರವರೇ, ಈ ಭಾಗದ ಸ್ಥಳೀಯ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ ಆದಂಥ ಸಂಗೀತ ನಾಯಕರವರೇ, ಅದೇ ರೀತಿ ಮಾಜಿ ಮೇಯರ್ ನಗರ ಪಾಲಿಕೆ ಸದಸ್ಯರಾದಂಥ ಜಯನಂದ್ ಅಂಚನ್ರವರೇ, ಇನ್ನೋರ್ವ ನಗರ ಪಾಲಿಕೆ ಸದಸ್ಯರಾದಂಥ ಲೋಹಿತ್ ಅಮೀನ್ರವರೇ, ಶರತ್ ಕುಮಾರ್ ರವರೇ, ಸುಮಂಗಲ ರಾವ್ರವರೇ, ಅದೇ ರೀತಿ ಕರ್ನಾಟಕ ಕೊಂಕಣಿ ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಕಾಡೆಮಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದಂಥ ಸ್ಟ್ಯಾನಿ ಅಲ್ವರಿಸ್ರವರೇ, ಈ ಚರ್ಚಿನ ಆರ್ಕಿಟೆಕ್ಟರ್ ಆದಂಥ ಕಾಲಿನ್ ಪಿಂಟೋರವರೇ, ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟರ್ ಆದಂಥ ರಾಯ್ ಕ್ಯಾಸ್ಟನ್ರವರೇ, ಅದೇ ರೀತಿ ಈ ಶಾಲೆಯ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಾಲ್ ಆದಂಥ ಪೀಟರ್ ಗೋನ್ಸಲ್ಸ್ರವರೇ, ಕೋಆರ್ಡಿನೇಟರ್ ಆದಂಥ ಮನೋಜ್ ಲೋಯಿಸ್ ಅವರೇ, ಇನ್ನವರು ಡಾಕ್ಟರ್ ಕೀರ್ತಿ ಡಿಸೋಜರವರೇ, ಪ್ರಕಾಶ್ ಪಿಂಟೋರವರೇ, ಸಂತೋಷ್ ಮಿಸ್ಕಿದ್ರವರೇ, ಫಾದರ್ ವಿಲಿಯಂ ಡಿಸೋಜರವರೇ, ಅದೇ ರೀತಿ ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಬಂಧು ಭಗಿನಿಯರೇ, ತುಂಬ ಒಂದು ಸಂತೋಷದ ಕ್ಷಣ. ಇಷ್ಟು ದೊಡ್ಡ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಖಂಡಿತ ನನ್ನ ಜೀವಮಾನದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಿಯೂ ನಾನು ಭಾಗವಹಿಸಲಿಲ್ಲ. ಇದು ನನ್ನ ದೇವರು ಕೊಟ್ಟ ಒಂದು ಭಾಗ್ಯ, ನಿಜವಾಗಿ ಸರಿ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಇಷ್ಟು ದೊಡ್ಡ ಒಂದು ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಒಂದು 100ನೇ ವರ್ಷದ ಶತಮಾನೋತ್ಸವದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿದರೆ ದೇವರು ಕೊಟ್ಟದ್ದು ಪುಣ್ಯದ ಕೆಲಸ. ಅದು ಕೂಡ ನಮ್ಮನ್ನು ಆ ವೆಲ್ಕಮ್ ಮಾಡಿದ ರೀತಿ ನನ್ನ ಜನ್ಮದಲ್ಲಿ ನಾನು ಎನಿಸಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಅಷ್ಟು ಸುಂದರವಾಗಿ, ಅಷ್ಟು ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ, ಒಂದು ಗೌರವ ಪ್ರೀತಿಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ನಮ್ಮನ್ನೊಂದು ಆತ್ಮೀಯವಾಗಿ ಬರಮಾಡಿಕೊಂಡಂಥ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಬಂಧುಗಳಿಗೆ ನಾನು ಕೈ ಜೋಡಿಸಿ ನಮಿಸ್ತೇನೆ. ನಿಜವಾಗಿ ಒಂದು ಶತಮಾನೋತ್ಸವ ಆಚರಣೆ ಅಂದರೆ ಅದರಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸದೇ ಒಂದು ಪುಣ್ಯ. ಅಂದರೆ 100 ವರ್ಷಕ್ಕೆ ನಾವು 100 ವರ್ಷ ಬದುಕುವುದಿಲ್ಲ. ಹಿಂದಿನ ಹಿರಿಯರು ನಿರ್ಮಿಸಿಕೊಟ್ಟಂಥ ಈ ಚರ್ಚಿನ ಈ ಒಂದು 100ನೇ ವರ್ಷ ಶತಮಾನದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸದೇ ಒಂದು ಪುಣ್ಯ. ನಾ ಇತಿಹಾಸವನ್ನು ನೋಡುವಾಗ ಇಲ್ಲೇ ಪಚ್ಚನಾಡಿಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಬಂಗೇರ ಕಂಪೌಂಡಲ್ಲಿ ಒಂದು ದೇವಾಲಯ ನಿರ್ಮಾಣವಾಗಿ ಮಿಲಾಗ್ರಿಸ್ನ ರೊಸರಿ ಚರ್ಚಿನ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ಬಂದು ಇಲ್ಲಿ ವಾರಕ್ಕೊಂದ್ಸಲ ಪೂಜೆ ಮಾಡ್ತಿದ್ದರೆಂಬ ಉಲ್ಲೇಖ ಇದೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ನಂತರ 1923ರಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲೊಂದು ನೂತನವಾದ ಚರ್ಚ್ ನಿರ್ಮಾಣವಾಯಿತು. ನಾನು ಓದಿದ ಇತಿಹಾಸವನ್ನು ಹೇಳ್ತಿದ್ದೇನೆ ಸರ್. ಫ್ರೆಂಚ್ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಬೋಂದೆಲ್ವೆ ಅಂದರೆ ಒಂದು ಸುಂದರವಾದ ಪ್ರದೇಶ ಅಂತ ಅರ್ಥ ಇದೆ. ಫ್ರೆಂಚರಲ್ಲಿ ಬರುವಾಗ ಇದು ತುಂಬ ಸುಂದರವಾದ ಪ್ರದೇಶ ಆಗಿತ್ತು. ಅದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಬೋಂದೆಲ್ವೆ ಅಂತ ಒಂದು ಹೆಸರಿಟ್ಟು ಈಗ ಅದು ಬೋಂದೆಲ್ ಅಂತಾಗಿದೆ. ಆಗ ಅವರು ಇಲ್ಲಿ ನೆಲೆ ನಿಂತು ಒಂದು ಪಚ್ಚನಾಡಿಯಲ್ಲಿ ದೇವಾಲಯ ನಿರ್ಮಾಣ ಮಾಡಿದಾಗ ನಂತರ ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಹೆಚ್ಚಾದ ದೊಡ್ಡ ಒಂದು ದೇವಾಲಯ ಬೇಕು ಅಂತ ಮನಗಂಡು ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮೀಯರು ಸೇರಿಕೊಂಡು ಒಂದು ನೂತನವಾದ ದೇವಾಲಯವನ್ನು ಈ ಪ್ರದೇಶದಲ್ಲಿ ನಿರ್ಮಿಸಿದರು. ಈ 100 ವರ್ಷದಿಂದ ನಡೆಸ್ಕೊಂಡಂಥ ಈ ಒಂದು ದೇವಾಲಯ 100 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಯಾವ ರೀತಿ ಬಂದಿದೆ, ಈಗ 100 ವರ್ಷ ನಂತರ ಯಾವ ರೀತಿ ಇದೆ, ಈ 100 ವರ್ಷ ನಂತರ ಇನ್ನು ಏನಾಗಬೇಕೆಂಬ
ಯೋಜನೆಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಇವತ್ತೊಂದು ದೊಡ್ಡವಾದ ದೇವಾಲಯ ನಿರ್ಮಾಣ ಆಗ್ತಿದೆ. ನಿಜವಾಗಿ ನಮಗೆಲ್ಲ ರೋಮ್ನಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲದ್ರೆ ವ್ಯಾಟಿಕನ್ ಸಿಟಿಯಲ್ಲಿ ಅನುಭವವಾಗ್ತಿದೆ. ಅಷ್ಟು ಸುಂದರವಾದ ಒಂದು ವಾಸ್ತುಶಿಲ್ಪಿ. ನಿಜವಾಗಿ ನಾನು ಕಾಲಿನ್ ಪಿಂಟೋ ಆರ್ಕಿಟೆಕ್ಟರ್, ಅವನಿಗೆ ನಾನು ಕೈ ಜೋಡಿಸಿ ಒಂದು ಅಭಿನಂದನೆ ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. ಇಷ್ಟು ಸುಂದರವಾದ ಚರ್ಚ್ ನಮ್ಮ ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ಇದೆ. ರೊಸರಿ ಇದೆ, ಮಿಲಗ್ರಿಸ್ ಇದೆ. ಇದೆಲ್ಲ ಈಗ ಪ್ರವಾಸೋದ್ಯಮ ಆಗಿದೆ. ನಾವು ಕೂಡ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಿಯಾದರೂ ಪಿಕ್ನಿಕ್ ಇಲ್ಲದೆ ಟೂರಿಗೆ ಹೋಗುವಾಗ ಮೇನ್ ಹೋಗುದೇ ಮಿಲಗ್ರಿಸ್ ಚಾಪಿಲ್ಗೆ. ಇದು ಕೂಡ ಒಂದು ಪ್ರವಾಸೋದ್ಯಮದಲ್ಲಿ ಖಂಡಿತವಾಗಿ ಸೇರ್ಪಡೆ ಆಗ್ತದೆ. ಎಲ್ಲ ಜನರು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಭೇಟಿಯನ್ನು ನೀಡಲಿದ್ದಾರೆ. ಮುಂದೆ ದಿನ ಇದೊಂದು ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಗೆ ಒಂದು ಹೆಸರುವಾಸಿಯಾದಂಥ ದೇವಾಲಯ ಖಂಡಿತ ಆಗ್ತದೆ ಎಂಬ ಅನಿಸಿಕೆ ನನ್ನದು. ಮುಂದೆ ಕೂಡ ಈ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಇಂದಿಯೂ ದೇಶಕ್ಕೆ ಶಿಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಆರ್ಥಿಕವಾಗಿ ಎಷ್ಟು ತಮ್ಮ ಕ್ರೈಸ್ತ ಬಾಂಧವರು ಕೊಡುಗೆ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ಮುಂದೆ ಕೂಡ ಈ ದೇಶದ ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕಿರ್ಬೋದು, ಆರ್ಥಿಕ ಕ್ಷೇತ್ರ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಬೆನ್ನೆಲುಬಾಗಿ ನಿಲ್ಲರೆಂಬ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳುತ್ತಾ ಈ ಒಂದು ಪುಣ್ಯ ಕಾರ್ಯದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಲು ಅವಕಾಶ ನೀಡಿದ್ದಕ್ಕಾಗಿ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು, ಅದೇ ರೀತಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಪ್ರೀತಿ ಕೀರ್ತಿ ಡಿಸೋಜ ಯಾವಾಗಲೂ ಫೋನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದರು, ಸರ್ ನೀವು ಬರಲೇಬೇಕು. ಇನ್ನೊಬ್ಬರು ಲವಿತಾ ಮೇಡಮ್ ಇದ್ದರು, ಅವರು ಡೈಲಿ ಮೆಸೇಜ್ ಮಾಡೋದು, ಸರ್ ನೀವು ಖಂಡಿತವಾಗಿ ಬರಲೇಬೇಕು ಅಂತ. ನಾನು ಬರ್ತೀನಿ ಮೇಡಮ್, ಖಂಡಿತ ಬರ್ತೀನಿ, ಶುವರ್ ಬರ್ತೀನಿ ಅಂತೇಳಿ ಇವತ್ತು 5:15 ಕರೆಕ್ಟ್ ಟೈಮ್ಗೆ ಬಂದುಬಿಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಆಶೀರ್ವಾದದಿಂದ ಮುಂದೆ ಕೂಡ ಇಂಥ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಭಾಗವಹಿಸುವ ಅವಕಾಶ ಸಿಗಲಿ ಎಂದು ದೇವರಲ್ಲಿ ಬೇಡುತ್ತಾ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ಬೇಡುತ್ತಾ ನನ್ನ 2 ಮಾತು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ. ಜೈ ಹಿಂದ್, ಜೈ ಕರ್ನಾಟಕ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಸರ್ ತಮ್ಮ ಹಿತನುಡಿಗಳಿಗಾಗಿ. ನಮ್ಮ ಇನ್ನೋರ್ವ ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಮುಖ್ಯ ಅತಿಥಿಗಳು ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ ಶ್ರೀಮತಿ ಸಂಗೀತಾ ನಾಯಕ್. ಇವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಗೌರವಿಸಲು ಮೊನ್ಸಿಂಜೋರ್ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮ್ ಎಲ್ ನೊರೋನಾ, ವಿಗಾರ್ ಜನರಲ್ ಮಂಗಳೂರು ಇವರಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಶ್ರೀಮತಿಯವರು ಮುಂದೆ ಬಂದು ತಮಗಾಗಿ ಇಟ್ಟ ಆಸನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಈಗ ಶ್ರೀಮತಿ ಸಂಗೀತಾ ನಾಯಕ್ ನಮ್ಮ ಮುಂದೆ. ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಎಲ್ಲ ಗಣ್ಯರಿಗೂ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಗುರುಗಳಿಗೂ ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಹೆಸರನ್ನು ಮತ್ತೆ ಉಲ್ಲೇಖಿಸುವುದಿಲ್ಲ, ಈಗಾಗಲೇ ಬಹಳ ತಡ ಆಗಿದೆ. ಹಾಗೂ ವೇದಿಕೆ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಕೂತಿರುವಂತಹ ಎಲ್ಲ ಗುರುಗಳಿಗೂ ಹಾಗೂ ನನ್ನೆಲ್ಲ ಅಣ್ಣ ತಮ್ಮಂದಿರುಗಳಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ಬೋಂದೆಲ್ ಶ್ರೈನ್ ಅಂತಲೇ ಹೇಳ್ತೇನೆ ನಾನು. ಈಗಾಗಲೇ ಕೇಳ್ಪಟ್ಟೆ ನಮ್ಮ ಬೋಂದೆಲ್ ಚರ್ಚ್ 6th ಶ್ರೈನ ಸೇರ್ಪಡಿದೆ ಅಂತ ಕೇಳಿದ್ದೆ. ಶ್ರೈನ್ ಅಂದರೆ ಏನು ಅಂತ ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಸೊ ಫಾದರ್ ಪೀಟರ್ ಅವರ ಹತ್ರ ಕೇಳಿದೆ, ಏನು ಫಾದರ್ ಅಂತ. ಆಗ ಅವರು ಹೇಳಿದರು, ಇದೊಂದು ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರ ಅಂತ. ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ನಾನು ಕೂಡ ಒಪ್ಪಿಕೊಳ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಬೋಂದಲಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಸೈಂಟ್ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಚರ್ಚ್ ಏನಿದೆ, ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಇದೊಂದು ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರವೇ. ಅದಕ್ಕೆ ಉದಾಹರಣೆ ಇವತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿರುವಂಥ ಜನಸಾಗರ, ಎಲ್ಲ ಜಾತಿ ಧರ್ಮ ಭೇದವನ್ನು ಬದಿಗಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮದವರು, ಹಿಂದೂ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ಸ್ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅವರು ಈ ಒಂದು ಚರ್ಚ್ನ ಉದ್ಘಾಟನೆ ಮತ್ತು ಒಂದು ಏನು ಸ್ಯಾನಿಟರಿ ಸೆಲೆಬ್ರೇಷನ್ ಇದೆಗೆ, ಅದಕ್ಕೆ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಸೇರಿದ್ದೀರಿ. ಒಂದು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಕೆಲವರು ಹೇಳೋದಿದೆ,
ದೇವರು ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಇದ್ದಾರೆ, ಮತ್ತು ನಾವು ಯಾಕೆ ಮಂದಿರಗಳಿಗೆ, ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯಗಳಿಗೆ, ದೇಗುಲಗೆ ಹೋಗಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳುವಂಥದ್ದಿದೆ. ಆದರೆ ನಾವೊಂದು ದೇಗುಲ, ಚರ್ಚ್, ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯ, ಮಂದಿರಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ದೇವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿಕೊಂಡು ಅಲ್ಲಿ ಮಾಡುವಂಥದ್ದು ತಮ್ಮ ಕಷ್ಟಗಳನ್ನು ಹೇಳಿಕೊಳ್ಳುವಂಥದ್ದಾಗಿರಲಿ, ನಮಗೇನು ದೇವರು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಅದಕ್ಕೆ ದೇವರಿಗೆ ಒಂದು ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಹೇಳುವಂಥದ್ದಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಇದರಿಂದ ಪಾಸಿಟಿವ್ ಒಂದು ವೈಬ್ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಆಗ್ತದೆ. ನಿಮಗೇನೇ ಅನುಭವಕ್ಕೆ ಬಂದಿರ್ಬೋದು, ನೀವು ತುಂಬ ಸ್ಟ್ರೆಸ್ಫುಲ್ ಆಗಿದ್ದೀರಿ, ಏನೋ ನಿಮಗೆ ಒಂದು ನೋವು ಇದೆ, ಅದನ್ನೆಲ್ಲ ಮರಿಬೇಕು ಅಂತ ಅಂದಾಗ ನಾವು ಏನು ಮಾಡ್ತೇವೆ, ಇಂಥ ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯಗಳಿಗೆ, ಮಂದಿರಗಳಿಗೆ ಹೋಗ್ತೇವೆ, ಅಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ತೇವೆ. ಅ ಪೀಸ್ ಆಫ್ ಮೈಂಡ್ ಸರೌಂಡ್ಸ್ ಅಸ್. ಸೊ ಇಂಥ ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯಗಳಿಗೆ, ಮಂದಿರಗಳಿಗೆ ಬಂದಾಗ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಆ ಒಂದು ಏನು ಫೇತ್ ಇದೆ, ಆ ಡಿವೋಷನ್ ಇದೆ, ಅದೊಂದು ಒಳಗಿಂದಲೇ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲದೇ ಒಂದು ಜಾಗೃತಗೊಳ್ತದೆ. ಅಂಥ ಒಂದು ಕ್ಷೇತ್ರ ಈ ಬೋಂದಲ್ ನಮ್ಮ ಸೈಂಟ್ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಚರ್ಚ್ ಕೂಡ ಆಗಿದೆ. ಬಹಳಷ್ಟು ಮಂದಿಯಿಂದ, ನಾನು ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ ಆದ ನಂತರ ಬಹಳಷ್ಟು ಮಂದಿ, ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ಸ್ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ಹಿಂದೂಗಳಿಂದಲೂ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಸ್ಗಳಿಂದಲೂ ಕೇಳ್ಪಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ. ಬೋಂದಲ್ ಚರ್ಚಿಗೆ ಹೋದಾಗ ಏನೋ ಒಂಥರ ಖುಷಿ ಸಿಗ್ತದೆ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥದ್ದು. ಸೊ ಇಲ್ಲಿಯ ಒಂದು ಏನು ಆ ಧಾರ್ಮಿಕತೆಯ ಒಂದು ಭಾವ ಏನು ಇದೆ, ಈಗಾಗಲೇ ನಮ್ಮ ಗುರುಗಳು ಹೇಳುವಾಗ, ಇನ್ನಿತರ ಅತಿಥಿ ವರಿಯವರು ಹೇಳುವಾಗ ಹೇಳಿದರು, ಆ ಒಂದು ಇದಕ್ಕೆ ಈ ಚರ್ಚ್ ಸೇರಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿಕೊಂಡು. ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಇದರ ಖ್ಯಾತಿ ಬರೇ ನಮ್ಮ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಗೆ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ನಮ್ಮ ರಾಜ್ಯಕ್ಕೆ, ದೇಶ ಇಡೀ ಪಸರಿಸಲಿ ಅಂತ ನಾನು ಆಶಿಸ್ತೇನೆ. ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಇನ್ನೊಂದು ವಿಶೇಷ ಉಲ್ಲೇಖ ಮಾಡಬೇಕು, ಫಾದರ್ ಆಂಡ್ರ್ಯೂ ಲಿಯೋ ಡಿಸೋಜಾ ಅವರ ಬಗ್ಗೆ. ಅವರಿಗೆ ಫೆಲಿಸಿಟೇಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಅವ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳ್ತಾ ಹೇಳಿದರು ಕೆಲವೊಂದು ವಿಚಾರ. ನಾನೊಂದು ಹೇಳಬೇಕು, ಏನು ನಾವೊಂದು ಆ ಪರ್ಸ್ನಾಲಿಟಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬೇಕು, ಎಲ್ಲರನ್ನು ಒಟ್ಟಿಗೆ ಕೊಂಡೋಗುವಂಥದ್ದು, ಒಂದು ಸಮಾಜವನ್ನು ಒಗ್ಗೂಡಿಸುವಂಥ ಒಂದು ಪರ್ಸ್ನಾಲಿಟಿ ಬೇಕು ನಮ್ಮ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಅಂತ ನಾವು ಆಸೆ ಪಡ್ತೇವೆ. ಆ ಒಂದು ಪರ್ಸ್ನಾಲಿಟಿ ನಾನು ಕಂಡಂತೆ ಫಾದರ್ ಆಂಡ್ರ್ಯೂ ಲಿಯೋ ಡಿಸೋಜಾ ಅವರು. ಅವರಲ್ಲಿ ಯಾರೇ ಏನು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಲಿ ಅಥವಾ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಅವರನ್ನು ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಆಹ್ವಾನಿಸಿರಲಿ, ಯಾವುದೇ ಬೀಟ್ ಧಾರ್ಮಿಕವಾಗಿರಲಿ ಅಥವಾ ಒಂದು ಕಲ್ಚರಲ್ ಇವೆಂಟ್ ಆಗಿರಲಿ ಅಥವಾ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಆಗಿರಲಿ ಅಥವಾ ಏನೋ ಒಂದು ಇನಾಗ್ರೇಷನ್ಸ್ ಆಗಿರಲಿ, ಯಾರೇ ಇನ್ವೈಟ್ ಮಾಡಿದರು ಅವರ ಒಂದು ಏನು ರೆಸ್ಪಾನ್ಸಿಬಿಲಿಟಿ ಇದೆ ಆ ಒಂದು ಟೈಮಿಂಗ್ಸಿಗೆ ಅಡ್ಡ ಬರುತ್ತದೆ ಅಂತ ಬಿಟ್ಟರೆ, ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಅವ್ರು ಯಾವತ್ತೂ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥದ್ದು ಇಲ್ಲ. ಯಾರೇ ಕರೆದ್ರು, ಎಷ್ಟೇ ಹೊತ್ತಿಗಿದ್ರು ಅವರು ಹೋಗ್ತಾರೆ. ಮತ್ತು ಅವರಿಂದ ಆದಂಥ ಒಂದು ಹೆಲ್ಪನ್ನು ಕೂಡ ಅವರು ಯಾರಿಗೂ, ಈಗ ನಾವು ನೋಡಿದ್ವಿ 2 ಮನೆಗಳ ಹಸ್ತಾಂತರವನ್ನು ಈ ಒಂದು ದಿವಸ ಮಾಡಿದರು. ಅದನ್ನು ಹಿಂದೂ, ಮುಸ್ಲಿಮ, ಕ್ರಿಶ್ಚನ ಅಂತ ಕೂಡ ನೋಡಲಿಲ್ಲ. ಅವರು ಎಲ್ರಿಗೂ ಆ ಒಂದು ಒಮ್ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ, ಆ ಒಂದು ಪ್ರೀತಿ ಭಾವದಿಂದ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ದಿಸ್ ಇಸ್ ವಾಟ್ ಇಸ್ ರಿಕ್ವೈರ್ಡ್ ಟು ಸ್ಟ್ರೆಂಥನ್ ದ ಯೂನಿಟಿ ಆಫ್ ದ ಸೊಸೈಟಿ. ದ್ಯಾಟ್ ವಿ ಸಿ ಇನ್ ಫಾದರ್ ಆಂಡ್ರ್ಯೂ ಲಿಯೋ ಡಿಸೋಜಾ ಅವರು. ಅವರೊಂದು ಸ್ಫೂರ್ತಿ ಅಂತಲೇ ಹೇಳ್ಬೋದು ಯಂಗ್ ಜನ್ರೇಷನಿಗೆ. ಸೊ ಅವರ ಒಂದು ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ಇನ್ನಷ್ಟು ಇಂಥ ಒಂದು ಸಾಮಾಜಿಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳು, ಧಾರ್ಮಿಕ ಒಂದು ಕೇಂದ್ರಗಳ ಇನ್ನಷ್ಟು ಪುನರುತ್ಥಾನ ಆಗಲಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ, ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ನನ್ನ ಒಂದು ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ಶಿಪ್ ಅವಧಿಯಲ್ಲೇ ಈ ಒಂದು ಚರ್ಚ್ ಇನಾಗ್ರೇಷನ್ಗೊಂಡಿರುವಂಥದ್ದು ನನಗೆ ಕೂಡ ಬಹಳಷ್ಟು ಒಂದು ಖುಷಿಯ ವಿಚಾರ. ನಾನು ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಇನ್ನಷ್ಟು ಆದಷ್ಟು ನನ್ನಿಂದ ಆದಷ್ಟು ಮಾಡ್ತೇನೆ, ನಾನು ಕೂಡ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಇದ್ದೇನೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಮಾತನಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಂತೆ ಎಲ್ರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದನ ಹೇಳ್ತಾ ನನ್ನ 2 ಮಾತನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ. ಜೈ ಹಿಂದ್, ಭಾರತ್ ಮಾತಾ ಕಿ ಜೈ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಶ್ರೀಮತಿ ಸಂಗೀತ ನಾಯಕ್ ತಮ್ಮ ಶುಭ ನುಡಿಗಳಿಗಾಗಿ. मोगाचनो एक फिरगस करीचे तर कुटाम बांदीचे तर सबार जणांसाय तशेंच एक इगर्ज बांदचे तर सबार जणांचे सहकार आमकां जाय पडटा. मोगाचनो आमचे चीफ गेस्ट
Sri UT Kadir Farid sir, thank you so much. Speaker, Legislative Assembly Karnataka, can we give a big round of applause for his time, patience, message, for making it really beautiful for us. Thank you very much, sir. Thank you. काळजामोना बांधली इगर्ज बांधीचे तर आमकां डोनर्स जाय मेन स्पॉन्सर्स जाय मोगाच्यानो आमच्या इगर्जींत आसात सबार जाणां तशेंच इगर्जीच्या भायर आसा सा लॉरेन्साची भक्तिकां तांणी समेस्तांनी हांगासर दान दिवन हे येदे व्हडलें देव मंदिर करूंक आदार दिला. Now it's time to honor the main sponsors. Giving is not an obligation, it's a privilege. May I request Mrs. Sophia Clara D'Souza to kindly take your place here, madam. She is the main sponsor. Madam Sophia Clara D'Souza Zaunasa, main sponsor, and she is the sanctuary sponsor from Saint Therese, the Little Flower Ward. Can we have a big round of applause? Mogan Taliopetia Manestin Sophia Clara D'Souza. Tashins Mukar Apaita Manest Bonaventure D'Souza. Saint Therese Little Flower Ward, Saint Lawrence Shrine sponsor. Hosanna family town विनंती करता मानेस बोनावेंचर डिसोजा तुम्ही दयेकन येऊन तुमची बसका घेवच्या. ते जावन आसात श्राइन स्पॉन्सर. तशेंच मानेस ग्रेगरी डिसिल्वा विनंती करता तुवें दयेकन मुखार येवच्याक. ते जावन आसात मास ऑल्टर स्पॉन्सर्स. कॅन वी हॅव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज. मानेस ग्रेगरी डिसिल्वा, सांत पाऊल वाड्या टाउन. हे आमचे मेन स्पॉन्सर्स जावन आसात. आमच्या संगाता मानेस मायकल डिसोजा अँड फॅमिली दुबय एडोरेशन चॅपलाचे स्पॉन्सर ते जावन आसात. तशेंच मानेस फ्रँकी डिसोजा अँड फॅमिली दुबय ऑल्टर वॉल स्पॉन्सर ते जावन आसात. मोगाच्यानो हांगासर ते एक जण आसात. मानेस तीन सोफिया क्लारा डिसोजा, मानेस बोनावेंचर डिसोजा आणि मानेस ग्रेगरी डिसिल्वा. आणि दिल्ली सेवा आसा प्रत्येक तरान ग्रेगरी डिसिल्वान दिल्ली सेवा इगर्जींत सबार आसा. पाद्र्यापान येदोळूच सांगलें. आतां पयल्यान पयले विनंती करता मंगळूरचे बिस्प भोव मनादीक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना तुमचे लागीं येवन हांगासर मानेसीन सोफिया क्लेरा तांकां मान करच्या. थँक्यू बिसायबानो. तांच्या पाटलानच तुम्ही रावल्यार आमकां भोव खुशी जाते. तस्विराक मागीर तशेंच विनंती करता आमच्या बिशप एमेरिटस मंगलोर दायसेच्या मोस्ट रेवरेंड डॉक्टर एलोयशियस पॉल डिसोजा तुम्ही दयेकन येवन मानेस बोनावेंचर डिसोजा हांकां मान करच्या. बोनावेंचर सर ज्युवेल्स मंगलोर म्हणल्यार ती तांचो वावर दितात. आणि तांणी साधन केलें, सांगलें तें सत जालें. नो वन बिकम्स पुअर बाय गिविंग. थँक्यू सर बोनावेंचर. थँक्यू. तुम्ही थंयसर रावचे बिसायबानो. चॅरिटी सीज द नीड नॉट द कॉज. विनंती करता बिशप उडपी देसीचे भोव मानादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो तुमचे लागीं दयेकन मुखार येवन मानेस ग्रेगरी डिसिल्वाक तुम्ही मान करच्या. San Paul Vado, Mass Altar sponsors. बहुत सोबीत घडी ही एक तस्वीर जाऊन दी. बोनावेंचर सर थंयसर तस्वीर जाऊन दी. एक बोनावेंचर सर तस्वीर एक तयकन आमी ताळयो पेटया. We rise by lifting others is what these people have given through their charity work. We remain grateful to the main sponsors, and now we are having representatives of Mr. Michael D'Souza and family. If you are kindly here nearby, requesting you to kindly come forward. Mr. Michael D'Souza and family Dubai Adoration Chapel sponsors. If you are here nearby, representatives, we request.
Okay. We also have from Mr. Frankie D'Souza. Can I request Mrs. Wilma D'Souza to kindly come forward and take the memento we are having? Mrs. Wilma D'Souza? Yes, there is a representative of Mr. Frankie D'Souza and family. May I request you, madam, to kindly come forward? And may I request the Bishop of Mangalore, Reverend Dr. Peter Paul Saldana, to kindly do the honors and give this token of appreciation for the generosity that is being given by Mr. Frankie D'Souza and family. Thank you very much. We remain grateful. We move forward to honor and felicitate all the sponsors who have contributed above rupees 5 lakh. I'm not going to mention any amount except for the parish, but kencha item tani sponsor kella tacha vishen mujhe paper arbor unasa, so I'll read out that. I would like either the person, concerned person, or a representative of the institution. They can to me mukarion, amche felicitation to me accept karijiman. I invite my lordships, all three bishops, to please come forward and felicitate all the donors above rupees 5 lakh. So now apaitana they can to me mukarionche and amche felicitation to me accept karije. So first I would like to invite any representative of parish union from the Diocese of Mangalore. Any representative from parish union, Diocese of Mangalore, please come forward. I invite all the bishops to please come forward and felicitate our donors above rupees 5 lakh. Next, I invite Mr. Lancy Matthew D'Souza from St. John Paul II. The church remains grateful to Mr. Lancy Matthew D'Souza. Sir has sponsored all the furniture benches inside, the kneelers, the chairs, and also done the old furniture polishing. Ladies and gentlemen, shall we put our hands together for Mr. Lancy Matthew D'Souza? So joran thali odiyagi, come on ladies and gentlemen, tanga ullas pateya az ami anga astatar te ek karan zaun asar. Next I would like to invite Mr. Praveen and Mrs. Veena Lasrado from Twins Electronics, Velankani Ward. They have donated or they have installed the sound system inside the church. So Mr. Praveen and Mrs. Veena Lasrado from Twins Electronics. Thank you, Mr. Praveen. Next up, I invite Mr. Valerian and Mrs. Lily Conceso. After the program, everyone is going to enjoy the dinner. Aiche Jevan, tani sponsor kela. They are from Mr. Valerian and Mrs. Lily Conceso from St. Paul Ward. Can we have a round of applause to the Conceso family for sponsoring today's dinner? Here they come. Then we have an anonymous donor from St. Jude Ward. Then any representative of Rosario Cathedral. Rosario Cathedral, they have donated 20 Holy Rosary mystery panels. So anyone from Rosario Cathedral, if you are present, I request you to please come forward. They can igge mukarionche. I am the felicitation accept karche. Next we have Gerald and Patricia Pinto and family from Doha, Qatar. Rosario Cathedral, so please come forward. Gerald and Mr. Gerald and Mrs. Patricia Pinto and family from Doha, Qatar. They are also one of the sponsors. So I invite, if there is someone in the family representing the family, can come and accept our felicitation. Next I invite Mr. Remy and Mrs. Namita D'Souza from St. Sebastian Ward. Mrs. Remy and Mrs. Namita D'Souza. Next we have an anonymous donor from United States of America. Then can I invite family member of Father Theo Pinto from St. Andrew Ward. If Father Theo is here, Father, I request you please come forward. If not any of the family member of Father Theo Pinto, they can mukarionche. They are from St. Andrew Ward. Next I invite Mr. Robert Menezes and family from St. Basil Ward. They have donated the sanctuary cross, the front entrance left side door, and the beautiful Holy Redeemer statue that is installed on the top of the church. So I invite Mr. Robert Menezes and family. Any member from the family, if Mr. Robert is here, they can mukarionche. Next up I invite, next we have an anonymous donor from Manjeshwar. I request another donor that we have is Monsignor Leslie Shenoy from Urva.
Next is Mr. Alvin and Mrs. Sunita D'Souza and family from St. Teresa Little Flower Ward. They are residing right now in Doha, Qatar. So if there is any representative of Mr. Alvin and Mrs. Sunita D'Souza from St. Teresa Little Flower Ward. Next, Mrs. Agnes Conceso from Mumbai. They are the new keyboard sponsor. So someone from Conceso family, if they are around, I request you to please come forward. Mr. Alexis and Mrs. Florine Saldana from St. Sebastian Ward. They have donated the front entrance right side door. So Mr. Alexis and Mrs. Florine Saldana. Tumi asli darzala de kan mukarionche. Emje felicitation tumi man accept karchak. Then we have James D'Souza and family from Dubai. So if any family member from James Mendonça and family, if you are present here, I request you to please come forward. Next, in ever-loving memory of Philip and Mr. Philip and Mrs. Pauline by their children Nirude, these are the beloved parents of Father Andrew Leo D'Souza, and as Father rightfully mentioned in the beginning, they were the first donors of the church for the building, for the construction of this church. I believe Father Andrew, I don't know whether, yes, we have someone from Father Andrew's family, yes. Next up is Mr. Ashwin and Mrs. Divya Pinto from St. Andrew Ward. I invite Mr. Ashwin and Mrs. Divya Pinto to please come forward. They have sponsored for the church center and mezzanine floor, big fan, the fan that you found on the top of the balcony, they have sponsored that. Mr. Ashwin and Mrs. Divya Pinto, please come forward. Next, Mr. Joseph and Mrs. Irene D'Souza and family from St. Teresa Little Flower Ward. So if you have Mr. Joseph and Mrs. Irene D'Souza, they can tumi mukarionche. Ani amche man swikar karchak. Next we have in memory of Walter Castellino, sponsored by Mrs. Benedicta Castellino, the altar fan sponsor. So invite Mrs. Benedicta Castellino to please come forward and accept a felicitation. Garchi konmani asle terzala, they can mukarionche. Next, in memory of baby Angela Ruth Pinto by Mr. Harold Pinto and family from St. Joseph Was Ward. Harold Pinto and family are sponsored. They are the tabernacle sponsor. So great gesture by all the families by contributing something or the other that has beautified our church. Okay, ladies and gentlemen, it's time for me to read out the contributions from different parishes. Parish Pastoral Council members, Cultural Committee members, dusre firgaji kami gelle, Sanwara gelli, Aitara gelli. Lots of parishes we covered, and each of the parishes, what is the contribution I would like to read out. In no particular order, from St. Sebastian Church, Bendur parishioners have contributed 19,63,191 rupees. So shall we put our hands together for all the parishioners of Bendur parish? I request if there is some representative of Bendur parish to please come forward and accept the felicitation. Next we have Derabel parish. They have contributed 14,05,250 rupees. A round of applause to all the parishioners. Come on, they can bosun aslani, zoran thali odiyun, tanga ek ami man kariya, because if not for the fellow parishioners in our neighborhood parishes, I don't think we would have seen the light of this day. So Derabel parish, 14,05,250. Next up is Bijay parish. They have contributed 11,03,421 rupees. So shall we put our hands together for all the Bijay parishioners? Next we have Kulur parish. They have contributed 9,33,460 rupees. So shall we put our hands together for the parishioners from Kulur parish? Then from Holy Cross Church Kulshekar, the parishioners have contributed 8,93,915 rupees. So shall we put our hands together for all the parishioners from our dear Kulshekar parish? Then from the Valencia parish, the contribution was 6,58,100 rupees. Shall we put our hands together for all the parishioners of St. Vincent Ferrer Church, Valencia? Next is Jeppu parish. Their contribution is 6,40,510. So I invite anyone from Jeppu parish to please come forward and accept our felicitation. Next we have from the Urva parish. They have contributed 6,19,005 rupees. So shall we put hands together for the parishioners from Urva parish? 6,19,005 rupees.
Kinnigoli Parish, the total amount contributed by them is 6,08,835 rupees. So shall we put hands together for all the parishioners from Kinnigoli? Come on, ladies and gentlemen. Dekandanga Joran Thalyodiyami. For all the encouragement that they have given. From the Milagris Parish, the contribution made was 5,50,000 rupees. So shall we have some representative from Milagris Parish to please come forward and accept the felicitation. Then from the Angelor Parish, the contribution was 4,35,250 rupees. Anyone from Angelor Parish present here can please accept the felicitation. Next, we had been to Udupi, and from Udyavar Parish, they have contributed 3,90,915 rupees. So shall we put hands together for all the parishioners from Udyavara Church? Then we have the Kasia Parish parishioners who have contributed 3,02,200 rupees. So any representative from Kasia Parish present here can please come forward. Then we have the very own where our dear bishop was born, the Kiram Parish. Their total contribution was 2,64,175 rupees. They kon Kiram Firgaji konmini asle terzelar. They can mukarionche. Then little outside within the Bangalore diocese, but outside Bangalore city, the parish from Manjeshwar contributed 1,96,420 rupees. So if there is anyone from Manjeshwar Parish, please come and accept a felicitation. Then the neighborhood Kelrai Parish contributed 1,79,470 rupees. Ladies and gentlemen, shall we put our hands together for all the parishioners from Kelrai Parish. Then the neighborhood parish once again, Shakti Nagar, contributed 1,33,510 rupees. So to all the parishioners from Shakti Nagar, Devbare Kurumuntav, contribution 1,33,510. And finally we have Rosario Cathedral, which contributed 12,40,821 rupees. So ladies and gentlemen, shall we have a huge round of applause for all the parishioners from Rosario Cathedral. I invite Father to please move for Angelor Firgaji town. The contribution was 4,35,250 rupees. So shall we put hands together, ladies and gentlemen, for the Angelor parishioners. आता मुखार आपयता ह्या दिसांनी बँड स्पॉन्सर केल्ल्यांक 3 मानेस्त आसात. मानेस्त जॉसी वेगस होली ट्रिनिटी वाड्या टावन, मानेस्त थियोडोर डिसोजा सेंट एंथनी वाड्या टावन, and मानेस्त मेल्विन तोक्कोट टावन. So I invite मानेस्त Mr. Jossi Vegas from Holy Trinity Ward, Mr. Theodore D'Souza from St. Anthony Ward, and Mr. Melvin from Tokkot. दयेकन तुम्ही असले तर जाल्यार मुखार येवचे आनी आमचे मान स्वीकार करचे. I thank all of them for their generous contribution. I would like to make a very important announcement. Vigar bapan ye tume uleijets ani sangi jemun sangle. I will read in English and then followed by Konkani. There is a long list of other sponsors who have contributed in cash and in kind, who will be recognized and felicitated by the church in our upcoming programs. विविध रितींनी कुमो केल्ल्यांची, दान दिल्ल्यांची आणि पोषकाची अनेक वोड लिस्ट आसा. तांकां आज मान करूंक जावना, तरी फुडल्या दिसांनी फिरगजीन जावनचे कार्यक्रमा वेळार आमी मान करतले. सो लेडीज एंड जेंटलमॅन, तुमकां तकली बघून हांव देव बरें करूं म्हणटा फॉर ऑल युअर कॉन्ट्रिब्युशन. हांगासर आमच्या फिरगजीचे प्रमुख मेन डोनर जावन आसा श्रीमती सोफिया डिसोजा. तिचे एक दान मात सांगले. तिच्या दुवांनी इलेन, एल्सा आनी एवलीन आनी प्रमुख दरवटो दान दिला. प्रमुख दरवटो तांणी दान दिला. तिच्या दुवांनी तिचो आमी उपकार बावडटा. तशेंच सगळें वुडन क्लॅडिंग ऑफ द चर्च अँड फॉल्स सिलींग ऑफ द चर्च हॅज बीन स्पॉन्सर्ड बाय in memory of Teresa and Marian D'Souza by Sophia D'Souza and family, and already sanctuary they have mentioned. I once again invite Sophia D'Souza to come forward and accept this memento on behalf of your 3 daughters, lovely daughters, Elaine, Elsa and Evelyn. Thank you.
तिने सँक्चुरी तिच्या देवादेनपती एनडी डिसोजाच्या उडासाक दान दिल्ली तो सांगून उसरल्या देव बरें करूं मिस सोफिया बाई तुझ्या उदार मनाक थँक्यू देव बरें करूं बोंदेल फिरगस कितें म्हूण सोमेस्तांक कळोवंक मिडियाद्वारे रील्स करून बोंदेल इगर्स फेमस केल्ली जावन आसा चेतन सल्डाना आनी टीम हे रील्स कॉम्पिटिशन आयोजीत केल्लें आनी ते जावन आसात विनर्स आनी हांणी चेतन सल्डाना आनी टीम इंस्टाग्राम पेज चेरिश इव्हेंट्स म्हणल्या इंस्टाग्राम पेज द्वारे तांणी आज आमची बोंदेल फिरगस बारी फेमस केल्या त्या देखून तांकां आमी सन्मान करूंक आशिता हांव उलो दितां मॉन्सिजर मॅक्सिम एल नोरोना विगार जनरल मँगलोर डायसिस हांणी मुखार येवन श्री चेतन सल्डाना आनी टिमाक प्राइज दिवची सोमेस्त आमी फेमस केल्ल्या तांकां सोमेस्त देव बरें करूं म्हणया आनी ताळयांच्या आवाजान अभिनंदन पाठवया तांकां 10,000 कॅश प्राइज फावो जाला कॉंग्रॅच्युलेशन्स वर्तो संतोष भोगता मानाच्या सैर्यांक आमचे मोदकात पळोवन तुमकां मान करूंक आमी आशेतांव मे आय नाव इनवायट Reverend Father Arul, Superior, Sacred Heart Fathers of Betharam, felicitated by Reverend Father Peter Gonsalves, Principal, St. Lawrence English Medium School, Bondil. Dear Father, please come forward. To do the honors, I request Reverend Father William D'Souza, Assistant Parish Priest, Bondel Church, and to receive the honors, Reverend Father I request all the spectators to give a big round of applause. Sister Celine Dicuna, Provincial Superior, Sister Disciples of the Divine Master. Sister Rosaria Corte, Vice Provincial, Ursula Sisters Mary Immaculate. I now request Mr. John Andrew De Silva, Vice President, Parish Pastoral Council, to come forward and to do the honors. To Mr. J.R. Lobo, former member of Legislative Assembly, Mangalore South Constituency. Ladies and gentlemen, a big round of applause.
Mr. Stanley Alvarez, President, Karnataka Konkani Sahitya Academy. Thank you for receiving the honors as well as for doing the honors. मोगाचनो हांगासर परत हांव विनंती करता मानेस्त स्टॅनी अल्वारिस मेदेकन मुखार येवच्याक आणि आता हांव विनंती करता श्रीमान जॉन डिसिल्वा तुम्ही मोगान स्टॅनी अल्वारिसाक तांची यादिस्तिका दिवच्याक. यादिस्तिका जावन आसा भोव सोबीत आणि ती जावन आसा आमच्या इगर्जेची तस्वीर आणि तशेंच तुम्ही हर एक सैरे आमकां भोव मोलादिकाचे विनंती करता. कॅन वी हॅव दी यादिस्तिका felicitations. Thank you. We now have the honoring of the Vice President. Can we have a chair here, please? Mogachano, इगर्जी बांधली, काळजा बांधली आणि आता हांगासर आसा भोव सोबीत घडी. आमचे उपाध्यक्ष हर एकल्यांक जाय आसले भोव मोगाळ लोकां मोगाळ म्हणटात आणि हर एकल्यांक मोगान उलोवचे मानेस्त जॉन अँड्रू डिसिल्वा. मानेस्त जॉन अँड्रू डिसिल्वा विनंती करता तुवें दयेकन येवन मुखार बसच्या. तांणी दिल्ली सेवा ह्या इगर्जींत भोव आसा. 2 वर्सांत हांव गॅरंटी आज हांवें विचारलो तर तो म्हणटा सूट लूज जाता म्हणून. 2 वर्सांत हांव सूट घालूंकूच ना कित्याक म्हळ्यार हांगासर काम केल्लें तांणी एवरीथिंग टू परफेक्शन. आपल्या घराच्या की चड म्हणल्या बरी जोरान ताळयो दिया कित्याक म्हळ्यार आनी घाल्ली विशेष मिनत जावन आसा. ही मिनत कितली म्हळ्यार सांगूंकूच साध्य ना आणि आका आमी पूरक जावन विनंती करता बिसायबा लागीं भोव मनादीक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना तुमचे लागीं दयेकन मुखार येवन यादिस्तिका दिवन मानेस्त जॉन डिसिल्वाक मान करच्या. लोका मोगाळ आमचे विगार बाप जाल्यार हर एकल्यांक मोगाळ जॉन. थँक यू व्हेरी मच जॉन. वी रियली लव यू अ लॉट. May I have 2 chairs for 2 distinguished people who are really beyond when they are putting their minds together. विनंती करता सहायक विगार बाप रेव्हरंड फादर विल्यम डिसोजा तुम्ही दयेकन येवन या चेरार बसच्याक. तशेंच माने म्हणल्या बरी सोबीत इगर्ज आमी तुम्ही बांदा तुम्ही ते पटल्यान रावचे दयेकन विनंती. आमकां
आमकां मान दिवंक बिसायपा लागीं परत विनंती करता भोव मानादीक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना तुमी येवंक आनी फादर विलियम तशेंच फादर पिटराक तुमी मान करच्याक आमच्या हर एका कार्याक तांचो आदार तांणी दिवची सेवा भोव आसा आनी हाका आमी सदांच ऋणी जावन आसा. सगळी डॉक्युमेंटरी तुम्ही पळयली तर फादर पीटर इज रिस्पॉन्सिबल आणि यूथांक फोटोक घालें तर फादर विलियम इज रिस्पॉन्सिबल. कॅन वी हॅव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज प्लीज. विनंती करता द मोस्ट इम्पॉर्टंट पीपल ऑफ टुडे A.R. Colin Pinto, architect Colin Pinto and Mr. Roy Castellino. Can we have you? They say the cherry is always on the top and the best piece is kept for the last. Can we have both of you here? A.R. Colin Pinto, architects, Mr. Roy Castellino on tractor. Can we have another chair for Madam Andrea too? Can we have another chair being put? Okay, they want only 2 people there and Roy Castellino sir will take next. Both of them are architects. They have built a lovely family and this lovely family has given us a wonderful church with all the pluses and minus. Pluses on the performance, minus on the shoutings. We are having a beautiful church presented. Thank you A.R. Colin and thank you A.R. Andrea for giving us this wonderful church. A big round of applause. May I request once again our Bishop of Mallow Diocese, Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana to kindly do the honors. Dayakan mukar yewn doganki मान करचा. मोगाच्यानो एक सोबीत याद असते का आणि मान असा अँड्रियाक A.R. Andrea, A.R. Colin Pinto, you both make a wonderful couple. May new churches come from your joint venture. Thank you, thank you, thank you. Yes, the person who made it everything possible, Mr. Roy Castellino, the proud person of the Catholic community. Can we have you been taking your place? Mogachano, आजची ओळख करी जे म्हण एदिडच ना आणि इगर्स पळयली तर रॉयन बांदरली म्हणून छाती फॉर एव्हर जाता. तर मोगाच्यानो हांव परत विनंती करता भोव मानादीक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना तुमचे लागीं हांगासर येवन कॉन्ट्रॅक्टर मिस्टर रॉय कॅस्टेलिनोक तुमी मान करच्याक बिगार बापांनी सांगात घेवच्याक. भोव सोबीत इगर्ज तुमी आमकां दिल्या तुमकां आमी केदाळाय ऋणी जावन आसा. Thank you sirs, thank you bishops, thank you priest. So just now we saw the felicitation. So A.R. Colin Pinto, A.R. architect Colin Pinto, and Manestar Roy Castellino, the contractor for this beautiful house of God that we see right behind us, right in front of me rather. Bitarkel Kamak, we have few more special people who have supplied quality material and also who have supervised the, during the construction of this church. So ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರು ನಾನು ಕಥೆ ಇರುವಾಗ ಬಿಟ್ಟು ನೀವು ಸ್ಟೇಜ್ ಮೇಲೆ ಬರಬೇಕು ಮತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಫೆಲಿಸಿಟೇಷನ್ ನೀವು ಆಕ್ಸೆಪ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. I invite our Lordship Bishop to please come forward. Bishop Gerald Isaac Lobo and Reverend
Dr. Peter Paul Saldana. I invite both the bishops to please come forward because these people have added to the beauty of the church. So, ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರು ಕರೆಯುವಾಗ ದಯವಿಟ್ಟು ನೀವು ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕು. From the architect's office, Mr. Anil Kumar, Mr. Ranjit, and Alston Fernandez. So, ladies and gentlemen, shall we put our hands together for all these wonderful people who have made our church look really beautiful. And I believe we don't have to discuss about a new construction of the next 2 generations. So thank you, Mr. Anil Kumar. Thank you, Mr. Ranjit. Thank you, Mr. Alston Fernandez. May I invite Mr. Anil Hegde, the structural engineer. Mr. Anil Hegde, sir, please come forward and accept our felicitation. Mr. Anil Hegde, the structural engineer. Next, I would like to invite Mr. Raj Kamal, the proprietor who has done all the fabrication works in our church. Mr. Raj Kamal, sir, please come forward. The Bondel parishioners, the entire Bondel family are indebted for the beautiful work that you have done. Mr. Raj Kamal, the person who has done all the fabrication works and supplied all the required materials. Next up, I would like to invite Mr. Tilak N. Kumar, the carpenter contractor. Dayabiಟ್ಟು sir, ನೀವು stage ನ ಮೇಲೆ ಬರಬೇಕು. Tilak N. Kumar, carpenter contractor. Next, carpenter supervisor, Mr. Vinay. Sir, dayabiಟ್ಟು Vinay sir, ನೀವು ಮೇಲೆ ಬರಬೇಕು. So we have Mr. Tilak N. Kumar. Ladies and gentlemen, shall we put our hands together for all these wonderful people? If not for them, our church wouldn't have had the, what I should say, the beauty that we witness it right now. And we simply say, as we walk inside the church, we simply say, wow. So Mr. Vinay, after that, I would like to invite Mr. Ashok Vincent, the electrical and plumbing contractor. Shri Ashok Vincent. Next, I would like to invite Mr. Keshav, tile contractor. Mr. Keshav, dayabiಟ್ಟು ನೀವು ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕು. So we have Ashok Vincent right on stage right now, felicitated by bishops. Mr. Keshav, dayabiಟ್ಟು ಬನ್ನಿ. Next is Mr. Naval Kishore, the granite contractor. So, ladies and gentlemen, shall we put our hands together? We need just 5-7 minutes, that's all, then we are done. Mr. Naval Kishore, there we have, walking towards the stage. He was a granite contractor. Then Mr. Ram Parvesh, wood polish contractor. Mr. Ram Parvesh, wood polish contractor. Then I would like to invite Mr. Jagdish, the painting contractor. Mr. Jagdish, the painting contractor. Followed by Mr. Adil, the false ceiling contractor. Mr. Adil, if you are around, this is Mr. Jagdish, the painting contractor. Mr. Adil, the false ceiling contractor. Then I would like to invite Mr. Ashok, the granite pavement contractor. Mr. Ashok, granite pavement contractor. Donny Fernandez, the aluminium contractor. Mr. Donny Fernandez, tumi anga azarasle tersala dekan tumi mukari unche. Next, I would like to invite Mr. Ronald for interlock pavement contractor. Interlocks, the beautiful interlocks that we have right below our feet, Mr. Ronald. Next, I would like to invite a great personality of very own, Mr. Nandan Pinto, who has helped us in getting the building license and documentation for our church. This was an Herculean task. Father Andrew Leo D'Souza, parish priest, knows it very well. And every parishioner is grateful to Mr. Nandan Pinto. Nandan Pinto, sir, is he right here? For all the efforts that you, ladies and gentlemen, shall we put our hands together for Mr. Nandan Pinto? Then for providing us with the stained glass, Cyril Mylon Anthony. One provided with the stained glasses, Cyril Mylon Anthony. Sir, if you are around. Next is Mr. Praveen Lasradu once again of Twin Electronics. The sound that is provided, Mr. Praveen Lasradu, if you are around, please, sir. Next, Mr. Ronald D'Souza of Lexa Lighting. Mr. Ronald D'Souza, anyone from his company, if anyone is around from Lexa Lighting. Next, I would like to invite Mr. Sudesh, Supra Lighting. Mr. Sudesh from Supra Lighting.
Next, Mr. Vinod Sikwera from Electrical Point. Mr. Vinod Sikwera from Electric Point. Next, Mr. Daya from Akar for designing chairs on the altar. Mr. Daya from Akar. And last, I'd like to invite very important person for the beautiful statue that you see inside the church, Mr. Harold D'Souza, for providing us, supplying with his new statue and also repairing the old one. The statue repair and supply work that Mr. Harold D'Souza has contributed. Harold sir, तुम्ही हांगा असले तर जाल्यार दयेन वेदी वयर येवन चेक तुमचेकडे विनंती करता. So thank you, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, shall we put our hands together for all the people who have contributed in making this church really beautiful. Thank you. आमच्या सगळ्या प्रोग्रामाचे लाईव्ह टेलिकास्ट केला डिवाइन वर्ड टीव्ही असो मालक स्टीफन मेंडिस आणि त्याचे सगळे सिबंदी जस्टिन मस्करीन सूरज एनपा काहीच त्यांनी फीस आणखी नसताना हे सगळे प्रोग्रामाचे नोव्हेंबरचा सगळे प्रोग्रामाचे लाईव्ह टेलिकास्ट केला. कोणी एकलो रिप्रेझेंटेटिव्ह मुखार येवन आमच्या गोल्डी बापातान निवृत्त गोल्डी बापातान एक मना देत होतो लुईस पॉल सोजातान एक मेमेंटो स्वीकार करचे. सूरज और एनीबडी प्लीज कम. Jasmine Mascarenas, yes. Thank you Divine Word for giving us free publicity and telecasting this program free of cost. Thank you. Luis Paul Bapani, आमच्या बी साहेबांनी ताका मान करचे. कांयच ताणें काण घेवना, फ्री टेलिकास्ट केला. थँक्यू. आणि एकलो दीपक डिसोजा आमचे सगळे ड्रोन ताणें फ्री केला. तशेंच आमचो स्टँडली व्हिडिओ फोटो काडून आसा तोय फ्री करता. देखून ताकाय एक ल्हानसो मेमेंटो. स्टँडली व्हिडिओ स्टँडचो फोटो आतां जस्विन काडटा. दीपक ताणें फ्री ड्रोन शूटिंग केलां आनी कोणाक आमी विसरला जाल्यार दयेक माफ करा. मेस्तांचो उपकार भोवता. देव बरें करूं म्हणटा हांव. हर एकल्यांक आमकां देव बरें करूंक म्हणच्या पयलें हांगासर आसा जेवणाचे वयर आशिर्वाद. विनंती करता वेरी रेवरेंड जेम्स डिसोजा विकार फॉर रेन सिटी विकारिएट, तुमी दयेकन येवन जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्या. मनदे बापू एंड्रू तशेंच साहेब विकारांक आनी प्रिंसिपलाक आमच्या वाड्याच्या बाबती याजकांच्या धर्म भाव भयणीच्या आनी तशेंच सर वावरतेंचे नवी तुमकां आमी सुभाष पाठयता ह्या संदर्भात. बोवापूर बायेची इगज हांगासर आसा करूंक तुमी केल्लें प्रयत्न आनी मिनत खंडीत आमी ती वाखणटा. देवाचे आशिर्वाद मागता. सर्गींच्या मोगाळ बापा भोव सोबीत सुंदर हांगासर ह्या कार्यक्रमांत आमी भाग घेतलो. ह्या सालोरेस इगर्जेचे नवीकृत केल्ले बांदाप उक्तावन तशेंच पुणशताची परगटणी पिरगेचे 100 वर्सां हांगासर संभ्रमोवंक तुवें आमकां पावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. आनी ह्या संदर्भार ह्या सगळ्या संभ्रमा खातीर वावरलेल्या मेहनत काडलेल्या सर्वांचेर आशिर्वाद मागता आसतना संतोशांत वांटेली घेवच्याक आमकां हांगासर जेवण तयार केलां. ह्या जेवणाचेर उदारपणान तुजें आशिर्वाद तूं घाल. जेवण आसा करूंक कुमो केल्ल्यांकी तुजें बेसांव तूं दी. तशेंच जेवण तयार केल्लेल्यांकी तुजें आशिर्वाद तूं दी. आमी सर्वांनी हें जेवण सेविल्ल्यांनी मोग माई पासून एकवट आमचे थंय तो चडोवच्याक आदार जावं दी. आनी अशें बाबार्थ बरवोस आनी मोग आमचे थंय कितें आसा तो सदांच पासारूंक हें कार्यक्रम सगळें आमकां उमेदीन आनी उर्बेन फुडल्या दिसांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागता. मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी, बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.
Neighboring Kurung Father, Mogachano, Jawan zo dekan bosche, last 2 minutes, dekan bosche. Bo garjeche आणि मजेचे एक वस्त असा देkan bosche. Anga sir, we request you to kindly sit. जेवणाचे उदाक कसमी सांग तुमच्या लागी हाडोंक विनंती करता. मानेस जॉन डिसिल्वा तुम्ही मुखार येवच्याक, तशेंच मानेस संतोष मिस्कित, मानेस प्रकाश पिंटो तिके दिशेन गेला, मानेस मनोज लुईस सर हांकां सांगात दिवंक विनंती करता. फादर अँड्रू लियो, फादर विलियम, फादर पीटर आनी तशेंच हांव समेस्ता लागीं येता. एकठाम जावन सगळ्या कुटुंबाक जेवणाक उदक आयलें म्हणटा. जेवण बरें करून जेवण आसात, आमकां भोव खुशी. तर आतां येता मायक नो कॉडलेस सर जॉनान आज एक शब्द उलयचे तो मस्त गरज आसा. जॉनान आज समेस्तांक उद्देशून उलोवंक आसा. सो आसा हातांत उदक चेंबो घेवंक मान जेवणाचो तुमकां समेस्तां. मोगाचेनो समेस्तांक देव बरी सांज दिवं मागता आसतना आज आमकां संतोशाचो दीस. सबार तेमतान ही घडी आमी अत्रे गुण आसल्या. ही घडी आज लागीं पावली. येदोळूच आमचे देव मंदिर उक्तावण जालें. अशे खातीर सबार जाणांनी मेहनत काडल्या. सबार बोऱ्या मनाच्या मनशांनी तांची कुमक दिल्या. फुलाची पाकळी आमच्या फिरगजगारां न्हय आसता. बायल्या फिरगजगारांनी आमकां जायतो सर्वांचो उपकार भरता आसतना हे देव मंदिर येदोळमेशीर एक बिल्डींग नासलें, आतां हें देवाचें घर जालां. आमच्या मागण्याचें घर हें आमी सांबाळूंक आसा. आमच्या मुखल्या पिळगेक आमी दिवंक आसा. तशें जाल्ल्यान हे आमी आनी मुखार आमची जबाबदारी आनीक चड आसा. कित्याक म्हळ्यार आमचें पूर्ण शेत जावन आसा. आयल्या भक्तिकांक आमी सुदारसूंक आसा, तांच्यो गरजो तिरसूंक आसा. तशें आसता आमची जबाबदारी आनीक चड आसा. सर्व आमचे सांगाता एकवटान माया मोगान एकवटान जी येवया आनी तशें आसता सकट आमी मोगान एक कुटाम बांदया. कशें आज हांगा समेस्त सांगाता आसून एक कुटाम कशें आमी आसावंगी, तशेंच आनी मुखार निरंतर आमी सगळी फिरगत एक कुटाम जावन जी येवया म्हणून सांगून समेस्तांक हांव ह्या जागा आमच्या ह्या जागा तर्फेन सर्वां तर्फेन हांगा जमलेल्या सर्वां तर्फेन म्हज्या मोगाळ फिरगतकारां तर्फेन समेस्तान जेवणाक उदक आयलें म्हणटा. समेस्तान जेवणाक उदक आयलें गा. थँक्यू. हांवें येदोळ चिंतून इतलें उलयत म्हणून उपकार आठवण्याची उतरां विनंती करता. फादर विलियम डिसोजा तुमी दयेकन मुखार येवन उपकार आठवण्याची उतरां सांगच्या. कीर्तनकाराची उतरां सर्वेस पराकर गदिया कित्याक तो बरो तसो मोग सस्नाक बळटा. आमच्या फिरगेजेंत ती थोडो संभ्रम आचरण करचें भाग फावो केल्ल्या धन्य देवाक उल्हास बरीत खाळसान अर्पण दिता. आयच्या कार्याचें अध्यक्षपण घेवन कार्य सोबयल्या. तशेंच आमच्या हे गरजेचें आशिर्वचन कर मिसाचें बलिदान भेटयलें आमच्या DSSच्या गवळी बापांचो अध्यक्ष मनाधिक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना हांचो हांव काळजान तावन उपकार पावडटा. आमच्या फिरगेचें मोग दवन आमच्या नवीकृती गरजे बांदपाचें उद्घाटन केल्ल्या आमच्या DSSच्या निवृत्त गवळी बापांचो अध्यक्ष मनाधिक दोतोर लुईस पाऊल सोज हांचो हांव काळजान तावन उपकार पावडटा. आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन ह्या कार्यांत भाग घेतिल्ल्या तशेंच आमच्या पूर्ण शेताचें उद्घाटन आनी आशिर्वचन कर मिसाच्या बलिदानांत देवाचें उदर मोडन अर्थभरीत नियाळ दिल्ल्या उडपी DSSच्या गवळी बापांचो अध्यक्ष मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयजाक लोबो हांचो हांव काळजान तावन उपकार पावडटा. भोव खालत्या स्वभावाचे आनी आस्त्या मुखामळाचे आमच्या DSSचे मोगाळ विकार जेराल मोन्सेंजोर मॅक्सिम नोरोन्ना तुमचो जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन हांव उपकार पावडटा. खंयच्याय संदर्भार आपयल्यारी ना म्हूण सांगिनासतना आमच्या सर्व गरजांक पावचे आमच्या वारेडेचे विकारवार मानाधिक जेम्स डिसोजा तुमचो जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन हांव उपकार पावडटा.
ನಮ್ಮ ಸಮುದಾಯದ ಮೇಲೆ ಸದಾ ಪ್ರೀತಿ ಇಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಕರೆಯೋಲೆಗೆ ಹೂಗೊಟ್ಟು ಇವತ್ತಿನ ಈ ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಮುಖ್ಯ ಅತಿಥಿಯಾಗಿ ಆಗಮಿಸಿದ ವಿಧಾನ ಪರಿಷತ್ತಿನ ಸದಸ್ಯರಾಗಿರುವ ಹಾಗೂ ಸಭಾಧ್ಯಕ್ಷರಾಗಿರುವ ಮಾನ್ಯ ಯುಟಿ ಖಾದರ್ ಇವರಿಗೆ ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಇನ್ನೋರ್ವ ಮುಖ್ಯ ಅತಿಥಿಯಾಗಿ ಆಗಮಿಸಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಹರಸಿ ಹಿತನುಡಿಗಳನ್ನು ನುಡಿದ ಮಂಗಳೂರು ಮಹಾನಗರ ಪಾಲಿಕೆ ಮೇಯರ್ ಶ್ರೀ ಮನೋಜ್ ಕುಮಾರ್ ಇವರಿಗೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ವ್ಯವಸ್ಥೆಗಳನ್ನು ಮಾಡಲು ಸಹಕರಿಸಿದ ಹಾಗೂ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾಗಿರುವ ಪಚ್ಚನಾಡಿ ವಾರ್ಡಿನ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ ಆಗಿರುವ ಶ್ರೀಮತಿ ಸಂಗೀತಾ ನಾಯಕ್ ಬಗ್ಗೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು सल्लिಸುತ್ತೇನೆ. आमच्या फिरगजेंत फाटल्या वर्सांनी विगार जावन निस्वार्थपणी सेवा अर्पण फिरगज कुटुंब सुवेरितेच्या अभिवृद्धीन पावंडाक पावच्याक कारण करता जाल्ल्या बोंदेल फिरगजेच्या सर्व आदल्या विगारांचो प्रत्येक जावन ह्या कार्यक्रमांत भाग घेवन आमचो संतोष दोतोगल्या जमलेल्या सर्वांच्या आम फिरगजेंत सहकार दिवच्या सर्व धार्मिक भाव भयणींचो तांच्या वडिलांचो आणि हांगासर ह्या कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या सर्व धार्मिक भाव भयणींच्या वडिलांचो हांव कळसंतान उपकार बावडटां. आमच्या समाजाचे क्रिस्ती मुखेल जावन आसचे आमचो आदलो शासक J.R. लोबो आणि प्रस्तुत आमच्याच फिरगजेचो कर्नाटका कोंकणीस्त अकादेमीचो अध्यक्ष श्री स्टॅनी अल्वारीस हांचो आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन ही वेदी सोपयल्ल्याक हांव कळसंतान उपकार बावडटां. ನಮ್ಮ ಸಮಾಜದ ಏಳಿಗೆಗೆ ಶ್ರಮಿಸುತ್ತಿರುವ ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ಸ್ ಆಗಿರುವ ಶ್ರೀ ಜಯಾನಂದ್, ಶ್ರೀ ಲೋಹಿತ್, ಶ್ರೀ ಶರತ್ ಮತ್ತು ಶ್ರೀಮತಿ ಸುಮಂಗಳ ಇವರಿಗೆ ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ನನ್ನ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. हास्य तोंडान देऊन सोदेवाक मोगाचो म्हणल्यार उतराकाल आमच्या ही गरजेच्या नवीकरणते सडीत मापान दान देऊन उदार म्हण दाखयल्या श्रीमती सोफिया, श्री मायकल, श्री बनवंचा, श्री फ्रँकी आणि श्री ग्रेगोरी डी सिल्वा प्रत्येक जावन ग्रेगोरी डी सिल्वान आमच्या इगर्ज बांदपाची सगळी जबाबदारी वैसून काण गेली हाचो सर्वांचो उपकार बावडटां. आमच्या ही गरजेक रूप दिल्ल्या आर्किटेक्ट कॉलिन आणि कॉन्ट्रॅक्टर रॉय केसेलिनो हांचो जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या ही गरज बांदपाचें नवीकरण करचें स्वप्न आम्हा सर्वांचे तरी ताची सगळी जबाबदारी आनी सगळो भार आपणाचेर खण घेवन सर्व फिरगजगारांच्या दाणींच्या आणि सालोरेन्साच्या भक्तिकांच्या सहकारान नवी इगर्ज जावन आशिर्वाचन जाल्या तर हाका मूळ कारण आमचे वेगार मानादीक बाब अँड्रोलियो सोस. तुमचो जमलेल्या सर्व फिरगजगारांच्या तर्फेन हांव कळसंतान उपकार बावडटां. विगाराच्या सर्व कामांक एक बळवंत हात जावन वावरलेलो आमच्या गवळी परिशदचो उपाध्यक्ष श्री जॉन डिसिल्वा हांचो हांव कळसंतान उपकार बावडटां. इस्कॉलाच्या जबाबदारी सांगाता फिरगजेच्या सर्व कामांत गवळीक आनी आत्मीक कामांत भरपूर सहकार दिवन उंचल्या मट्टाचो पाठिंबो दिवन आदार दिल्ल्या बाब पिटर गोन्साल्वीस तुमचो हांव आभार मानून ह्या संदर्भार देव बरें करूं म्हणटा. फिरगज गवळी परिशदचो कार्यदर्शी जावन आदार दिवचो संतोष मेस्केत, सर्व आयोगांचो संयोजक जावन आसो मनोज लुवीस आणि आमच्या पूर्ण शेताच्या समितीचो संयोजक प्रकाश पिंटो तुमचो हांव उपकार बावडटां. आयच्या सगळ्या कार्यक्रमाची रुवारी जावन आसची आनी सगळी जबाबदारी व्यवस्थीत करूंक मुखेलपण घेतली डॉक्टर प्रीती आणि सर्व सांस्कृतिक समितीच्या संध्यांचो हांव उपकार बावडटां. आयचें कार्य आणि आमच्या इगर्जेचे नवीकरणाचें स्वप्न जारी जावं कारण करते जाल्ल्या आमच्या फिरगजेच्या आर्थीक समितीचो, गवळीक परिशदेचो, स्वयंसेवकांचो, दाणींचो, सालोरेन्साच्या भक्तिकांचो आणि सर्व फिरगजगारांचो हांव कळसंतान उपकार बावडटां. हें सगळें कार्य वेवस्थीत रितीन जालां तर विविध समितीच्या संध्यांचो वावर, तांची निस्वार्थी सेवा, फिरगजगारांचे उदार मोड आणि कळमीत नातेली सेवा आणि आईच्या या संदर्भार तशेंच मिसाच्या बलिदानांत आदार दिल्ल्या सर्वांचो कोणाचीच नांवां हांव काडिना. तुमची सेवा आणि त्याग देवाक आणि आमच्या पात्रोणाक मेसवंची तसली जाल्ल्यान तुमकां आणि तुमच्या कुटुंबदारांक तसो सर्वेस्पोर देव आशिर्वादाने बरोवन दी म्हूण मागता आसतना तुमचो हांव काळजाच्या गुंड्यायेतावन उपकार बावडटां. ಅದೇ ರೀತಿ ಇವತ್ತಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ವಿದ್ಯುತ್ ದೀಪ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಿದ, ಧ್ವನಿವರ್ಧಕ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಿದ, LED ಸ್ಕ್ರೀನ್, ಬ್ಯಾನರ್ಗಳನ್ನು ಹಾಕಿ ಶುಭ ಹಾರೈಸಿದ, ಬ್ಯಾಂಡ್ ವಾದ್ಯಗಳನ್ನು ನೀಡಿದ, ಶಿಸ್ತು ಪಾಲನೆಗೆ ಸಹಕಾರ ನೀಡಿದ ಎಲ್ಲ ಪೊಲೀಸ್ ಇಲಾಖೆ, ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟ, ಪಾರ್ಕಿಂಗ್ ವ್ಯವಸ್ಥೆಗೆ ಸ್ಥಳಾವಕಾಶ ನೀಡಿದ, ಫೋಟೋಗ್ರಫಿ, ವಿಡಿಯೋಗ್ರಫಿ ಹಾಗೂ ಆನ್ಲೈನ್ ಟೆಲಿಕಾಸ್ಟ್ ಮಾಡಿದ, ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಪ್ರಚಾರ ಮಾಡಿದ ಎಲ್ಲ ಪತ್ರಕರ್ತ ಮಿತ್ರರಿಗೆ, ಡ್ರೋನ್ ಮುಖಾಂತರ ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡಿದ, ವೇದಿಕೆಯನ್ನು ಅಲಂಕರಿಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನನ್ನ ಅನಂತ ಧನ್ಯವಾದಗಳು.
वाहन पार्किंग खातीर दायज व्हड लागसार धर्मार्थ जागो नितळ करण्यात दिल्या रोहन मोंतेरो रॉन कॉर्पोरेशन इंग्लिश मिडियम स्कूल लागसार वाहन पार्किंग खातीर सगळे वाठार नितळ केल्ल्या चर्च फ्रेंड्स बोंदेल आणि फाटल्या आमच्या कार्यक्रमांनी तशेंच आज आमच्या ह्या कार्यांत क्रॅकर्स आणि शॉर्ट्स धर्मार्थ दिवन सोबाय सडिल्ल्या बोंदेल पॅरिश स्पोर्ट्स क्लब हांचो सर्वांचो हांव उपकार बावडतां. निमाणे हांगासर जमलेल्या सर्वांचो फिरगजगरांचो सैऱ्या धैर्यांचो इश्टमित्रांचो क्रिस्ती आणि अक्रिस्ती बावडांचो शेजारा फिरगजगरांचो आणि आमच्या फिरगजे बायल्या सर्व फिरगजगरांचो हांव आभार मानून एका सोत्रान देव बरें करूं म्हणटा. जमलेल्या सर्वांक परत आणि परत देव बरें करूं. देव बरें करूं. फादर विलियम डिसूजा सांगिल्ले प्रमाणे 8:55 प्रोग्राम आखेर करूंक आसलें. जस्ट 8:55 इन माय वॉच. कांय 5 मिनटां तशी निशेन आसूंक पुरो हांगासर प्रोग्राम संपता. मगाच्यान तुमकां समेस्तांक आमी काळजांत हांव उपकार बावडता तुमच्या सर्व सहकाराक. आतां पयलें आमी लावता तें गीत गावन उपरांत जेवणाची वेवस्था तुमकां ऑलरेडी तुमी केल्यात. मुखार इंग्लीश मिडियमाच्या केळच्या वंतांनी हांगासर इंग्लीश मिडियमाच्या मुखल्या मैदानार तांकां जेवणाची वेवस्था केल्या. तांणी जेवण स्वीकार करचें आनी सर्व सैऱ्यांक मुखेल सैऱ्यांक इगर्जेच्या मिनी हॉलांत वेवस्था केल्या आसता. तुमी समेस्तांनी पोट भरून जेवन बोंदेलकारांक तुमकां सुदारसूंक अवकाश दिवचो. मुखार समेस्त आमी उबे रावया, देवाक अर्घां दिवया आनी गावया लावदाते. करूं. हांगासर श्री विन्सेंट फर्नांडीस मोगाची लारा तांणी बरयलें सा लॉरेसाक समर्पण दिल्लें एक गीत तांणी घडलां आसता बरोवन तांणी घडलां आसता ताचें उक्तावण कार्य हांगासर जमतलें. तुमी समेस्तांनी एक घडी पळोवचें आनी तशेंच मुखल्या ग्राउंडार सांस्कृतीक कार्य तुमी जेवतना मनोरंजन करूंक आयोजीत केला आसता. तुमी जेवतना गम्मत करचे. थँक यू फॉर युअर सहकार आणि कोऑपरेशन. सर क्रिस्तांव या अक्रिस्तांवाचो आसलो तो
पातयेनेसो विश्वास नातल्यांक पातयेवंक साथीत बोंदेल घडल्या त्या आज पांचो क्रिस्तांव या अक्रिस्तांवांचो आसलो तो पातयेनेसो विश्वास नातल्यांक पातयेवंक साथीत बोंदेल घडल्या त्या आज पांचो जय तुका सांव लॉरेन्सा गाजयतांव कीर तुजी मेळोन चोरवां मान दितांव बोंदेली गरज माता आदार तुजो लाभय चोरवांक आमकां जय तुका सांव लॉरेन्सा गाजयतांव कीर तुजी मेळोन चोरवां मान दितांव बोंदेली गरज माता आदार तुजो लाभय चोरवांक आमकां तुझी रसा कितेंसना बिरात आता सगळी ही जिणी तुका समर्पिता भक्तांची वंदन केयास तुझ्या बरवसो आमकां तुझी रसा कितेंसना बिरात आता सगळी ही जिणी तुका समर्पिता भक्तांचे वंदन घेयास तुझ्या जय तुका सांग लॉरेन्सा गाजयतांव कीर तुजी मेळोन चोरवां मान दितांव बोंदेली गरज माता आदार तुजो लाभय सर्वांक आमकां जय तुका सांग लॉरेन्सा गाजयतांव कीर तुजी मेळोन चोरवां मान दितांव बोंदेली गरज माता आदार तुजो लाभय सर्वांक आमकां क्रिस्तांव या अक्रिस्तांवांचो आसलो तो पातयेनेसो विश्वास नातल्या पातयेवंक साथीत बोंदेल घडल्या त्या आज पांचो जय तुका सांव लॉरेन्सा गाजयतांव कीर तुजी मेळोन चोरवां मान दितांव बोंदेली गरज माता आदार तुजो लाभय सर्वांक आमकां जय तुका सांव लॉरेन्सा गाजयतांव कीर तुजी मेळोन चोरवां मान दितांव बोंदेली गरज माता आदार तुजो लाभय सर्वांक आमकां आदार तुजो लाभय सर्वांक आमकां आदार तुजो लाभय सर्वांक आमकां
जेजूसो प्रसारलोय संदेश क्रिस्तासो जोडलोय कुरो माटिरासो अमर सासनी जिवितासो केलोय मोग सोम्या जेजूसो प्रसारलोय संदेश क्रिस्तासो जोडलोय कुरो माटिरासो अमर सासनी जिवितासो मोगार patrón sanoresa naman pertama mituka autor yang jasar manja selai batin krisaya cha एकटाय करतू कुटुंबा आमची एकाच काळजानी मनाची रूपणी क्रिस्तांच्या सौम्याची देणी घेवच्या जिविताची एकटाय करतू कुटुंबा आमची एकाच काळजानी मनाची रूपणी क्रिस्तांच्या सौम्याची देणी घेवच्या जिविताची